Honorable Deputy Speaker. Honorable Member Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I was speaking about the Dev Darshan tours. There are answers which have been given to three of us. One is to me, one is to Yuri Alemão, and one is to Ullas Tuvenkar. To me, I've been told that the budget for last year was 15 crores. They spent about 14 crores, 43 lakh 75,000. The number of persons who availed is about 11,979 people. Now, this year budget, they have reduced it to 10 crores. You already have about 10,000 pending. So if you are going to be trying to fulfill the demand of the pending applications, how would you be able to fulfill the demand of those still yet to come? To me, in my reply, you have said the tentative date of accepting new applications is 1st March 2024. To Yuri Alemão, you have said you expect it to start in November 2023. But to Ullas Tuvenkar, you said date has not been decided. These are all three figures, three statements. There's also one thing where in an answer to Ullas Tuvenkar, you have given the schedule of as Annexure 1 to his unstarred question of 1st August 2023. And it is a list of all the 21 tour programs. And that shows you require about 26.8 crores for fulfilling all this. But you have a budget of only 10 crores. So how would you be able to satisfy this, or how would you be able to select and do these tours? There is one more aspect, is about COVID-19. Ek scheme काढलेलो ते 5,000 दिवपा for the pilot, for the small vendors. लोकांक फॉर्म बोर म्हणले आनी सगळे डॉक्युमेंट दिले. आयज पासून सगळ्यांक मेळ्ळो ना. कितले हजारां लोकांनी फॉर्म भरले. Very few have got the amount. So what steps would you take to make sure that these amounts which you had promised to the people would be given, and the time frame within which you would expect this to be done? The next demand I would speak is on river navigation, demand number 77. Last time I'm calling attention, I brought about failure to make optimum use of rivers for passenger transport. I suggestion dille. Try to make these kind of, give people to operate. If I don't want to say necessarily department should do it. You can allow people to operate boats so they can come inland. So this way you will allow the villages to develop along the coast, along the rivers. You'll be able to boost the local economy and be able to provide so that people can use it not only for passenger service, but also that they can carry their goods. We don't want the big boats. We don't want those this thing. I'm talking of small time passenger goods things. Our ferries are still those very ancient ferries. I think we have not done anything to modernize the ferry services in Goa. They still look like the 1970s ferry, except that they have got now a chain ramp. Earlier, आमचे फोडे आसताले. आमगे वडे वयतरी मागीर बोट येयले. ते बोटा दोन फोडे आसताले. So ते फोडे घाताले मागीर मोटा रोय रोयताले. So today you've got one ramp with a chain. That's the only difference, nothing else. And you have only made it bigger, but nothing more. I would request that make it something more attractive so people can also start utilizing this. Jetty repairs and renovation. Just now I had seen that when Pramen Sheth had taken his calling attention about the condition of the jetty. The renovation and upgradation of the jetties is not very good. And I think that you should I would suggest that the department itself should undertake it, because sending all the files to the PWD is making a burden on the PWD, and works are not getting executed on time. In fact, in that last statement which you had given, it showed that there is an increase of 10 lakhs from last time to this time, which shows that if the work is not executed, escalation cost will be there. There's a revision of GST,
and everything goes up if you have not completed the work in time. Why that work was not completed was not specified over there, whether the tenderer was not there, or tender was not given, or the file was just simply went up and went down and again is going up in circles. That I don't know. But I think that if the department is equipped and you have one engineer in your department who will look into all these technical aspects like an engineer of the PWD, I think you can be more effective and make sure you get what you want. Otherwise, the works will never be done. Honorable Minister last year in July had said that PWD has not done works of repairs, renovation and upgrading of the jetties for 4 years. I don't know what is the status of these works which you had said were not done, whether they are done or not done. You may kindly inform the Honorable House about this. Some jetties have to be realigned. They have to be expanded. Some jetties also, the slope is very dangerous. You have seen that. Sometimes even vehicle coming out of the ferry or going into the ferry, they touch and becomes very bad, risky. And sometimes the ferry is low and the vehicles go into the water to go into the ferry. So I think that those jetties have to be upgraded. Arrears of 6th and 7th pay commission, I'm told, has not been given to the staff and the retired staff. I request you to kindly look into this because these are people who have put in their work. Honestly, they worked and they should get the benefits. There is an article in the newspaper which speaks about CAG fraud. CAG has noticed a fraud. It says fraud continues in River Navigation Department as CAG finds 11 lakhs missing. And these are the words: virtually ignoring the Comptroller and Auditor General's warnings about weak financial monitoring within the River Navigation Department, fraud and misappropriation continues. In its latest audit inspection, the CAG found major irregularities in the cash book where 11 lakhs has gone missing. The R&D's defense that its suspended officials has failed to cut any ice with CAG, which they said the reply was not acceptable. The irregularities were for a period of April 2018 to September 2021. This is not the first time the CAG has found instances of under-reporting of cash, lack of receipts for cash, and demand drafts and fraudulent reduction of cash balances. In October 2021, similar findings had also been noted. And in December 2021, then Captain of Port James Braganza suspended a cashier for not maintaining cash books, but I don't know what is the investigation. You may kindly inform the House what has been done on this. Timely filling of vacancies. We always know when the vacancies are anticipated. So we know when there are vacancies. I can understand new vacancies created, but when you know somebody is retiring in the coming year, by the end of the year, or the next financial year, I think you anticipate these vacancies, and therefore you can start the process of filling up these vacancies so you're not understaffed. There's also one request I have. I don't want to name anyone, but if you go in the evenings, you will notice there are some staff on these ferries who are drunk. So they not only misbehave with the people, but they are also dangerous when they are taking the ferries across. I would ask you to conduct surprise inspections and make sure this is put. Just in the newspapers today, we have seen that Keri Teracol ferry is not in service for the last 15 days. I would request you to kindly take action on this. Next demand is on archaeology, demand number 87. Heritage policy. As I have already pointed out, Goa is beyond sun, sand and sea. There is a lot of demand for Goa. People search for Goa in the hinterlands. एक पाटी तुमची policy आसा, मागीर आमचे infrastructure, रस्ते, electricity, internet, parking, taxis येतले, taxis वयतले, लोकांचे business पासून जातले थिंगा. So हांव मागतां ते एक policy बेगीन ते बेगीन काडपाचे. Bus पासून वयतले, कित्याक आतां bus routes profitable थिंगा वयतात, profit ना थिंगा वचनात ते. There will also be local employment. लोकांक बिझनस मेळटले. कोण बारीक पिकल करतात, पापड करतात, नाजाल्यार घरांत कसले आर्टिकल्स करतात ते विकूंक मेळटले तांकां. आनी आमचे बायलो आहात ते घरांत सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आहात ते, दे कॅन ऑल्सो डू थिंग्स आनी ते विकूं जाता थिंगा. सो आय थिंक दीस वील बी ओवरऑल बूस्ट फॉर इकॉनॉमी वीच यू कॅन डू. Korsve Fort, which you are doing, I'm very happy. I am grateful that you are working continuously and monitoring it. Only one request, that make some provision for amche local lokak bospak pasun tinga. And the one aspect, next one is on archaeological sites.
I have got one answer which you had given at that time to Mr. Pratap Singh Rane on 1st August 2016 of 51 places notified under monuments and sites. I want to say one thing. I want request. O book amka dillo, Sacred Groves of Goa, Kal amka dillo, all of us, or Deb yesterday amka dillo, in the house. It is written by Rajendra Kerkar but brought out by the Goa State Biodiversity Board. I love reading the books and I found this very interesting. Why I want to speak particularly about this? This shows various groves which have got relics, monuments which have been found over there, whether it's a hero stone, whether it's some other religious idol which has been found, which means these are sites of archaeological importance. I would request you to kindly go through this, ask your staff to verify, cross-verify. I'm not saying that every grove is to be made a sacred site, archaeological site, but where you find these archaeological remains and you get these artifacts over there, these are important sites which I would request you to include in your list, notify them, protect them. Ek party तुम्ही notify केले, it goes into an international list. People will go forward to start going to these places to see these places. And I think this is the other way you can also make tourism in the, heritage tourism in the hinterland work more effectively, because you will have a circuit tour where you'll be able to give people these opportunities to go there. And one last, demand number 89, Department of Empowerment of Persons with Disabilities. Tinga, there is a 50% subsidy for motorized vehicles, Asat. You all are giving that. And there are two applications. I can, in my constituency, two applications. One apparently has no license, so I can understand about that. Another one is pending. I would request you to kindly see that, because otherwise there are no obstacles to his things. I'll just have a look, just one moment. Yes, I'm obliged. Honorable Member G. Tarolkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Social Welfare and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पहिली आमच्या Honorable Ministeraक धन्यवाद म्हणटा की त्यांच्यानी आपले जे डिपार्टमेंट्स आहा त्यांनी बऱ्यापैकी इम्प्रूवमेंट दाखोवन आनी आमच्या स्थानिकांक आमच्या लोकांक बऱ्यापैकी हेचो बेनिफीट जाता. पूण थोडेशे माझे डिमांड्स आहात, जे इश्यूज आहात बारीक सामान्य मनशांचे ते रेज करता. Speaker sir, सगळ्यात पहिली disbursement of financial assistance of various schemes to be done on the time bound basis. Speaker sir, जे महिन्याच्या महिन्या स्किमी थ्रू पैसे मेळटात, थोड्याच्या घरांनी त्या पैशांचेर आपले संसार चलयतात, कित्याक तांकां सोर्स ऑफ इन्कम काय नासता. फॉर एक्झाम्पल दोग जाण जाणटी घोव बायलां आहात, त्या पैशांनी ते राशन हाडटात आनी आपले पोट चलयतात, घर चलयतात. सो ते मेळटना तांकां खुबशे थोड्या स्किमींनी डिले जाता. थोडे एक वरां 6 म्हयने अशें पेंडींग आसा. ते पेंडींग दवरचें न्हू, कित्याक तेंचो कळ आमी कळपाक जाय आमकां की तांकां म्हयन्याच्या म्हयन्या त्या पैशांची गरज आसता. सो जाता तितके बेगी एवरी मंथ आमी दिवपाचें म्हाजी रिक्वेस्ट आहा तुमकां. तशेंच अटल आसरा, हालींच तुमी आमकां अटल आसराचे थोडे स्किम्स हे जाल्ले दिले, आमी डिस्ट्रिब्यूट केल्या, पूण काही थोड्या लोकांक ते पयशे अजून पर्यंत अकावंटान येवंक ना. सो ते बेगिनात बेगीन दिवचे, कित्याक आतां पावसाच्या पयलीं आमच्या ऑफिसान लायन लागताले, कित्याक कोणाक पत्रे जाय हे जाय. आमच्या लेवली मेरेन आमी हेल्प करतातूच, पूण कित्याक तुमची ही स्कीम आहा ती खूब तांकां बेनिफीट जाता. कित्याक तेंचे मदेर आसता, कोणाचे चिरे पडले मोडून पडले आसता, ते बांदून काडून तांकां तुमी आसरो दितात. तो तुमी टायम टू टायम जर दिशात, डिले ना जाता जाल्यार तांकां एक तुमचे कडल्यान आदार जातलो. स्पीकर सर, DSSS जे स्किमी अंडर इश्यू जो आहा तो फील्ड सर्वेयर जो पंचायत लेवलीचेर तुमी दवरल्यात, जे डॉक्युमेंट्स ते कलेक्ट करतात लोकां कडल्यान, ते थोडेशे फास्ट ट्रॅक जावचे, कित्याक तेतून डिले खूब जातात. ताका लागून ते फास्ट ट्रॅक करपा खातीर फील्ड सर्वेयर जो आहा ताका तुमी मातशे प्रायोरिटीचेर हे डॉक्युमेंट्स जे आहात ते तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन कंप्लीट लोकांचे करून दिवचे. तशेंच ट्रान्सफर ऑफ DSSS स्कीम आफ्टर दॅट. स्पीकर सर, जेन्ना घोव बायलां असतात तेन्ना दोगां पैकी एकट्याकूच पयशे मेळटात तुमचे, आनी जर एकटो कोणी एक्सपायर जाय जाल्यार ताका दुसऱ्याक ते ट्रान्सफर जावपाक ड्युरेशन आतां 5 ते 6 म्हयने लागता. हे म्हाका दिसता फास्ट ट्रॅक जावपाची गरज आहा, कित्याक ते आतां सांगल्या त्या प्रमाणे तेचेरूच तेंचें जीवन आसता.
ते तुम्ही जे पयशे दितात ते सो ते जाता तितके जर कोण एक्सपायर जाला डेथ सर्टिफिकेट जर तुमकां प्रोड्यूस केली जाल्यार जे विदीन 15 days जाता अशें तुमी मातशें लक्षांत घेवचें. तशेंच प्रॉब्लम फेस्ड बाय द विडोज जी विधवा महिला आहात तांकां डॉक्युमेंट्स तुमचे जे डॉक्युमेंट्स रिक्वायरमेंट आहा ती खूब व्हडले लिस्ट आहा ती खंय तरी शॉर्टकट करपाचें आनी इजी वे करपाचें कित्याक ते विधवा महिलाक हेडीन तेडीन धांवचें पडटा हे डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करपाक सो शॉर्टकट जर इजी वे जर तुमच्या डिपार्टमेंटांतले करीत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां तेचो बरो बेनिफीट जातलो. स्पीकर सर फील्ड एसिस्टंट पेडण्या ऑफिसान फील्ड एसिस्टंट विकांतल्यान 2 दीस येता आनी आख्खे पेडणे तालुका तो कवर करता आनी स्किम्स भरपूर असल्या कारणान थंय टायम ताका मेळना सो आमकां परमनंट एवरीडे एक फील्ड एसिस्टंट तुमी आमकां थंयसर प्रोवायड करून दिवचे. स्पीकर सर वेबसायट ही खरेंच व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट कित्याक आमी जितले स्किम्स आमच्या ऑफिसांतल्यान जावंक जाल्यार खंयच्या पंचायतींतल्यान जावंक नाल्यार डिपार्टमेंटान जेन्ना स्किम्स आमी पुटअप करतात लोकांचे तेन्ना स्किम्स ते एवरी टायम आमच्या ऑफिसान येतात आनी विचारतात बाबा आमची स्किमी खंय पावल्या आमचे केन्ना पास जातले सँक्शन जातले हे आमकां प्रश्न करतात आनी ते आमकां फायंड आउट व्हेरीफाय करपाक तुमच्या डिपार्टमेंटान नाल्यार तुमच्या ऑफिसान नाल्यार ऑफिसरांक आमकां विचारचें पडटा बाबा ह्या स्किमीचें कितें जालें. जर आमी हे वेबसायटीचेर करीत आनी ऑनलायन करीत जाल्यार इजी वे लोकांकूय ते मेळटले ऑनलायन खंय आपली स्किमीचे प्रोसेस खंय पावला आनी कित्याक लागून उरला हे ऑनलायन कळोंक शकता. आनी थोडे ग्रामीण भागांत जेन्ना थोडे शेतकरी बी ना ते ऑनलायन काय पळोवंक शकना पूण आमच्या ऑफिसान येवन आमी तरी एटलिस्ट तांकां सांगूंक शकता सो ऑनलायन सिस्टम एक तयार करची तुमी. स्पीकर सर देवदर्शन यात्रा खरेंच आख्ख्या गोंयभर सगळे लोक उमेदीन जाले की आमच्या सरकारान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे देवदर्शन यात्रा जी केली ती खरीच बरी गोष्ट कित्याक सगळे शिर्डी वचोंक पावले तिरुपती वचोंक पावले वेलंकनी वचोंक पावले पूण म्हाका दिसता कितलेशेच आतां लोकांचे फॉर्मां फिलअप केले ते पेंडींग आहात. म्हाका दिसता ही देवदर्शन यात्रा तुमी बेगिनात बेगीन सुरवात करची कित्याक आमच्या स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशेच लोकांनी फॉर्मां भरल्यात आमच्या ऑफिसा थ्रू आनी ते आजून पर्यंत तशेंच पेंडींग आहा. स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन रिवर नॅविगेशन स्पीकर सर 0 Hours हांवें मेन्शन केल्ले आनी ऑनरेबल मिनिस्टरानूय रिप्लाय दिले फेरी रॅम्प्स जे आहात ते खूब वायट परिस्थितीन आतां कार्लोस बाबान म्हटलां तशें तेरेकोल केरी फेरी बंद पडल्या फेरी बंद पडपाक कारण दुसरें आसलें रॅम्प नासलें कित्याक तो ब्रेकडावन जाल्ली आनी गेली 15 दीस ती किरण पाण्यार रिपेरींग तेचें चलतालें. हांव पर्सनली तुमचे कडेन उलयलां मॉनिटर केलां पूण म्हाजें इतलेंच मागणें आहा की जे फेरीज इतले ओल्ड आहात ते प्रॉब्लम करतात आनी रॅम्प जे आहात ते इमिजिएटली बांदून दिवचे कित्याक गेले 15-20 वर्सां तेरेकॉल केरी रॅम्प आमी एवरी टायम तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान इतलेंच आयकूंक येता की PWDन घातला PWD करतलो सो हेचेर खंय तरी दोनूय डिपार्टमेंट बसून कितें तरी वे आउट काडचो आनी प्रायोरिटीचेर म्हाका तुमचे कडल्यान एश्युरन्स जाय की हे बेगिनात बेगीन 3-4 म्हयन्यांनी हे रॅम्प तुमी हातीन घेवन ते कंप्लीट करतले. तशेंच अनयुज्ड रॅम्प आहात ते तुमी आयडेंटिफाय करची गरज आहा कित्याक आयज अनयुज्ड रॅम्प आहा थंयसर तेचो मिसयूज जाता आनी कोणाक कितें बेनिफीट आहा ते तुमी फायंड आउट करची गरज आहा आनी स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी अनयुज्ड रॅम्प खूब आहात सो तो आयडेंटिफाय म्हाका दिसता एंटायर ऑल ओवर गोवा तुमी आयडेंटिफाय करपाची गरज आहा. दुसरें आतां आमच्या ऑनरेबल मेंबर कार्लोस बाबान म्हटलां की फेरीज खूब पोरण्यो जाल्यात आनी सारके कंडिशनान ना. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की म्हाका दिसता फेरी इशू म्हणटात तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी प्रेमेंद्राक लागता आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आहा तो बरो इनिशिएटीव घेता कित्याक स्वता म्हाका आनी प्रेमेंद्राक तेंच्यांनी कोची घेवन गेल्ले कोची पोर्टाचेर आनी थंयसर रोरो फेरीज म्हणून आमी पळयले आनी तेंच्यांनी प्रॉमिसूय केला हे बजेटानूय म्हाका दिसता आहा की रोरो फेरीज ते इंट्रोड्यूस करता आमी तेतून एक रावंडूय मारलो रोरो फेरीज कशे आसता ते पळोवपाक परत पोर्टाचेर गेले थंयसर तेंचे कडले तेंचे ऑफिसर्स आसले तेंचे कडेन म्हाका दिसता 1.5 वर आमकां प्रेजेंटेशन दाखयलें रोरो फेरीज कशे करतात आनी कशे आमी हांगासर आमकां डिलिव्हर करूं शकतात ते सो रोरो फेरीज जर हांगासर गोंयांत येत म्हाका दिसता जो कार्लोस बाबान आतां प्रश्न मांडला पोरणे जाल्या फेरीज आनी हे जाल्या सो हे फेरीज आउटडेटेड जाल्ल्या रोरो फेरीज इंट्रोड्यूस करपाची गरज आहा. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय खंय आमकां फेरीज जाय थंय रोरो फेरीज तुमी इंट्रोड्यूस करचे. स्पीकर सर आर्किओलॉजीज लास्ट म्हाजे आर्किओलॉजीचे उलोवन काबार करता.
स्पीकर सर, हालींच तुमी पेडण्या गेल्ल्यात हळर्णा फोर्टाचेर स्थानीक आमदाराक घेवन आनी तुमी पर्सनली विजीट केल्यात. म्हाका दिसता विजीट केल्यात, फुडें प्लॅन ऑफ एक्शन म्हाका दिसता काय अजून पर्यंत जावंक ना. आमी ल्हानपणा पासून पळयतात की हलर्ना फोर्ट आहा तो तसोच मोडलेलो आहा आनी आनी मोडत आसा. सो तेचेर खंय तरी लक्ष दिवन बेगिनात बेगीन तो कितें तुमी करूंक सोदतात, म्हणजे सरकार बांदतलो ओ तुमी खंय PPP मोडार दितले ओ कितें करतले, एटलिस्ट कितें तरी तेचो उपयोग करा. कित्याक थंयसर जर तो फोर्ट जर सुरवात जायत जाल्यार म्हाका दिसता सरावंडींग लोकेलिटी खंय तरी सोर्स ऑफ इनकम जातलो, क्रिएट जातलो, जॉब क्रिएट जातले. सो तेचेर हलर्ना फोर्टाचेर मातशें कॉन्सन्ट्रेट करची गरज आहा. कित्याक हांव एक पेडणेकार ह्या वतीन तुमकां सांगता. लास्ट स्पीकर सर, हे आर्किओलॉजीक बी येता ओ आनी कितें घेता खबर ना. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन उलयला. हरमला थंय हरमला गांवांत आमच्या थंयसर एक परशुराम टेकरी म्हणून आहा. पिढयान पिढी आमचे जाणटे आजये बीन आमकां काणयो सांगताले तेचेर की थंय एक धाकटोसो एक म्हणजे बारीकसो दोंगराचेर एक परशुराम टेकरी म्हणटात, फेमस. आनी अशें म्हणटात थंयसर की जो खडप आहा ते खणले जाल्यार म्हणजे मश्टे मारले जाल्यार भस्म मेळटा म्हणून. सो तेका इतिहास खूब आहा. हांव हावजाचेर उलोवंक सोदना ते, पूण तुमी व्हेरीफाय करचे, आयडेंटिफाय करचे. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तूं हे आयज सांजचो उलयतना हे मुद्दामून मेन्शन कर, कित्याक हेतून खुबशे लोकांचे आमचे सेंटिमेंट्स, इमोशन्स थंयसर एटॅच आहात आनी आमकां गरज आहा आयज ते प्रोटेक्ट करपाक. आनी कशें करप, कितें करप, थंयसर एक स्थानीक आहा तेचो थंयसर शेअर आहा, म्हणजे तो जो रायट आहा म्हणटा तेका घेवन कॉन्फिडन्सान घेवन ते आमी कशें प्रोटेक्ट करतले आनी कशें आमी टुरिस्टीक प्लेस जावं शकता ती आनी खुबशे टुरिस्ट येवं शकतात. सो ती परशुराम टेकरी आमी कशी प्रोटेक्ट करपाची आनी कशी सेफ करपाची हेचेर मातसो लक्ष आर्किओलॉजीन दिवचो. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demands listed for today and oppose the cut motion. Regarding demand number 45, Department of Archives. Regarding archives, my only suggestion would be that all the old documents need to be digitalized and thus maintained. Regarding demand number 57, social welfare. Social welfare an उलयता तेन्ना आमचे सगळे DSS स्कीम फकत हे स्किमीक कोण पयले सदांच अप्लाय करतात, जी खरेंच कोणाक गरज आहा, आमची जाणटी, सिनियर सिटीजन्स, आमचे विडोज, आमचे डिजेबल लोक, आमचे स्पेशल स्टुडंट्स, ऑल ऑफ देम. सो तांकां गरज आहा हे 2000ची म्हणून अप्लाय करता. सो आतांच म्हाका सांगलां आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑनलायन केल्लें आहा म्हणून. सो आय थँक हिम, बट ओन्ली रिक्वेस्ट इज तेंचे ते 2000 येतात ते म्हयन्याच्या म्हयन्याक टायमार तांकां येवचे, इतलेंच आमची मागणी. आनी हे ट्रान्सफर जेन्ना जाता, जेन्ना घरांतलो म्हणटू हजबंड मेलो ते बायलेक ते ट्रान्सफर करतात 2000 एप्लिकेशन येता ते इट हॅज टू बी टायम बाउंड, विदीन 1 month ते ट्रान्सफर करचे, बिकॉज शी इज रियली इन नीड ऑफ दॅट मनी. ओन्ली बिकॉज शी इज रियली इन नीड ऑफ द मनी, दॅट्स वाय शी इज अप्लायींग, अदरवायज शी वुडंट हॅव अप्लायड फॉर द 2000 रुपीज. सेकंडली, हे सर्वे करपाक धाडटात आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, आमच्या गांवांनी खूब फावटी, आनी ते येतात, दे आर फ्रॉम आउटसायड द विलेज, आउटसायड द कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो तांकां एक सांगूंक जाय की सर्वे केले म्हणटकूच करता तेन्ना त्या गांवच्या सरपंचाक मेळात, गांवच्या वॉर्ड मेंबरांक मेळात म्हणून, बिकॉज दे विल बी एबल टू गायड दीस पीपल प्रॉपरली. केन्ना कितें आसता, एक त्या घरांतली महिला त्या घरांत रावना, फुडें आईच्या घरा थोडे दीस गेल्ली आसता, हावस क्लोज म्हणून रिमार्क घालता आनी तेच्या भाड्याचे पयशेच बंद. तशें जावंक फावना. दे हॅव टू कॉर्डिनेट वीथ द लोकल पंचायत, सरपंच, वॉर्ड मेंबर्स, आनी कोण उरल्या ते तांकां सोदून काडूंक जाय, इन्स्टेड ऑफ रायटींग गिवींग अ बॅड रिमार्क ओवर देर. अनदर रिक्वेस्ट इज मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना. ही बऱ्यांतली बरी योजना आमच्या CMन आनी तुमी काडलेली, बट इट इज ऑन होल्ड, टेम्पररी होल्ड. सो ही बेग्याचे बेग्यान परत चालू करचे म्हणून मागणी, कित्याक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब लोकांनी हे अप्लाय केल्ले आहा. सो लेट देम ऑल्सो बेनिफीट. ऑल्सो रिगार्डींग दीस COVID-19 फॉर्म्स, 5,000 लोकांक मेवतले म्हणून हे फॉर्मां भरलेली, हेजेय मातशें वेग्याच्या वेग्यान ही फॉर्मां पास करून तांकां कितें
इलेक्शनाचे पयले म्हाका उगडास आसा केल्ले ही फॉर्मां भरलेली 5,000 ते कोणाक मेवपाचे ते मेवचे. रिगार्डींग river navigation, I only request that to modernize the ferry services in Goa आणि jetties आणि ramps हा तितले modernize करचे, repair करचे आणि maintain करचे. This is my only request. And what Kalus Bab has said, some of them are in drunken state. हे जावंक फावना. That has to be, surprise checks have to be there. Because कितले लोकांक ते फेरी घेवन वयतात. ते हे पियेल्ले हा म्हणून लोकांचे lives should not be at stake. Your inspector should conduct surprise visits on site. Regarding Department of Archaeology, archaeologyचे जेन्ना उलयता तेन्ना हांव पयले देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर आमच्या शापोरा फोर्टार येयलो तो आनी इन्स्पेक्ट केलें आनी थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक तो एक्सेस रोड आमकां बऱ्यांतलो बरो करून दिल्लो आहा टू द शापोरा फोर्ट. पूण द मेन फोर्ट इज इन अ वेरी बॅड स्टेट. ते सांग एवरी टायम आय ब्रिंग इट टू युअर नोटीस की ते व्हडले फातोर पत्रादेवीचे फातोर वयर साकून खाला पडटात. एंड इट्स रियली डेंजरस फॉर द ट्युरिस्ट हू आर वॉकिंग डावन ऑन द बीच. केन्नाय कोणाचेर पडलो आनी थंयसर कसलोय अपघात जावंक फावना. सो हितून पोवचे आनी हो आमचो शापोराचो किल्लो द फोर्ट हॅज टू बी repaired and maintained. My humble request to you. Regarding demand number 89, Department of Empowerment of Persons with Disabilities, Special People. हेजे एकूच उलोवंक सोदता की आमची जितली गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा they should be having this ramp. All the government offices, especially, begin with the government offices. They should all be having ramps so that these special children of us, special people with disabilities can be taken in the government offices so that there is easy accessibilities to people with disabilities. And employment opportunities, म्हणटा तांकां हर एक government officean where it is possible to employ them. तांचे एक category घालूंकूच जाय for people with disabilities. In each department, we have to give them a sympathetic ear. And secondly, skill development courses have to be introduced everywhere, where you can, especially, I'm sure in Sanjay school, Zata, and dusre especially korung Zata, tenka skill develop kele munun jai na, tenka marketing place diung jai. They will be, they may have the skills, but what about once they make the products, that marketing should be done of their products so that they are being taken care of. Thank you, Speaker. Sir. Honorable Member Dekamar Kamath. Speaker sir, I rise to support the demands moved before this House, especially demand number 45, 57, 77, 87, 89. And oppose the cut motion. Speaker sir, आज या डिमांड्सा भितर एक डिमांड आसा सोशियल वेलफेराचो. हो अत्यंत म्हत्वाचो डिमांड. कित्याक हो डिपार्टमेंट आनी हो डिमांड हो डायरेक्टली समाजाच्या दुर्बल घटकां कडेन पावता. सामाजीक बॅलन्स सांबाळप हें ह्या डिपार्टमेंटाचें काम आसता आनी तातूंतल्यान हो डिपार्टमेंट वेगवेगळ्यो योजना राबयता. एक सगळ्यांत म्हत्वाची बरी योजना म्हणटा ती डिसबर्समेंट ऑफ DSS. हांव गेल्ल्या विधानसभेच्या हातूंत हांव उलयल्लें की टायमली पेमेंट जायना आशिल्लो. हांव म्हणलें की एक दीस केपें वता आसतना केपें म्हाका बँकेचे भायर 100-125 लोक लायनीन राविल्ले दिसले सकाळीं 7 वरांचेर. जवळ जवळ 1 वर्स पयलीं खबर. आनी तांकां हांव देंवन विचारलें कित्याक इतलें सकाळ फुडें लायन काय म्हणून. हांव म्हणलें कितें जालां म्हणून कळना इतली लायन कित्याक. तर तांणी सांगलें म्हाका काल राती कोणें तरी तांकां सांगलें की बँकेंत एकदम 4 म्हयन्याचे पयशे आयल्या. 4 म्हयन्याचे पयशे आयल्या म्हणजे सकाळ फुडें येवन त्याला बँक ओपन केले बरोबर पयशे काडपाक. कारण जाणटे मनशांक सगळ्यांक संवय जाल्ली आसता की पयशे टायमार येतले हें येतलें अशें म्हणून. म्हाका दिसता ह्या मिनिस्टरान गेल्ले विधानसभेंत जातकीर ताणें सिरियसली घेतलें. फंड्स चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवन अरेंज केले
आनी आज म्हाका बरें दिसता की आतां एक कंप्लेन आमचे कडेन येना, सगळ्यांत टायमली पयशे पावतात. दिस इज द क्रेडीट वीच गोज टू दीस मिनिस्टर फॉर हॅविंग टेकन दॅट इनिशिएटीव. म्हणजे जाणटे मनशाक पयशे डिले करप तातूंतल्यान खुबशे प्रश्न उपस्थित जातात, घरा भितर सुद्दां प्रश्न उपस्थित जातात, कारण ही इज कंपेल्ड तो मागीर तो कोणा कडेन पयशे मागचे पडटा, ताका चल्या कडेन माग, सुने कडेन माग अशें जाता. आनी म्हणून हें ताणें जें काम पळय टायमली केलां, आनी आतां म्हाका सकाळीं म्हणटालो तो की ऑनलायन सुद्दां आतां आमी सिस्टीम तशी केल्या, जाता तशें डायरेक्ट ताच्या अकावंटाक क्रेडीट जातलें. हें अशेंच चालू दवरचें अशें हांव ताचे कडेन मागतां. आनी खंय डिले जाल्यार जाता, पयशे आनी कोणाक कसल्या प्रोग्रामाचे इव्हेंटाचे डिले जाल्यार जाता, पूण ह्या जाणट्या लोकांक जे पयशे वचपाक जाय ते टायमार वचप हें सरकाराचें कर्तव्य, आनी तें ह्या सुभाष फळदेसायान ह्या मिनिस्टरान हें करचें अशी म्हजी अपेक्षा आसा. त्याच भशेन स्कॉलरशिपूय ज्यो कितें पेंडींग आशिल्ल्यो त्योय ताणें सगळ्यो दिल्या. म्हणजे पेंडींग आतां दवरपाचें ना. ताचें म्हणणें आसा की आतां सिस्टीम सारकी मार्गाक लागिल्ली आसा, व्हडलेशें प्रॉब्लेम जावपाना. स्पिकर सर, ह्या डिपार्टमेंटाची आनी एक सामकी बरो इव्हेंट जो ह्या डिपार्टमेंटान केलो, आनी जे खरेंच म्हणजे एप्रिशिएट, हांव सुद्दां अजाप जालो पळोवन. फर्स्ट टायम हांव पळयलां, आय वॉज देर ऑन द लास्ट डे, पर्पल फेस्ट. ज्या लोकांनी हें फेस्त पळयलां पळय, फेस्टिवल पळयलां, दे मस्ट हॅव रियली, म्हणजे तांकां तें सगळें पळयतकीर कितें तरी वेगळेंच दिसलां आसतलें. जाणी तें पळयलें ना, दे हॅव मिस द गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी. म्हणजे स्पेशल चिल्ड्रन, स्पेशल भुरग्यां, स्पेशल जाणटे मनीस, स्पेशल बायलो कितें करपाक शकता हें त्या पर्पल फेस्टांतल्यान आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळें. म्हणजे तांणी ऑर्गनायज केलें, मॅरेथॉन ऑर्गनायज केलें तांचें. खरें दिसना अरे ह्या आनी धांवपाक शकता. तांणी तरेतरेची कंपिटिशनां केलीं, तरेतरेचे स्पोर्ट्स ऑर्गनायज केले. म्हणजे हांव ज्या दिसा आशिल्लो त्या दिसा फॅशन परेड केली. म्हणजे हात नाशिल्लो मनीस, म्हणजे अशा पद्दतीचे फॅशन थंय, इतली बरी फॅशन परेड थंय जाली ह्या सगळ्या लोकांची. तें पळय जाल्यार खरेंच इट इज ए युनीक इव्हेंट. आनी म्हाका दिसता लोकांचो थंय डिमांड आयलो की फुडले खेपेकी पर्पल फेस्ट गोंयांतच जावचें म्हणून. हांव नकळो आतां परते गोंयांत होस्ट करपाचें केलां, होस्ट परते करता गोंयांत होस्ट. ताणें म्हटलें की परते गोंयांत होस्ट करता म्हणून. आनी कोणें पळोवना, ताणें ह्या खेपेक तरी तें फेस्ट पळोवपाक वचचें, फेस्टिवल पळोवपाक वचचो, पर्पल फेस्ट. इट वॉज रियली फॅन्टॅस्टीक, स्पेशली गिवींग एनकरेजमेंट टू ऑल दी स्पेशल चिल्ड्रन इन वेरियस इव्हेंट्स. नवे नवे इक्विपमेंट्स थंय एक्झिबिशन आशिल्लें, थंय कावंटर्स आशिल्ले, कशें कितें कोणाक आयकुपाक येना कशे पद्दतीन इम्प्रूव करपा जाता, कोणाक बरोवपाक जमना कशे पद्दतीन बरोवपाक जाता, तरेतरेचे इक्विपमेंट्स, लेटेस्ट इक्विपमेंट्स, लेटेस्ट नवे नवे सगळें थंय आशिल्लें. जाचो फायदो म्हाका दिसता गोंयच्या खुबश्या स्पेशल चिल्ड्रनांनी आनी भुरग्यांनी घेतलो, आवय बापायनी घेतलो. आनी म्हणून स्पिकर सर, हो एक बरो इव्हेंट ह्या वर्सा हांगा ऑर्गनायज केलो. दुसरो एक म्हत्वाचो इव्हेंट जो जालो तो म्हणजे देवदर्शन, मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. एक थोडे जागे असे आसा, पिलिग्रीम सेंटर्स आसात, शिर्डी जायत, तिरुपती जायत, तुगेले वालांकिनी जायत, अजमेरचो दर्गो जायत, अशे खुबश्यो इव्हेंट्स हे आसात पिलिग्रीम सेंटर, ज्या जाग्यार वचपाची लोकांची इच्छा आसता. लोक त्या जाग्यार पावपाक डिफिकल्ट जाता, पूण लोकांक दिसता केन्ना तरी एकदां आमी त्या जाग्यार पावचे. आनी ह्या संकल्पनेतून ही मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान चालू केली. पयलींच जी पळय ट्रेनी गेल्यो त्यो चडश्यो ट्रेनी मडगांव स्टेशना वयल्यान गेल्यो. इनॉग्रेशन मडगांवच्या स्टेशनाचेर जाल्लें. आमी मडगांवच्या लोकांचे खातीर सुद्दां एक ट्रेन घाली. वेगळे कडल्यान ट्रेनी अरेंज जाल्यो, वेगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक गेले. पूण इतली बरी पद्दतीन ती जाली, वचून आयले लोक सुसेगाद. मागीर कोण तरी एकलो कितें बरें बोवाळ मारता, आपल्या सारको ट्रिटमेंट मारला, एक फूल ट्रेन वता. तिरुपतीक दर्शन घेवपाक कितले त्रास पडटा, नॉर्मल लोकांक कितले डिफिकल्टी आसता हें कोण वता ताका कळटा. पूण ताणें तुगेले सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान ताजे बरोबर मनीस धाडले, तांकां अरेंजमेंट केलो, थंय दर्शन दिवपाचें अरेंजमेंट केलो. हें सगळें बरे पद्दतीन केलें. लोक सगळे सॅटिस्फायड जावन आयले. आनी ह्या बजेटाक म्हाका दिसता गेल्ले खेपेक 15 कोटी रुपया बजेट आशिल्लें. ह्या बजेटाक तांचो एमावंट आसा 10 कोटी प्रोवायड केल्लें आसा. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की ऑलरेडी लोकांचे म्हाका दिसता ताजे कडेन लोकांच्यो लायनी लागिल्ल्या. म्हाका रुडॉल्फ बाब म्हणटालो की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत लोक मागपाक लागल्या अजमेर वचपाक, एक ट्रेन अजमेर वचपाक जाय. लक्षांत दवर, आमचे थोडे वरां, आमचे थोडे आहा थंय अजमेर वचपाचें ताजे लोकांचें प्रेशर आहा.
हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की एक ट्रेन ताणें आतां अजमेराक सांगची आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करतां की ताणें ताका बजेट प्रोविजन पोरूच्या जागी मायज दिवपा जाय, डबल करपा जाय. कारण म्हटल्यार पोरूं 10 कोटी 15 कोटी गेले जाल्यार अंदू 30 कोटी वचपा. ती स्कीम आसा मुख्यमंत्र्याच्या नांवान, मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. म्हणजे ही हॅज टू बी मोर सिंपथेटीक टू दीस यात्रा. आनी खरेंच लोकांचे ब्लेसिंग्स सगळ्यांक मेळटा. दीस इज इम्पॉर्टंट. लोक म्हणटात की आमी वचून पळोवन आयले म्हणून, दर्शन घेवन आयले म्हणून. दीस इज द रियल फॅक्ट ऑफ लायफ म्हणटा पळय तसो. स्पिकर सर, आनी एक पयर गजाल स्पेशल चिल्ड्रनाची जाली म्हणजे बर्लिन स्पेशल ऑलिंपिक्स आशिल्ले. ह्या ऑलिंपिक्साक गोंयची टीम वर्सान वर्स वता, पार्टिसिपेट जाता, हें करता. 19 गोल्ड मॅडल्सां ते जिखली. गोंयचे जवळ जवळ 13 भुरग्यां 19 गोल्ड मॅडल घेवन परती आयलीं. हांव तांकां खूब जाण म्हाका मेळ्ळे, खूब जाणांच्या पेरंट्सा कडेन हांव उलयलो आनी ती म्हणपाली की आमकां मिनिस्टरान आमकां खूब हेल्प केलो, गव्हर्मेंटान आमकां खूब हेल्प केलो. पूण एक म्हज्या लक्षांत आयलें तांचे कडेन उलयता तेन्ना की तुमी तांकां येतगीर मॅडल दितात, येतगीर तुमी तांचो सत्कार करतात, येतगीर तुमी तांकां सगळें करतात मॅडल जिखून आयले पळोवन. पूण वता आसतना तांकां सपोर्ट जाय पडटा, एसिस्टन्स जाय पडटा. हांव मंत्र्या कडेन मागतां की तांणी एक स्कीम तयार करची. ते वता आसतना प्रॉब्लेम, तें वचपाक प्रॉब्लेम, तांकां वचपाक खर्च जात लागता, थंय पयशे मोडचे पडटा, थंय सारको अरेंजमेंट ना जाल्यार तुमी तांकां एक वेळ तिकेटी काडून दियात, पूण बाकीचे खर्च बी कोण करतलो. ताजे खातीर तुमी जर एक स्कीम केलात आनी भुरग्यांक कितें हातांत पयशे, तांकां पेरंट्सांक तांकां कोण वता जाल्यार तांचे बरोबर तांकां कितें अशे एक पद्दतीची एक स्कीम जर करत वच्चे पयलीं जाल्यार तें आनीक बरें पडटलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक तांकां दे वील बी मोर एनकरेज टू पार्टिसिपेट विगरसली टू गेट मोर मॅडल्स. ह्या खेपेक तांकां मॅडलां मेळ्ळ्या. आतां मॅडलां मेळटकीर चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर सुद्दां केलें की गोल्ड मॅडलाक 5 लाख फर्स्ट टायम म्हाका दिसता कॅश प्रायजीस मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केल्या. पूण वच्चे पयलीं एक स्कीम ह्या सरकारान करची, हांव हाजे कडेन मागतां मंत्र्या कडेन. आतां ह्या वेळार हांव एक मंत्र्याच्या नजरेक एक गजाल हाडपाक सोदतां. आमी एक गोंयची दायज म्हणून स्कीम केल्ली स्पिकर सर. हांव मुख्यमंत्री आसतना एक कमिटी केल्ली अंडर नंदकुमार कामत म्हणटा जे अंडर, आनी खुबशे ताज्या बरोबर खुबशी टीम आशिल्ली, 25-30 जाण आशिल्ले वेगळ्या फिल्डांत. आनी दॅट गोंयचे दायज स्कीम वॉज टू टेक केअर ऑफ एवरी सॅक्टर. खाजेकार, चणेकार, पदेर, पाडेली, अशे हे सामके जे पळय ट्रेडिशनल गोंयचे पळय लोक आसा, ट्रेडिशनली करपी. आज तुका आनी एक दीस येतलो की खाजेकार तुका मेळपाना गोंयकार, खाजेकार तुका भायले, चणेकार भायले, अशी परिस्थिती आसतली. फोगेर म्हणून आसताले पयलीं, म्हणजे माड्डोळा सगळें कितें फोग लावपाचो खंय आसलेले आमी लोकल फोगेराक सोदताले आनी हाडटाले. तशें तांकां एनकरेज करपा खातीर तांचे भुरगे आतां मुखार आतां बेकरी कोणाली बेकरी चलयतालो तो पदेर बाबडो, ते आमी म्हणटा पळय हे गेले आनी पाव गेले म्हणटा पळय तशें जालां तें. ताजी बेकरी आनी कोण तरी भायलो एकलो आनी ती बेकरी मॅकनायज करून चलयता. ट्रेडिशनल बेकरी जो चलयतालो ते गेले. अशी परिस्थिती जावची न्ही, तांकां एनकरेज करपा खातीर आमी ती ही स्कीम केल्ली. हांव स्ट्रॉंगली मंत्र्या कडेन मागतां की ताणें हें परतें एकदां हाडचें. आय वील ऑल्सो कम अँड सीट वीथ हीम. We will discuss with the officers and see that this scheme is implemented in real sincerity. हाजो बेनिफीट त्या लोकांक जातलो स्पिकर सर. आनी तातूंतल्यान हो जो पळय ट्रेडिशनल मनीस जो आसा काम करपी तो एनकरेज जातलो काम करपाक, तो सोडपाना. नाल्यार हळू हें कमी जायत वतलें. आनी आतांच आमकां दिसता, आतांच आमी चणे घेवपाक जात्रेक गेले जाल्यार कितलेशे भायले लोक आसता, खाजेकार भायले आसता. हें सगळें गोंयचें पळय जें हें आसा तें सगळें दायज नाच जातलें. हांव मंत्र्या कडेन मागतां की ताणें म्हाका आश्वासन दिवचें की ही वील स्टडी दीस स्कीम. गरज पडली जाल्यार आय वील सीट वीथ हीम अँड वी कॅन डू दीस. स्पिकर सर, आनी एक म्हाका मंत्र्याच्या लक्षांत हाडून दिवपा जाय की रॉक कार्विंग पळय आसा एट पणसाळी मळ इन केपें, हें युनेस्कोन रिकॉग्नायज केलां. म्हणजे दीस इज वन ऑफ द बेस्ट हेरिटेज सायट अशें म्हणून ताका रिकॉग्नायज केलां. ताज्या खातीर पयशे खर्च करपाची गरज आसा. बेश्टें रिकॉग्नायज केलें आनी आमी सगळ्यांक सांगलें स्कीम ही सायट रिकॉग्नायज केल्या, ही सायट रिकॉग्नायज केल्या आनी सुसेगाद बसले अशें म्हणून जायना. आनी ताज्या खातीर सेंट्रल फंड्स हाडून ते पळय जें कितें आयडेंटिफाय केलां रॉक कार्विंग तें प्रिजर्व करप, डेवलप करप आनी मेक इट अ गूड ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. ही म्हजी मागणी आसा. ते मंत्र्यान पळोवचें कशे पद्दतीन हाव दे कॅन गेट
more funds from the center. Speaker sir, आणि एक रिक्वेस्ट म्हणजे ह्या मंत्र्या कडेन की सगळे पळय नोटोरियल हे आसता रिकॉर्ड्स असतात, गॅझेट्स असतात, सगळे एन्शंट पोर्ट्युगीज डॉक्युमेंट्स असतात, हे जाता तितल्या बेगीन डिजिटायज करचे. आतां जालां कितें हळू फाटले पेपर नाच जावपाक लागले. तूं खंय वच बर्थ सर्टिफिकेटां पयलींची आशिल्लीं ती सोदपा वच पानांत ना म्हणटा, बर्थ सर्टिफिकेटां ना, आनी कितें ना, डॉक्युमेंट्सच ना जाता. थोडे पिनले म्हणटा, कोण पानां काडून व्हरता. हें सगळें जर सारकें जाग्यार घालतलो जाल्यार डिजिटायजेशन इज द ओनली सोल्युशन. जें डिजिटायजेशन ताणें जाता तितले बेगीन फाटल्यान लागून करून घेवचें. परमनंट प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. कोण मागीर तुका पेपर ना, हें ना, तें ना अशें म्हणून कोण येवपाक शकना. आनी अशें जालें जाल्यार एक म्हणजे कितें लँड ग्रॅबिंग बी पळय ज्यो केसी जाता डॉक्युमेंट ना म्हणून त्यो सगळ्यो बंद जातल्यो. कित्याक आतां कितें जाता, आतां तांकां डॉक्युमेंट्स मेळना. ओनरशीप हाड, टायटल पेपर्स हाड म्हटल्यार ते डॉक्युमेंट ना म्हणटा. तें सगळें बंद जातलें. डिजिटायजेशन केलें जाल्यार तें करचें अशी ताजी म्हणजे ताजे कडेन मागणी आसा. स्पिकर सर, म्हाका एकच ताका एडवायज करन दिसता म्हणटा तो की तुमी एज्युकेशन नवी आतां एज्युकेशन पॉलिसी येता आनी इट स्पीक्स ऑफ इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन, meaning all schools should have accessible infrastructure and टिचरी, स्पेशल टिचरी आसपाक जाय. म्हणजे तुका BEd, DEd, BPEd टिचर्स आर रिक्वायर्ड टू बी अपॉइंटेड एज पर द न्यू एज्युकेशन पॉलिसी. आमी आतां सुरवातेक वी आर स्टार्टींग वीथ फावंडेशन लेवल, बट एज एंड वी मूव फॉरवर्ड हे प्रॉब्लेम ताजे मुखार येतलें. ताजे खातीर ताणें एज्युकेशन मिनिस्टरा कडेन बी उलोवन हो प्रॉब्लेम मार्गाक लावपाक जाय. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी हातूंत लक्ष घालून हे टिचर्स कितें आसा जाय पडटा ते तांकां अपॉयंट करचे. आनी जें ताणें गेल्ले खेपेक आमकां सांगिल्लें, हांव ताचें अभिनंदन करता की गेल्ले खेपेक ताणें सांगिल्लें DSSाचें आमी सगळ्यांनी हांगा ताका टार्गेट केल्लो की 5-4 म्हयने 3-3 म्हयने लोकांक पयशे मेळना. तें ताणें एक्चुअली मार्गाक लायलें म्हणून ताचें अभिनंदन करता. Thank you, Speaker. Honorable Member Ganesh Gaonkar. Dr. Chandrakant Shetty, sorry. डिमांड सपोर्ट करपाक आणि कट मोशन अपोज करपाक. जशें आतांच आमचे सिनियर कलीग दिगंबर कामतीन सरान सांगलेलें तशें हांव सगळ्यांत पयलीं आमचे मंत्र्याचें अभिनंदन करता, कित्याक एका वर्सान त्यांनी डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता खुबशे जाग्यार हाडला. सगळ्यांत पयलीं म्हणटात तांणी जे पर्पल फेस्ट केला, जे फर्स्ट टायम इंडियेक केला आनी जाका सगळी कडल्यान ताका ही हॅज गॉट दीस थिंग रेकॉग्नायझेशन अँड एप्रिसिएशन फ्रॉम एवरीबडी. सो खरेंच बरें केल्लें त्यांनी. एक स्पेशल चिल्ड्रना खातीर खरेंच बरें केलें. तांच्या पेरंट्सांक खूब बरें दिसलें आनी ही शूड कंटिन्यू दॅट. आमच्या सरकारान ताका सपोर्ट करपा जाय. दुसरें म्हणटात ते DSS स्किमीचो खूब प्रॉब्लेम आसतालो. प्रत्येक फावटी आमी ऑफिसान बसताले, लोकांचे ते जाणट्यांचे आसताले की आमकां पयशे मेळनात. पण म्हाका दिसता आतां पयशे मेळटात आनी नवी एप्लिकेशनां सुद्दां जाली जाल्यार 3 म्हयन्यान जातात. दुसरें, हल्लीच जेन्ना बर्लिन जेन्ना गेम जाली तेन्ना आमकां 19 प्रायजां मेळिल्लीं आसात. सो ताच्या खातीर ताचें अभिनंदन करता. आनी खूब कडेन त्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर केला की डिजेबल जी असतात लोक तांकां स्कुलांनी वचपाक त्यांनी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर केला. सो खुबशे गोष्टी त्याच्या डिपार्टमेंटान हे करून घेतला. बरो फायदो जाला. हेज रेज दीस लेवल ऑफ द डिपार्टमेंट. सो डेफिनेटली आता सगळ्या आमदारांचे, आमच्या सगळ्या MLAंचे आता त्याच्या कडेन जे पळोवपाची हे आसा ते अपेक्षा आनीकूय वाडलेली आसा. सो त्या खातीर हांव थोड्यो गोष्टी सजेस्ट करूं शकता. एक म्हणजे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान आमच्या बिचोलेन हांव जाय जाल्यार हांगा फोटोज हे प्रेजेंट करता की आमच्या बिचोलेन एक हेरिटेज लांबगांव म्हणटा तशी एक हे आसा, गुहा आसा आनी थंय शिवलिंग आसा. पण आता लिकेज जाल्ली आसा थिसर आनी ती मेंटेन ना. आनी हेच्या खातीर रस्तो एक ITI कडल्यान म्हणजे मेन रस्त्या कडल्यान ITI कडल्यान एक 1.1 किलोमिटर आसता. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक एक दीस त्यांनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक विजीट करची. आमी दोगूय जाण ती पळोवया आनी ताचो सगळो जो इतिहास आसा तो काडपाचो आनी तो मेंटेन करपाक जाय. आनी हे एका खुबसो इतिहास आसा ताका पळयतूक सुनी कळटलें, तांकां खबरूय आसतली. आनी ती एक लेक आसा. हे दोनूय गोश्टी जर मेंटेन केले जाल्यार एक तर आमचे हेरिटेज सायट म्हणून मेंटेन जातले आनी दुसरें टुरिजमाकय सपोर्ट जातलो. दोनूय गोश्टी काम जातले. दुसरें आनी एक आमचे साळ म्हणून गांवान एक शिवलिंग म्हणून व्हडलें एक लिंग आसा.
फक्त ते आसा प्रायवेट प्रॉपर्टीन तो एकूच इश्यू आसा. पूण म्हाका दिसता अंडर हेरिटेज रूल खंयची हेरिटेज जर सायड इवन प्रायवेट प्रॉपर्टी नसल्यार सरकार आपलो ताबो तेचेर दवरूं शकता. आनी तिसरें एक देवूळ आसा आमच्या अडवलपाल देवूळ आसा. सो ते देवूळ अंडर हेरिटेज येता. सो हे 2-3 गोश्टी आमच्या मिनिस्टरान हे पळोवचे एक दीस कॉन्स्टिट्युन्सीन येवन आनी हे डेव्हलप करचे ट्युरिजमाक हेल्प जातले. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचें म्हणजे सांगपाक म्हटल्यार आतां सरान जशें सांगलें कोविड-19च्या वखदार हे मार्जिनलायज जे लोक असले आनी अनऑर्गनायज सेक्टर असले तांकां खूब जाणांक फॉर्मां वांटलेली हे इलेक्शना पयलीं आनी तांकां एक 5,000 दिता म्हटलेले. म्हाका इतलेंच विचारूंक जाय मिनिस्टर हांचें कितें जालां, हांचेर कितें फुडें करतले, आमी तांकां कितें दितले बेनिफीट काय बेश्टी ती फॉर्मां घेवन आपली तितल्या पुरतीच दवरलेली बी काय आसा. आनी एक इश्यू आसा ही DSS स्कीम. जेन्ना विडो जाता न्ही एक विडो ती जेन्ना गोव्यान लग्न जाता आनी तिचो घोव जेन्ना एक्सपायर जाता पण ती जी बायल आसता तिका 15 वर्सां गोंयची डॉमिसायल नासता, कदाचित एक 8-10 वर्सां जातली. ताचेर कितें करतले? कित्याक एकदां जशी ती आमच्या गोंयकारां वांगडा लग्न जाली ती आमची गोंयची जाली. ती खंयचीय बायले आसूं ती महाराष्ट्रांतली आसूं कर्नाटकांतली आसली आनी तिच्या कडेन 15 वर्सां डॉमिसायल ना. पूण म्हाका दिसता वी हॅव टू कन्सिडर हर कित्याक ते आमच्या गोवन भुरग्या बरोबर लग्न जाल्लें आसता. सो तिका ही DSS स्कीम तिका लागू करपाची. सगळ्यांनी सांगलां तशी मुख्यमंत्री देवदर्शन जी स्कीम आसा ती परत सुरू करची. खूब लोक तेका रावल्ले आसात आनी एकूच रिक्वेस्ट आसा जेन्ना हे मुख्यमंत्री देवदर्शन स्किमीक लोकांक व्हरतात तेन्ना सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकांक इक्वली डिस्ट्रिब्यूट करून व्हरपाचें. नाल्यार केन्ना केन्ना कितें जाता एक 2-4 कॉन्स्टिट्युएन्सीच सगळे वतात आनी बाकीचे वेटिंगच रावतात. ते वेटिंग म्हणजे वेटिंगच जाता आनी ती स्कीम मागीर पळोवन मागीर बंद जाली. तशें जावंक जायना. एक बाबा पयलीं चल प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींतले एक 200-200 लोक घेतले, परत मागीर 200-200 लोक घेतले. अशें जावपाक जाय. इट शूड बी फेअर डिस्ट्रिब्युशन आसपाक जाय. कोण जे लास्ट टायम वचूंक ना ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक तांकां मातशें पयलीं कन्सिडर करपाक जाय. रिवर नॅव्हिगेशनाचें उलोवपाचें म्हटल्यार आमचे बिचोलचे लोक खूब फावटी फेरयेन येतात. शराव टू रिबंदर त्या सायटीच्यान येतात किंवा सारमांचे वयल्यान. पीक अवरार न्ही हांगा शराव टू रिबंदर खूब गर्दी आसता आनी प्रॉब्लेम कितें जाता हे जे 4 व्हिलर आनी मोटरसायकल्स गाडी असतात ते वचून मागीर पार्किंगेक भितर फेरीन खूब त्रास जाता. सो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसलो पीक अवराचेर बाबा एक फेरी गेली ती फक्त 2 व्हिलर्साची गेली, एक फेरी गेली फक्त 4 व्हिलर्साची. तशें कितें करून तरी तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. प्लस समटायम कशें आसता हो सारमांचेर इरेग्युलर टायमींग ती फेरी वता, केन्ना केन्ना सारकी वचना. सो ती दॅट हॅज टू बी सुपरवायज. जाय जाल्यार तुमी हांगा कॅमेराज बी बसोवन येता वेर यू कॅन सुपरवायज. आतां कशें आसा तें सगळें न्यू टॅक्नीक आयला. मिनिस्टर स्वता IT मिनिस्टर ही हिमसेल्फ इज अ IT इंजिनियर. सो ही हॅज टू अपग्रेड हीज ऑल डिपार्टमेंट म्हाका दिसता सोशल वेलफेअर बाय युजींग द 2 मिनटां लेटस्ट IT टॅक्नॉलॉजी जाय जाल्यार ताका आमचे डिपार्टमेंटूय हेल्प करूं शकता. सगळ्यान व्हडलें आमच्या आर्किव्ज डिपार्टमेंटान जे आतांच जशें सरान सांगलां तशें अंदू जर पळयशे जाल्यार लँड ग्रेबिंग केसीस खूब जाले आनी SIT कडेन कांयच ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 135 केसीस आसा तांकां इन्वेस्टिगेट करपाक टायम सुद्दां ना. आनी एक कारण जावपाचें म्हणजे कितें तर सगळे हे रिकॉर्ड कोण तरी ते झेरॉक्स करता, ते काडटा, मॅन्युपुलेट करता आनी ते हे सगळे मागीर ते लँड ग्रॅबिंगाचे येतात. आनी हेच्या खातीर जे आमचे गोंयकार भाव भायर आसा तांचो विश्वास आयज ना आमची जागा खरीच गोव्यान आसा काय ना. आनी म्हाका दिसता एक कारण तर आमचे रिकॉर्ड सारके ना. सो त्या खातीर हे रिकॉर्ड स्कॅनिंग करपाचे, मायक्रो फिल्मिंग करपाचे, डिजिटल. आनी म्हाका दिसता खूब एक 2-3 वर्सां पयलीं सरकारान एक 100 कोटीचे काय कितें तरी दिसता अलॉटमेंट केल्ले काय टेंडर काडलेले आनी आतां पळयल्यार बजेट खूब कमी केल्या. सो हे रिकॉर्ड तुमचे डिजिटायझेशन करपाचें इज मस्ट बी अ टॉप प्रायोरिटी. नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आसा तांचे आपलो आमचेर विश्वास रावचो ना. आमी तेंचे जागा खरेंच मेंटेन करता काय ना ते ना. सो हे हांव आय एम डेफिनेटली शुअर आमचो मिनिस्टर हे सगळे कन्सिडर करतलो आनी थँक्यू. ऑनरेबल मेंबर गणेश गांवकर. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक उबो रावला. ह्या डिमांडाचेर उलयत आसतना
आमचे माननीय मंत्री सुभाष फळदेसाई यांनी सगळ्या डिपार्टमेंटाक बरें काम केल्लें आसा ताका तेजें अभिनंदन करपा जाय. प्रत्येक ह्या हावजाच्या प्रत्येक ऑनरेबल मेंबरान विशय काडलेले आसा त्या खातीर सगळे विशय हांव रिपीट करूंक वचचो ना, पूण एक विशय सांगतलो हांव की पर्पल फेस्ट हो एक नवीन केल्लो उपक्रम आसा माननीय मंत्र्यांनी, आनी त्याच बरोबर मुख्यमंत्री देवदर्शन योजनेक खूब चालना दिल्ली आसा. सगळ्यां कडच्यान डिमांड आसा की सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची म्हणून. इवन DSS जे आसा ते पेमेंट्स रेग्युलर करपाक खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी तांकां यशूय मेळ्ळें आसा. हांव मुद्दाम करून एकूच विशयाचेर उलयतलो. स्पीकर सर, अटल आश्रा योजना ही जी योजना OBCक लागून जी आसा ती सोशल वेलफेरा अंडर येता. आतां OBC भितर भंडारी नायक समाज येता, सतरकार समाज येता, धनगर समाज येता, तेली, माले, चारी, खारवी, कुंभार, पागी, शिंपी एक्सेट्रा हे खुबशा समाजाचे लोक ह्या OBC कॅटेगरी भितर येता. आतां ही जी स्कीम आसा ती हावज रिपेराक 1.5 लाख रुपया एसिस्टन्स दिता जो कोण एप्लिकंट आसा ताका. माननीय मंत्र्याचे हांव आनी सरकाराचे आमी आभार मानता की पयलीं सेंट्रलायज एकूच कडेन पणजेच्यान ह्यो सगळ्यो स्किमी हँडल करताले. स्पीकर सर, तेजे नंतर कालांतरान सावथ गोवा मारगांव हांगा सोशल वेलफेराच्या डेप्युटी डायरेक्टराचें ऑफिस ओपन केलें. आतां हें स्टार्ट करता आसतना एप्लिकंट जो आसा तो स्पीकर सर पयलीं वयता आनी BDO ऑफिसान एप्लिकेशन सबमीट करता आनी तेजे डॉक्युमेंटूय तो सबमीट करता. BDO ऑफिसान थंय तें सबमीट केले उपरांत ते चेक करता आनी डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर धाडून दिता. थंय तें एप्लिकेशन स्क्रुटिनी जाता आनी स्क्रुटिनी जावन सँक्शन ऑर्डर इश्यू करता. सँक्शन ऑर्डर इश्यू केले उपरांत प्री रिसिप्ट कलेक्ट करता त्या बेनिफिशरी कडल्यान थ्रू फील्ड वर्कर्स. आतां परत जेन्ना पळय ती प्री रिसिप्ट सबमीट केले उपरांत तेजी सिग्नेचर घेवन त्यो रिसिप्टी सगळ्यो BDOचे थ्रू परत डेप्युटी डायरेक्टर सोशल वेलफेराक येता. हो जो विशय आसा तो विशय हांव मुद्दाम करून कित्याक लागून हो प्रोसिजर सांगता तर ही प्री रिसिप्ट मेळ्ळे उपरांत OBC कॉर्पोरेशनाक कावंटर सिग्नेचराक MDच्या ही प्री रिसिप्ट वयता. थंय गेले उपरांत परत ती सोशल वेलफेराक मडगांव वयता आनी कावंटर सिग्नेचर केल्ली जी रिसिप्ट थंय वयता तेजे नंतर थंय बील तयार करता ते आनी त्या हेड ऑफिसाक धाडून दिता, सोशल वेलफेराक हेड ऑफिसाक. तेजे नंतर अकाउंट्स डिपार्टमेंटाक ते वयता. सोशल वेलफेरा कडच्यान थंयच्यान जे पळय GFR अंडर फॉर्म्स आहेत ते कलेक्ट करता. आतां एक विशय हितून भितर कितें जाता की हितून भरपूर टायम पिड्ड्यार येता लोकांचो, एप्लिकंटाचो आनी तेजे नंतर OBC कॉर्पोरेशना कडेन गेले उपरांत तांकां एमावंट रिलीज जाता आनी हो एमावंट स्पीकर सर 1.5 लाखाचो फॉर रिपेर आनी न्यू कन्स्ट्रक्शनाक रिपेराक 1.5 लाख आनी न्यू कन्स्ट्रक्शनाक 3 लाख. पूण हेजे 50% पळय एमावंट आसा तो ताका रिलीज केले उपरांत UC सबमीट करतरी मागीर ताका दुसरो 50% एमावंट मेळटा. आतां आमचो मंत्री साहेबूय कसो आसा की ITची ताका भरपूर नॉलेज आसा आनी हो जो प्रोसिजर आसा येदो व्हडलो हो प्रोसिजर करपाक सादारण सगळें केले उपरांत एक 8 ते 9 म्हयन्या नंतर त्या मनशाक ते पयशे मेळटा. बरें, ही स्कीम जी आसा ती लायफ टायम एकदांच मेळटा, परत परत मेळपा सारकी ना. आनी 9 म्हयने तो सगळो हो व्याप केले उपरांत ताका हे पयशे मेळटा 75,000 रुपया. तेजे नंतर मागीर UC सबमीट करतरी नेक्स्ट 75,000 मेळपाचे आनी ते मेळपाकूय खुबशे तांकां अडचणी निर्माण जाता.
माझी एक कळकळीची विनंती आसा मंत्र्याक की हो प्रोसिजर आतां ह्या कॉम्प्युटर जगा भितर सिम्प्लिफाय करपाक कांयच कठीण ना आनी येदे व्हडले लॉंग प्रोसिजर करून परत हांगा चल परत थंय चल गव्हर्मेंटाकूय बी जो कॉस्ट आसा कॉस्ट इनवॉल्व ह्या करपाक स्कीम चलोवपाक तोवूय कमी जातलो त्या खातीर म्हजी माननीय मंत्र्या कडेन विनंती आसा की हो जो प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर सिम्प्लिफाय करून ह्या ओबीसी लोकांचो वेळ वाचोवचो आनी तांकां योग्य टायमार हे बेनिफीट मेळचें तर स्पिकर सर जास्त बाकीच्या गोश्टीचेर हांव उलोवचो ना सगळे मेंबर उलयल्या की ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आसतना कट मोशनाक अपोज करता थँक्यू स्पिकर सर Honorable Member Sri Rajesh FaldesaI. स्पीकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 57, 77, 87 आनी 89 उलोवपाक उबो रावला स्पीकर सर सगळ्यांनी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराक आमचो धन्यवाद म्हणटा कारण खुबशीं कामां तेणी मार्गीक लायिल्लीं आसा आमचो मिनिस्टर डॅशिंग आनी डायनमीक आसा तेका लागून तेका प्रत्येक हेजो अनुभवूय आसा थोडेशे टायमान तेणी इतलें पिकअप केल्लें आसा की हांव आनी सांगूं शकना आनी आमकां खुबशे तेजे कडेन उमेद आसा आनी म्हणजे भरपूर कितेंशे अपेक्षा आसा आनी अवश्य तो येणाऱ्या 6 नाल्यार 1 वर्सा भितर जे आमचे कितें मागणी आहा हे आमकां पूर्ण करून दितलो स्पीकर सर पयलो हांव उलयतां कारण दिवाडेचें आनी आमच्या मतदारसंघाचें कुमारजुवा हो 50% आयलंडान आसा स्पीकर सर मेन म्हणजे आमच्या दिवाडकार भाव किंवा आमचे कुमारजुवेचे म्हण किंवा जुवेचे म्हण हे सगळ्यांक जाणांक आमकां फेरी लागता आमचो मेन प्रॉब्लेम कितें आमच्या दिवाडेच्या लोकांक एक मेन फेरयेचो प्रॉब्लेम सारको व्हडलो आसा स्पीकर सर लास्ट टायम आमी मिनिस्टरा कडेन जेन्ना प्रोपोजल घातलो मिनिस्टरान आमकां 3rd फेरी दिली तेजे आन्सरूय येयल्ले 3rd फेरी आमकां दिली आनी बरे तरेन आमचे सुरळीत चलताले मदीं मदीं कितें जालां स्पीकर सर आतां जेन्ना सायडीन हाडून आमच्या ओल्ड गोवा जेटीचेर हांव नको आमच्या मंत्र्याक लागूंक शकता किंवा कॅप्टन ऑफ हांव सगळ्यां कडेन उलयलाय बी थंयसर हाडून आमचे फिशींग टॉलर हाडून बांदलेले आसा तेन्ना आमकां फेरयेक भरपूर त्रास जाता ते फाटीं फुडें घेवपाक फाटल्या दिसांनी तेंच्यो दोरी आमच्या इंजिनाक म्हणजे ते फाटल्यान कितें तरी इंजीन फॅनाक घुस्पोन फेरी थंयच उरले आनी लोकांचेर सारको आकांत येयलो स्पीकर सर हे खंय नाल्यार खंय तरी काडपाची गरज आसा जे इनलिगल हाडून थंयसर तेंच्यांनी बांदलेले आसा हें काडूंकूच जाय सारकें हें मंत्र्यान मातशें लक्षान घेवचें नाल्यार कितें अनर्थ घडोवंक शकता स्पीकर सर त्याच बरोबर कोणी तरी उलयल्ले उदळ एक गजाल जे फेरयेर पळय जे कॅप्टन आसता जे ड्रायव्हर आसता हे ड्रिंक करून आसता स्पीकर सर फाटल्या दिसान म्हाका एक व्हिडिओ येयल्लो पण हांवें तेजेर चड लक्ष घेतलें कारण एसेंब्ली चालू जाल्ली हांव मिनिस्टराच्या कानार हाडटलो म्हणून आसलो आनी व्हिडिओ म्हणजे पर्सनल ताका दाखयतलो ते आमच्याच मनशान काडलेलो आसा आतां तुमी काल पळयलां आसतलें आमच्या हांव आज ह्या क्वेश्चनाक ताका हें जाता म्हणून हांव म्हणटा काल पळयलां तुमी रातचें कितें घडलां तें बाणस्तारी ब्रिजाचेर म्हाज्या मतदारसंघांतले 2 जाणां सुरेश फट्टे आनी भावना फट्टे म्हणून ही घोव बायलां दोगांय जी म्हाजी आई कशी आसलेली ते दोगांचो पयर एक्सिडेंट म्हणजे ड्रिंक करून गाडयो हाडून रॉंग सायडीच्यान मारून ते ऑन द स्पॉट मेली आतां हेजो कारणीभूत कितें त्याच भशेन आनी आमकां हेजेर सारको कठोर कारवाई करपाक जाय अशें म्हणून हांव ह्या हावजानूय मागता हांवें मुख्यमंत्र्या बरोबर उलयलां त्याच बरोबर स्पीकर सर हांवें कित्याक लागून सांगता मुद्दम फाल्यां आमच्या फेरयेन कितलोसोच लोक आसता भुरगीं ल्हान ल्हान आसता कितें आसता आनी उदकान आसता तेका लागून हेजेर सारकें लक्ष घालपाची मिनिस्टरान सारकी गरज आसा त्याच बरोबर आमचे ज्यो पळय जेटीस आसा म्हणजे रॅम्प जे पळय आसा ते अपग्रेडेशन करपाचें आहा अपग्रेडेशन कित्याक कारण गाडी आतां तुमी जाणा आतां आमच्या कोणी तरी म्हटलें की गाडी एकदम डीप वयता उदकान वचूं शकता जेन्ना तें अपग्रेडेशन जर जालें जर बऱ्यो नेयो जर बांदल्यो रॅम्प जाल्यार आमकां खुबशो फायदो पडटलो कोण नये गाडी शिकता तांकां फाटीं फुडें घेवपाक खुबशे त्रास जाता म्हणून ते सारकें अपग्रेडेशन जावपाची गरज आहा त्याच बरोबर ते थंयसर सिनियर सिटीजन किंवा बाकीचे कोणाकूय बसतलो जाल्यार कितें बेंचीस घालचे आनी वयर पत्र्याची शेडूय घालची जेणे करून कोणाक मातसो जर बसोंक जाय जाल्यार थंय बसोंकूय शकतले आनी सायडीन फुलांची झाडां सुद्दां लावंक एक ब्युटिफिकेशनूय करूंक जाता स्पीकर सर हे हांव दिवाडेचें सांगता त्याच बरोबर आमचो शापे वयलोय शापेर टू दिवार पर्यंत ती फेरी आमकां लागता थंय प्रॉब्लेम आसता 3 फेरी म्हणटा पण एकदां थंय 2च फेरी आसता काल हांव स्वताक गेल्लो
तेन्ना म्हाका दोनूच फेरी दिसताल्यो. हांव एवरी डे ईच एंड एवरी डे म्हणटा पळय तसो हांव आमच्या भोसले म्हणून आसा पळय R&D ताका हांव फोन मारीत आसता, बाबा हांगा फेरी ना मरे, परत परत कितें मारतलो? तो म्हणटा सर हांगा नट गेलो, हांगा गियर गेले आनी कितें, हांव नकळो खंयची गियर आनी कितें पळय तें. हांव मंत्र्या कडेन मागता ऑटोमॅटीक बी कितें जर फेरीबोटी येता जाल्यार त्योय हाडच्यो, कारण गियराचो प्रॉब्लेमूच सॉल्व जातलो. कारण आतां कुमारजुआ फाटल्या दिसांनी 4 दीस फेरीच नासलेली. म्हाका तो म्हणटा ना सर जाली, 2 वरान पावली, 3 वरान पावली, मुद्दम विचारा. एक दीस सुद्दां म्हाका दिसता हांवें ताका फोन मारले शिवाय चुकलो ना म्हाजें मुद्दम पळया. त्याच बरोबर आमचे धांवजे आहा, हांव नकळो फेरी आसता, सगळें आसता, स्टाफ ना म्हणटा ते. फाटल्या दिसांनी तुमी स्टाफ घेतलो, पण स्टाफूच ना म्हणटा. स्टाफ ना म्हणजे कितें, कित्याक लागून फेरी आसता? लोकां मुद्दम येता, वयल्यान तांकां कितले त्रास जाता, त्या सायडीच्यान येता ते फेरी मेळटले म्हणून टायम पळयता आनी मुद्दम पयले हांगासर फेरी ना, फेरी बंद, स्टाफ ना, हें ना, हें म्हणलां तें म्हणलां, अशें जावपाक जायना. जर पोन्नी जाल्या जाल्यार थंय न्यू फेरी घाला. आनी स्पेशल म्हाजी मागणी आहा आमच्या दिवाडकार भावांक लागून, आमकां एक रो फेरी आमकां सारकी गरजेची. बाकीचें हांव कांय चड मागना. स्पिकर सर हांव दुसऱ्या डिमांडाचेर येता. स्पिकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान दिवाडे तीर्थार म्हणटा पळय थंय आमचो गव्हर्मेंटाचो 9,389 स्क्वेअर मिटर जागो आसा. थंय पयलीं सप्तकोटेश्वर आमचें टेम्पल आहलें, आतां तें आमी नारवा व्हेला. स्पिकर सर, त्या जाग्यार जर आमकां जर परत एक जर टेम्पल जर येयलें जाल्यार आमकां आमच्या दिवाडकार भावांक, तीर्थावयल्या लोकांक आमकां खूब बरें पडटलें आनी सुंदर सारक्या. ट्युरिस्ट येत आसता, फाल्यां आमचो ट्युरिस्टूय वाडटले थंय आनी लोकांक कितें बिझनसूय मेळटलो. त्या खातीर स्पेशल हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता, तें एक जाता तितले बेगीन तुज्याच हितून आमकां तें करून दिवचें. आनी म्हाका खात्री आहा तूं एकदां कितें हात घालतलो तो म्हणजे कंप्लीट करतलोच. स्पिकर सर, त्याच बरोबर पयर हांवें आमच्या सांतिस्तेव म्हणटा पळय थंय आनी एक आमचो फोर्ट आसा म्हणून हांवें आयकलो. म्हाकाय दिसता हांवूय पावलो ना. आतां हांव कदाचित एसेंब्ली सोंपली की हांव स्वता वचून पयलीं पोवन इन्स्पेक्शन करतलो. तेच्या बरोबर हांव मिनिस्टराकय आपयतलो. जर तो खरोच जर आमचो फोर्ट जर आसा जाल्यार थंय आमी अपग्रेडेशन करून एक सुंदर फोर्ट म्हणून करून थंय ट्युरिस्ट आमचे वाडटले. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हांव येता मुख्यमंत्री देवदर्शन. स्पिकर सर, बेल मारनाका, म्हाका 2 मिनटां दी, कित्याक हांवें खूब पेजी हाडल्या पूण तूं म्हाका टायम दिवचो ना. स्पिकर सर, देवदर्शन यात्रा जी आतां लास्ट टायम तेंच्यांनी केल्या, खरोखरच ती एक सारकी बेस्ट देवदर्शन यात्रा आसलेली. कारण प्रत्येक लोक एका ट्रेनीन 1000 लोक वयता. हांवूय स्वताक गेल्लो मंत्र्या बरोबर पळोवपाक लोकांक. तेंचो असो उत्सव म्हणजे तांकां जो पळय असो उत्सव तेंच्या मनान पळय भरलेलो आसता तो बेस्ट. तूं गाडी सुद्दां घेवन गेलो मर्सिडीज जाल्यार सुद्दां कांय फायद्याचो ना. जी एकवटेन ती वयता, एकामेका कडेन उलयता, एकामेकांक मेळटा, बाई आमकां वोस सर, हाडी सर म्हणटा ती आमकां इतलें बरें जालें. जेन्ना गोंयांतल्यान भायर केन्ना गेली ना तांकां आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या थ्रू आनी आमच्या मिनिस्टराच्या थ्रू हें सगळें देवदर्शन पळोवपाक मेळ्ळें. आनी जी आमचे हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतलो आनी मिनिस्टरा कडेन जें बजेट आसा हें कमी आसा तें वाडोवचें आनी लोकांक ही परत एकदां जे आमचे म्हाका दिसता 10-15 हजार लोक उरल्या वचपाचे तांकांय हें घडोवन हाडचें अशें म्हूण हांव मंत्र्या कडेन मागता. कारण लोक सारके आतुरतेन तेजी वाट पळयता. स्पिकर सर, हांव आतां येता पर्पल फेस्टाचेर. स्पिकर सर, आमकांय पयलीं दिसतालें पर्पल फेस्ट दिव्यांगांक लागून कितें काय म्हणून हें. स्पिकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान जाल्लें, स्पेशल मिनिस्टरान आमकां दवरलेलें, हांवूय गेल्लो त्या प्रोग्रामाक. स्पिकर सर, आमकां अशें जालां आतां की परत ते 2024 केन्ना येतले काय म्हणून आमी तेजी वाट पळयता, आतुरतेन वाट पळयता. कारण आमच्या भारतांतूच न्हू तें वर्ल्ड फेमस जालें, इतलो तेका सारको वाव मेळ्ळो आसा. कारण एका दिव्यांग भुरग्यांक जे आवय बापायन म्हणजे तेका म्हणजे तेजी हेच म्हणजे दीस रात तितून आसताली ती टेन्शनान आपल्या आवय बापूय. ज्या भुरग्यान एक अशी कला करून दाखोवप, स्पोर्ट्सान भाग घेवप, सिंगींग करून दाखोवप, जावं आनी कितें म्हणजे कार चलोवन दाखोवप, स्विमींग करून म्हणजे कितें. स्पिकर सर, कितें इतलो बरो हो प्रोग्राम हांव सांगता. स्पिकर सर, मिनिस्टराक वालोर दिता. कारण असो प्रोग्राम आनी तो परफेक्ट तेणी करून दाखयला. तो प्रत्येक भुरग्यां कडेन कसो एटॅचमेंट आसा हें हांव तरी पर्सनली जाणा. कारण इतलो सुंदर प्रोग्राम तुमी जाणा, आमच्या प्रायम मिनिस्टरान मोदीजीन सुद्दां तारीफ केल्ली आसा. इवन वर्ल्ड फेमस जालो. आमकां तेजी सगळ्यांक वाट पळयता आमी की परत केन्ना जातलो. स्पिकर सर, त्याच बरोबर जो पर्पल फेस्ट आसा हे केप्यां म्हण, मडगांव म्हण, परत सावड्ड्या म्हण, म्हापसा म्हण हे भागांनी वचोंक जाय. एक 12 वर्सांनी हांव सांगता, एक ऑलमोस्ट 10 to 12 years हेच्या उपरांत पर्पल फेस्ट हे कितें दिव्यांगांक भुरग्यांक लागून हेजेर सगळें जग जाणा जातलें.
थोडो टायम वयतलो पूण जेन्ना पळय तो पळयता आमच्या दिगंबर सरान उदो म्हटलेलें जेन्ना तो पळयतलो तेन्ना ताका खरोखरच दिसतलें बाबा कितें तरी हितून आसा आनी आमी स्वताक पळयलां म्हणून आमी दुसऱ्यांक सांगता बाबा यो तितून भाग घे आनी पळय जे तूं इमेजीन करूं शकचो ना स्पिकर सर तशें तें खरेंच बरें आसलेलें स्पिकर सर हांव आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता 2024 परत एकदां ते गोंयान हाडून संपूर्ण गोंयभर परत आनी पुरो संपूर्ण भारतान वर्ल्ड फेमस आमचें परत एकदां जातलें आमकां खात्री आहा आनी तुजेरय खात्री आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याचेरय फूल ट्रस्ट आहा की एक परत एकदां सारकें बरें जातलें म्हणून स्पिकर सर स्पिकर सर आनी कांय ना म्हाजें फक्त उलोवपाक खूब आसलेलें पूण उलोवंक शकना थँक्यू Honorable Member C. Praveen Allekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर खूप बरें काम करता and I appreciate him. तशेंच म्हाज्याय तेका हें आसलें कितें आमच्या आंबेडकर भवन जे आंबेडकर भवन खूब वर्सां जालीं ह्यो डिमांड आसलो आनी हें कामूय जायनासलें खूब वर्सां जेन्ना ह्या मिनिस्टरान तशेंच आमच्या CM सरान ह्या हेजेर तशेंच हांव तांकां फाटल्यान लागून तशेंच आमचो जी तारोलकर तेजोय सपोर्ट घेवन हेंच्यांनी म्हाका खूब बरो सपोर्ट दिलो त्या टायमार आनी आमचे ऑलरेडी ते जाल्ले आसा ऑलरेडी पर्वरी ती जागा घेतलेली आसा फकत तेजे आजून पेमेंट जावंक ना कित्याक लागून हें पेंडींग उरलां सर तें मातशें सरान सांगचें आनी खूब तेंप जालो आतां आनी कितलो टायम लागतलो हेजो पेमेंट जातलो कितलो बेगीन कितलो टायम लागतलो हेजो आनी केन्ना आमी फावंडेशन घालतले हें तें मातशें आतां म्हाका सांगचें तशेंच म्हाका सांगचें कितें हेजें स्वरूप कशें आसतलें कितें आसतलें तें सांगचें सरान तशेंच तेतून कितें गव्हर्मेंट ऑफिसां आसतलीं कितें आसतलें हें सगळें म्हाका मातशें सांगपाचें आयज कशेंय तरी कित्याक खूब तेंप जालो हें पेंडींग आहा सर एवरी टायम आमी प्रॉमीस करता कितें आयज जातलें फाल्यां जातलें आजुनूय हेजें फुडेंच दुखलां ना ताका लागून जाता तितलें बेगीन हें काम करून कशें तरी दिवचें तशेंच आतां सगळ्यांनी उलयल्या DDSY तशेंच अटल आसरा योजना हांव एक सांग सोदता सर अटल आसरा योजना जी पळय आतां लोकांक घर बांदपाक जो हेल्प जाता तो 1.5 लाख म्हाका दिसता 1.5 लाख तो खूब कमी जाता ताका लागून ह्या हेजेर विचार करचो आनी जाताले हे वाडोवचें जाता एटलिस्ट ते 2.5 लाख करचे हेजेर मातशी CM सरान आनी तूं मेळोन हे मातशें हे आहा तो डिमांड मातसो वाडोवचो कित्याक 1.5 आहा ते 2.5 करचे आनी जे 3 लाख जे घर बांदपाक दिता पळय ते मातशे वाडोवचे आनी 5 लाख करचे 3 लाखान घर कांय जायना ताका लागून हेजेर मातसो CM सरान तूं बसून हेजेर मातशें तोडगो काडचो हेजेर मुख्यमंत्री देवदर्शन म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान म्हाका दिसता एकटोय वचोंक ना तूं सगळे वाटेन ट्रेनी सोडले आनी पेडण्या वाटेनूच सोडूंक ना ताका लागून पेडण्यान म्हाका दिसता ह्या फावटी जाली जाल्यार आमकां एक ट्रेन फूल बूक करून दवरची तूं पेडण्याक लागून स्पेशल तशेंच म्हाका सांगूंक जाय आमच्या सोशल वेलफेअर हेतून डिपार्टमेंटान खुबश्यो स्किमी आसात पूण ज्यो स्किमी आसात सर ताका लागून म्हाका दिसता ह्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो लोकांक तितल्यो अवेरनस जायना ताका लागून ह्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो NGO तेंच्या कडेन हें केल्यार म्हाका दिसता ह्यो मातशे स्किमीचे अवेरनस जातले तशेंच म्हाका हांव सांगूंक सोदता कितें सिनियर सिटीजन हेल्थ क्लब वो एंटरटेनमेंट तशेंच आमचे जे सिनियर सिटीजन आसता मागीर तांकां इवनिंग टायम अशें एक म्हाका दिसता तांकां खंय तरी विचार करचो जावचो ह्यांच्या बद्दल
आमच्यांनी तांकां एक एंटरटेनमेंटाक लागून एक तरी पंचायती सायडीक खंय तरी तांकां एक हॉल बी आसचे आनी त्या हॉलान तांकां एक आमचे कॅरम नाका बूक रिडींग पेपर अशें तांकां एंटरटेनमेंट आसता कित्याक जेन्ना ते आसता पळय ते घरान बसून आसता नाजाल्यार अशें भोंवता ते एके कडेन सगळे जाण येवचे म्हाका असो हें दिसता कितें हेजेर सरकारान खंय तरी विचार करचो आनी तशेंच हांव सांगूंक सोदतां कितें आतां एक म्हाका दिसता 1-2 वीक जाले सर तूं पर्सनल पेडण्यान येयल्लो आनी हलर्णा फोर्टार हांव तुका घेवन गेल्लो आनी त्या हलर्णा फोर्टाचेर तूं ऑलरेडी पळयल्लें आसा तें आनी तेजो सगळो स्टेटस कितें आहा तो तुका ऑलरेडी खबर आहा आनी हेजेर तुवें कितें हें केलां आनी तेजेर कसो हें करपाचो तें मातशें तूं सांगचें आनी तूं केन्ना तेजेर हें करून दितलो कित्याक खूब वर्सां जालीं हलर्णा फोर्ट तसोच आहा आनी आमी एवरी टायम हांव सांगता कितें तेजेर कितें तरी जावचें कित्याक ट्युरिजम स्पॉट तो कित्याक तेज्या फुडल्यान बरो रिवर आसा जाल्यार वॉटर बोट्स बी घालून दियासर जे आतां एअरपोर्ट आमचो लागीं आहा एअरपोर्ट लागीं आहा जाल्यार एटलिस्ट एअरपोर्टारसून लोक केन्नाय तरी हांगासर येवंक शकता आनी तो ट्युरिजम स्पॉट जावंक शकता थँक्यू Sri Benji Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, I would like to go ahead with demand number 89 to start with. That is the Department of Empowerment of Persons with Disabilities, PWD. Speaker sir, few things, I think the minister has done a good job where everybody has appreciated him already. We still need to work on a few things where PWD, that is persons with disability, is concerned. Speaker sir, one is these people get, I think, a support price, family to be supported with 2,000 rupees per month. This is the support price what they are getting. So I think that needs to be increased. In another state like Telangana and all, they are getting 4,016 precisely. If we can increase ours to even 4,000 or 5,000 for their pension or for this scheme for disabled would be preferred, Speaker sir. Second thing is, Speaker sir, जो staff आसता जायते गव्हर्मेंट हितू सो पीपल विथ डिसेबिलिटी तांकां हे गव्हर्मेंटान जॉब दिवचो आनी तांकां जॉब दिवचो जाल्यार तांकां पयलीं ट्रेन करचें सो आय थिंक वी नीड टू पुट अ टार्गेट per year each department how many people with disability you can take all departments across so even with 1% or 0.5% target dolly zalar you will start absorbing 2-3 disabled people into each and every department give them some time train them and I think that will be a great achievement which will be flagged out. Speaker sir, Accessible India campaign was started in 2015. 30 government buildings, including Kolva Beach, were to be made accessible for persons with disabilities by 2017. 6 years zali, Speaker sir. Ajun accessibility amchi zalli na, Speaker sir. So I think I am ready. I've got all beaches. I am volunteering here. I am ready to put all my support, whatever you need. Let's do my beaches first. I am ready to do it so we can at least fulfill this requirement of Accessible India campaign. So amche je भाव भयणी डिसेबल्ड आहात तांकां बिचीर व्हरपाक एक्सेस करपाचो जो प्रयत्न आसलो आय थिंक वी शूड फुलफील दॅट. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट डज नॉट हॅव अ व्हेरी क्लियर स्कीम फॉर स्किल डेव्हलपमेंट फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी. सो आय थिंक वी नीड टू थिंक ऑन हाऊ वी कॅन हॅव अ स्कीम फॉर स्किल डेव्हलपमेंट पर्सन्स एंड disability as well as, Speaker sir, I think we need to have a policy in place for these people. So as per the policy, training, employment, counseling, child growth, parent support, the entire policy starts from when the child is born, Speaker sir. So when a person with disability is born, or a child with Down syndrome, or a child with special needs, so to jenna jata, Speaker sir, ताका starting son support जाय पडटा आनी तो तसोच उरतलो. Till he grows an adult, his mind is going to be like this, which means that support for the parent, for that child is going to remain till he becomes an adult. So ल्हान आसतना ताका जाय तो support जाय पडटा, जावं financial, जावं counselingaचो. So I think in my constituency I have got around 40 plus भुरगीं which we have detected and we are trying to engage them with. What is seen from these parents is तांकां counselor जाव, दोतोर जाव, time to time discuss करपाक. Private doctors are very expensive. So if we can have at least, a few of them in the school wise, and then that could help them.
Then, Speaker Sir, the next thing is about implementation of the Disability Act 2016. I think we need to concentrate on the implementation of the Disability Act 2016. I will not go into the details of the act, but there are several parameters that we have not achieved from that Disability Act. And if we sit down and mark down and put time frames for that, and we will able to achieve it. So that is one of the best thing that can happen to these persons with disability. Goa has not yet appointed nodal officer in education department nor public prosecutor nor created a state fund mandated under the act. Under this act, Goa has to still appoint a nodal officer in the education department and nor in the public prosecutor. So this has to be cleared, Speaker Sir. I will now go in for demand number 77, river navigation. Speaker Sir, river navigation आमकां एक आटेन river साल आहा आनी नोस्त्यार म्हणलो आहा, where the river Sal and the Arabian Sea meets. I think that channel, we have always been not able to find a solution for that. कितलीं वर्सां जालीं. पावसा पयल ताकीत जाता, मागीर पावस जालो म्हणटा आमी सरता. I think let us all sit together because a long term project, it will be a capital investment. कित्याक आमी हें तार्यार गायलें, then we will see immediately once in Noster fix जालें, in 1 year's time you will see that your revenue will grow, will double up. People will invest in more vessels, आनी बोट घातले, आनी बोट घायले म्हणटा आनी revenue वाडटलो, आनी नुस्तेकारांगे दोंड वाडटलो. Sandbar. ओय तो सँडबार आहा तो सारकें स्पीकर सर. So that has to be done and we need to make sure that every year how do we protect it? कित्याक बिस्ती मात काडून जायना. So ते training wall म्हणा, not retaining, training, TRAINING, training wall म्हणा, ती बांदपा जाय. So ती बांदपा काम not from your department, it is the other department. But दोन्ही department coordinate केले जाल्यार तुका बऱ्या पडटा. So that is one thing. River navigation, I had also mentioned previously and I can be of support to the minister wherever he requires. We need to have charts. We need to have charts of the bed of the river. So basically, kitli depth aha, kitli depth hunch जाग्यांनी aha. I think you can take the meteorological department, hydrological department support given. We need to start step by step, depending on our budget. Speaker sir, solar powered boat ji आमगेली, that has been lying idle till February 2023. I understand that few engineers आमगेले भुरगे जे shipbuilding antले, so they have been already seen the vessel आणि तांकां असो एक proposal दिल्लो. But I think we should get it started because I was expecting जेन्ना ही solar powered boat आयली, I was expecting the entire Goa ferry boats ज्यो आहाय त्यो सोलारा वयतल्यो म्हूण. पूण suddenly some kind of a mismanagement and administration contracting faults happened, due to which this boat is not able to function now. I am sure the minister will start working on it and get this powered back, start working and then start bringing in more solar powered boat with a proper agreement in place. Speaker sir, next is I would like to go for demand number 87, that is Department of Archaeology. Everyone has spoken. The common thing of this archaeology is basically, Speaker sir, is आमगे जी heritage sites आहाय, जे documents आहाय, हे सगळे म्हाका सदां preserve करपाची गरज आहा. आनी the best way as a common man लोकांक दिसती पडटे तुगे जी inventory आहा, ते इन्व्हेंटरीयाचेर तूं हुंच इन्व्हेंटरीयाचेर समज 1 to 1000 तुका इन्व्हेंटरी आहा जाल्यार 1 to 100 हे बजेटा तूं डिस्पेस करतलो. So every year you will spend money on each site and you will allocate money on each site. You can select which constituency it is and all. But I think if you do it this way only and put money on each and every site, then only we will able to prepare this. But otherwise, I think we all are aware what has happened to the urban health center in Margaon. So I will not repeat that again. But we should not allow these historic sites to collapse due to lack of maintenance. Speaker sir, next I would like to go for demand number 89, department, this is I have done. I would like to go for demand number 57, social welfare. Because the social welfare सगळे main is जे पयशे आमकां DSS हे जे मेळटाय ते आमकां पावनाय, सो ते वाडोवपा जाय. सो ते वाडोवपा जाय जाल्यार डिसायड करचें मिनिस्टरान आमकां कितू एफोर्ड करतात तें.
5,000 is an ideal good amount of today's date, so that for the next 10 years मागीर तुका आनी व्हडलेशें ओदल बदल करपाची गरज ना. If you can consider 5,000, you should do it. If you can consider little bit less than that, पूण वाडोवपाची गरज आहा. I think you should put your foot down and get this done. Speaker sir, government has failed in relating to the minority community जी schemes आहे त्यो deliver करपाक. जाल्ल्या सगळे पंचायतींक गेल्ल्या पूण कितली ऑलरेडी सँक्शन जाले दॅट इज अ क्वेश्चन मार्क. सो ते सँक्शन जालें नाही, कित्याक जालें नाही, मातशें सिम्प्लिफाय करपाक गरज आसत म्हाका हो प्रोसेस. सो दॅट प्रोसेस आय थिंक नीड्स टू बी सिम्प्लिफायड. म्हाकाय एक ऑलरेडी मेळ्ळ्या स्कीम. सो बट आय थिंक मोर नीड्स टू बी डन. तेच भाशेन स्किम्स फॉर ऑर्फनेज चिल्ड्रन. I think there is no special scheme as such for orphanage children. So we need to find how we could come up with a support for orphanage children. कित्याक मुगे constituency तू म्हाका 3 orphanage आहाय. I've got 3 orphanages in my constituency in Benaulim. And they are actually struggling आणि तेंगे the procedure आहा तो भरपूर strict आहा. So we have to see how we can support them. If we can give them CSR support by connecting them, because the basic needs is basically education, तेमगे आहा ते कितकोन करपाय ते सुटावो, आणि cost of food आणि cost of basically medicines जे आहाय. So these three major costs, if we can outsource and give them support how they need, I think then we can solve this problem. Because the last thing is the government schemes जे पे कोत्ताय, people become reliable, people are dependent on these schemes. So रावताय आशेन की उमकी डेट जातली आनी ते पयशे येतले म्हूण. पूण आमगे पयशांत एक डेटू ताऱ्यार आसना. ह्या म्हयन्या सारके येताय, 2 म्हयन्यान सारकी न्हय. इट बिकम्स व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड. सो आय थिंक ह्यो स्किम्स ज्यो आहाय, वी हॅव टू मेक शुअर हाव एवर वॉट एवर इट इज, हे पयशे आमकां आसपा जाय. आणि मिनिस्टर मस्ट टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट दीस मनी इज देर. बिकॉज एल्डरली सिनियर सिटीजन्स ही सगळीं जी हे स्किमीचे डिपेंडंट आसताय ते टायम टू टायम ते पयशा रावताय. सो आय थिंक दीस हॅज टू बी टेकन केअर ऑफ. अँड ऑल दीज इश्यूज वर देअर लास्ट इयर वेन वी केम इन द असेंब्ली, आर देअर दिस इयर. आय एम होपिंग दॅट वी कॅन मिटिगेट. आय मे नॉट से इट मे हॅपन एक वर्सा भितर झूप करून क्लियर जातलें, बट इफ वी कॅन मिटिगेट अँड ब्रिंग डावन to a good decent level of, where people are happy with this entire portfolios and entire demands coming under Honorable Minister. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shid Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, Social Welfare Department today is one of the best departments. As amcho mantri is not only very sincere and dynamic, पण म्हाका दिसता धाडस करता, रिस्क घेता, कॅल्क्युलेटेड रिस्क घेता आनी डिलिव्हर करता. सगळ्यांनी उलयलें की देवदर्शन यात्रा ही स्कीम आज सक्सेस आसा म्हणून, पूण आमचे सरकारान ताजें बजेट कित्याक देंवयलां हें अजून म्हाका कळना. आज गांवांनी म्हणजे शहरान ह्या स्किमी खातीर आमची जाणटी लोक रावतात आणि आमचो सरकार हो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सगळ्यो स्किम्स पावच्यो, तांकां बेनिफीट पावचें हाज्या खातीर आमी काम करता. आनी आज तुमी खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचत जाल्यार ही जाणटी आज त्या स्किमी खातीर रावतात. स्पिकर सर, म्हाका एक सांगन दिसता की आयच्या जगान जेन्ना एवरीबडी आयचे इट इज अ व्हेरी फास्ट लायफ आनी आमकां एकदां टायम नासता आपल्या आवय बापायक खंय व्हरपाक. जाणट्यांक सदांच दिसता की आपूण खंय तरी लास्ट दिसांनी खंय तरी एक तीर्थयात्रेक वचून येवचें आमचे हातून आसता आनी त्या खातीर एकदां तांकां वचपाक मेळना. आनी आमकां आमची एक हिंदू हातून एक काणी आसा की आमचो श्रवण म्हणटा तो आपल्या आवय बापायक खांद्यार मारून तीर्थयात्रेक व्हरता. सो म्हाका दिसता आज हांगा श्रवण आमचो मिनिस्टर जाला आनी तो सगळ्यांक आमच्या जाणट्यांक एक लायफ टायम ऑपॉर्च्युनिटी. म्हणजे तुमी तांचो तोंडार हांसरो पळोवपा जाय जेन्ना ती येतात. दे आर सो हॅपी. वाय दे आर हॅपी? ही जेन्ना स्कीम पयली आशिल्ली ही आशिल्ली पूण ताचें धाडस कोण करनाशिल्ले. 1000 लोकांक थंय तीर्थयात्रेक व्हरून हाडप जाणटे मनशांक, इट इज अ व्हेरी बीग थिंग. कित्याक कोणाक कितेंय जावपाक शकता, पूण ह्या धाडस आमच्या मंत्र्यान केलें आनी व्हेरी कॅल्क्युलेटेड धाडस केलें. वता आसतना वेवस्थीत तांची काळजी तांचे भितर कार्यकर्त्याक दवरून तांची प्रत्येक बोगीन तांची काळजी घेवपाक दिली. एक दोतोर ताचे भितर दवरलो, एक PSO स्वता आपलो PSO तांचे बरोबर वतालो, पुलीस आसताले. हांगच्यान पावले की थंयच्यान तांकां हॉटेलांत पावप, थंयच्यान मागीर दर्शन घेवप, थंयच्यान परत हॉटेल, थंयच्यान परत मागीर रेल्वे स्टेशनार आनी परत घरा. म्हणजे हें सगळें करता म्हणल्यार एक पयशाचो खर्च येनाशिल्लो
आनी अशी स्किमीचे म्हाका दिसता बजेट कमी करप दीस इज नॉट रायट. सो हांव मागता सरकारा कडेन की हे बजेट 15 कोट आशिल्ले ते आतां 10 कोट केला ते एटलिस्ट 30 crores करपाक म्हणून. उदोळ प्रवीण आर्लेकर उलोवपाक लागलो की आपले अजून एकूय जावना. म्हाका दिसता ताणें एक फूल ट्रेन मागली. सर म्हाका सांगून दिसता की एक फूल ट्रेन कोणाकूच दिवं नाका, कित्याक एक फूल ट्रेन दिली की ऑल अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज आर एम्पर्ड. तूं सगळ्यांक 50-50 लोक दी, कोणाक सपोज एक्स्ट्रा जाय आसले कितें 100 दिले जाता. आमी पळयलें की लास्ट टायमान सगळ्यांनी एक फूल ट्रेन बूक केली आनी लास्टाक आमचे लोक तशेंच उरले. सो तशें करचें न्ही, सगळ्यांक इक्वली तुमी वांटून दिया आनी सगळ्यांक ताजें एन्जॉयमेंट कर न्ही. स्पिकर सर दुसरें म्हणटा तें पर्पल फेस्ट एवरीबडी हॅज एप्रिसिएटेड आनी आमकां वी ऑल नो आज आमी तांकां दिव्यांग म्हणटा. दे आर नॉट चिल्ड्रन वीथ डिसेबिलिटीज, तांकां आमी दिव्यांग म्हणटा आनी ताच्या खातीर पर्पल फेस्ट जालें. पर्पल फेस्ट दीस वॉज द फर्स्ट म्हणजे आउट ऑफ द बॉक्स कॉन्सेप्ट म्हणजे तो तांणी घडयलो. आनी हातून कितें जालें की सगळे जे दिव्यांग आशिल्ले तांकां आमी जेन्ना हाडले वी ऑल्सो थॉट इट वील बी अ फेस्टिवल फॉर द दिव्यांग, बट इट वॉज नॉट अ फेस्टिवल फॉर दिव्यांग. आमी तांकां सिंपथी दाखोवना, आमी लोकल्सांकूय भितर मिक्स केले आनी तांकां दोगूय जाणांक मिक्स करून जेन्ना हें केलें सो दे ऑल्सो वे आर व्हेरी हॅपी की आमी डिसेबल्डां बरोबरूच नाशिल्ले म्हणून. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता मिनिस्टर हॅज मेड अ व्हेरी सिन्सियर एफर्ट की एक बरें फेस्टिवल तातूंत भितर क्रिकेट ब्लायंड क्रिकेट जाली, टी जालें, कल्चरल फेस्टिवल जालें, तांची रन जाली, तांकां मिरामार बिचार व्हेले, बिचार व्हरता आसतना पसून तांकां वेवस्थीत रॅम्प बीम करून. दीस वॉज व्हेरी नायस म्हणजे व्हेरी टचिंग टू सी ऑल दीस. आनी सर स्पिकर सर एक सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे ह्या सगळ्या हातून आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर तांच्या बरोबर आसतालो. दॅट वॉज द बिगस्ट थिंग. पूण म्हाका दिसता की आतां वी हॅव टू ऑर्गनायज इट, कित्याक आतां सगळे लोक आर सो हॅपी. आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पसून ताची तोखणाय केली, मन की बात प्रोग्रामान ती तोखणाय केली. म्हाका दिसता तुमी ऑनरेबल मिनिस्टर हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की NGOs आसूं नाल्यार व्हॉलंटियर कोण करूंक शकता तांकां तुमी पयलेच एक आमंत्रण दिवचें. आज खुबशे जाण फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाक रेडी आसा, तो तांकां दिवचो आनी ते जे बेनिफीट जाता ते तांचे पर्यंत पावोवपाचें अशें म्हाका सांगून दिसता. स्पिकर सर आज सिनियर सिटीजन्साची स्कीम उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयलें की डिसबर्समेंटाक वेळ जाता म्हणून, पूण ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिला की आतां इट वील बी बिफोर द 10th आनी 10थाक दिता आसतना ते जाणटे मनशाक परत बँकेन वचचें पडपाना 1 ते 10 तारीख पर्यंत. कित्याक दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक आमच्या जाणट्यांक ते पयशांची खूब गरज आसता आनी ते गरजे खातीर ते पयलीं 1 तारखेर वता, 2 तारखेर वता, डेली वता, तांकां चड काम नासता. सो ते परत वता आनी तांकां तातूंत त्रासूय जाता. पूण मिनिस्टरान आमकां लास्ट टायम एश्युरन्स केलें की आतां तांकां तांच्या मोबायलाचेर मॅसेज वतली म्हणून दॅट युअर अमावंट इज क्रेडिटेड आनी तो क्रेडीट केलो की रोखडोच ताणें आपणो काडपाचो आनी ही वील बी म्हणजे ताजो हें भाग जातलो. म्हाका दिसता सिनियर सिटीजन्सांक थोड्याचे जे तुमी 2000 दिता ते मातशें वाडोवपाची गरज आसा, कित्याक सिनियर सिटीजन्सांक जाणट्यांक चड हें आसता म्हणजे तांची वखदां आसता आनी कितें आसता. सो थोडो तुमी तो वाडयलो जाल्यार तांकां सिनियर सिटीजनाक बरें पडटलें. आनी एक स्पिकर सर म्हाका एक मेन मुद्दो म्हणपा आसा. आज खुबशीं पेरंट्स आसात जांची भुरगीं डिसेबल्ड आसा, आमची गव्हर्मेंट सर्वंट्स तांची भुरगीं डिसेबल्ड आसा ओवर 40% ऑर देर आर सम पेरंट्स हू आर तांची पेरंट्स म्हणजे चिल्ड्रन इज ऑटिस्टीक आसा आनी तांकां चड केअर दिवपाची गरज आसा. सो तांचे खातीर खंय तरी वर्कींग आवर्स जी आसा तातूंत भितर आमी रिलॅक्सेशन हाडप इट इज द नीड ऑफ द आवर. कित्याक स्पेशल चायल्ड जो आसता ताका चडान चड केअर जाय आसता आनी हांगा आमी पळयता की गव्हर्मेंट सर्वंट्स आवय बापूय दोगूय जाणां काम करता आनी तांचे भुरगे एकटेच घरा कडेन आसता नाल्यार ते कोणाय कडेन ते सांबाळपाक दिता. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागता दीस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू आनी म्हणजे आज खरोखरच ह्याची गरज आसा. खरो आमी सपोज म्हणटले दीस इज अ डिसेबल्ड फ्रेंडली स्टेट देन वी हॅव टू गिव देम सम रिलॅक्सेशन की तांकां घरा कडेन वचून आपल्या त्या भुरग्या बरोबर थोडो क्वॉलिटी टायम स्पेंड करपाक मेळटलो, नाजाल्यार क्वॉलिटी तांकां कितें एक तांकां जाय त्यो गोश्टी आमकां करपाक मेळटल्यो. एक पर्सनल केअर जाता नाल्यार आमी खंय दवरता तातूंत भितर पर्सनल एटॅचमेंट जायना आमचो आनी आमी थंय सदांच आपल्या भुरग्याच्या टेन्शनान उरतात. अशे खुबशे केसीस आसा. अरावंड 3000 पेरंट्स आर फेसींग दीस डिफिकल्टी ड्यू टू देअर चायल्ड बींग अबव 40% डिसेबल्ड ऑर बींग ऑटिस्टीक. सो हांव मंत्र्या कडेन मागता दुसऱ्या स्टेटींनी अशें केलां वर्कींग आवर्स हॅव बीन रिलॅक्स्ड सो वाय नॉट गोवा. आज आमी गोंयान पर्पल फेस्ट करता, डिसेबल्ड फ्रेंडली जावचे म्हणून सगळे स्कुलांनी कॉलेजींनी रॅम्प्स करता, तांकां जाता तितलें हें करता. सो ही एक गोश्ट कित्याक न्ही बिकॉज ही केली जाल्यार म्हाका दिसता आमी त्या भुरग्याचेर खरो अर्थान न्याय करतले.
because that child will get the attention from mother or father, whichever is necessary. आणि ताच्या खातीर हे रिलॅक्सेशन सर मुद्दम तुमी मनार घेवन तुमी हें करचें. बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी उलोवपाच्यो आसा. एक फक्त स्पेसिफीक उलयता, आर्टिफिशियल लिम्स मिनिस्टर आमकां दितात, पुणून ते फक्त कॅम्प्स ऑर्गनायज केन्नाच जाता. आज खुबश्या मनशांक आर्टिफिशियल लिम्स गरजेची आसता, ते कॅम्प जाय म्हणसर रावंक शकना. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की डिपार्टमेंटा थ्रूच सपोज तांणी एप्लिकेशन दिलें आनी तांकां एक म्हयन्याभरान सपोज ते आर्टिफिशियल लिम मेळटा तांकां जाय तें. आमी म्हाका दिसता डिपार्टमेंट खुबश्यो गोश्टी करता. फाटीं आमी व्हीलचॅर्स डिस्ट्रिब्यूट केली अरावंड वास्को मुरगांव तालुकांत, म्हणजे आमी अरावंड 30-40 व्हील ताका. Minister may move a motion to extend the House. Under Rule 16 of the Rules of the Procedure, Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor say aye. Those in favor say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. You may continue. हय स्पिकर सर, सो आर्टिफिशियल लिम्स आमकां जेन्ना गरज पडटा त्या मनशाक गरज पडटा, नाजाल्यार ही हॅज टू वेट. आतां आमच्या वास्कोनूच अश्यो आसा की 3-3, 4-4 वर्सां जालीं दे आर वेटींग फॉर देयर टर्न टू कम. सो मिनिस्टरान हाजेर एक सिरियसली विचार करून, कित्याक मिनिस्टर इज व्हेरी म्हणजे सामको डिसेबल्ड फ्रेंडली स्टेट करपा खातीर आज पेटला. सोशल वेलफेअर आसल्या पसून जाल्यार तो पेटला. सो हें एक मुद्दम एक काम करचें. म्हाका आनी एक तोखणाय करन दिसता, कॉंग्रेच्युलेट करन दिसता मिनिस्टराक की आमच्या स्पेशल ऑलिंपिक्साक भुरगीं गेल्लीं आनी ती भुरगीं गेल्लीं ताचे बरोबर आमचो मंत्रीय गेल्लो. आनी आमी पळयलें की आमी एकदां टुराक वतकूच अशें खंय भोंवपा वता, बट मिनिस्टर वॉज ऑलवेज विथ देम. आमकां थंयच्यान रिपोर्ट्स येताले, आमकां फोटोग्राफ्स येताले, तांचे बरोबर रावन तांची उर्बा वाडयतालो. स्पेशल चायल्डाक आनी कितें जाय आसता, कोणाकूय मातशी बूस्ट जायच आसता, पूण स्पेशल चायल्डाक तूं तांचे बरोबर रावलो की तांकांय बरें दिसता. आनी ताजो असो इम्पॅक्ट जालो की दे वॉन 19 मेडल्स फॉर आवर दीस थिंग. सो दीस इज अ बीग अचिवमेंट. आनी खरें हांवें सांगप की नांव नको, इवन म्हाका दिसता अशें वता आसतना वी हॅव टू मेक सम फायनान्शियल अरेंजमेंट ऑल्सो. द गव्हर्मेंट हॅज टू डू. कित्याक म्हाका खंयच्या स्त्रोत्रा कडल्यान कळ्ळें की मिनिस्टर हॅड टू स्पेंड फ्रॉम हीज ओल्ड पॉकेट, कित्याक भायर जेवण खूब एक्सपेन्सीव आसता आनी हॅड टू स्पेंड. हांव तुमकां एप्रिसिएट करता तुमी केलां म्हणून. हांव फुडें गव्हर्मेंटान हें करचें म्हणून हांव मागतां. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 45 आर्कायव्साचेर उलयता आसतना एक झोनल ऑफिस आमच्या तालुकान आसचें अशें हांव मागणी करतां. नाजाल्यार प्रत्येक टायम आमकां मडगांव नाल्यार पणजे धांवचें पडटा. सो एक झोनल ऑफिस, अजून पर्यंत झोनल ऑफिस आमचें ना, सो तें तुमी एक करचें अशें मागतां. रिवर नॅविगेशनाचेर उलयता आसतना लास्ट एसेंब्लीन सर हांव उलयल्लो की आज वॉटरवेज आनी रिवर्स ह्यो आमच्यो लायफलायन गोंयच्यो, आनी हातूंत भितर ट्युरिस्टीक एक्टिविटीजूय खूब जाता. आमी लास्ट टायम मागिल्ले की दोनापावल टू मार्मुगांव हार्बर टू दोनापावल ही एक जेट्टी ऑर म्हणजे जेट्टी न्ही, रोरो फेसिलिटी आमकां करची. तातूंत भितर आमचे जनरल पब्लिकूय वचूंक शकतली आनी इट कॅन बी अ टुरिस्ट डेस्टिनेशन ऑल्सो. आज मुरमुगांव पोर्ट ट्रस्ट म्हणजे MPA आज इज कमिंग अप विथ अ बीग टर्मिनल, क्रूज टर्मिनल. तो त्याच टर्मिनला वयल्यान दोनापावल जेट्टी पर्यंत सपोज एक रोरो फेसिलिटी आमी दिली जाल्यार म्हाका दिसता ती टुरिस्टांकूय आमी एक एट्रॅक्शन जें जातलें. टुरिस्टूय मुरगांव तालुकान येवपाक लागतले, कित्याक नाल्यार टुरिस्ट चडशे आमचे सद्या सावथ नाल्यार नॉर्थ तेवटेनूच वतात, कोलवा हेवटेन आरांबोल. आतां खंय तरी बायणा बीच सुरू जाला आनी थंयच्यान टुरिस्टीक एक्टिविटी स्टार्ट जाल्या. सो म्हाका दिसता हें बी केलें जाल्यार वास्कोय आमचे टुरिस्ट येवपाक स्टार्ट जातले आनी आमचीय खंय तरी इकॉनॉमी वाडपाक लागतली. आज डिमांड नंबर 89 उलयता आसतना डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज हो एक नवो डिपार्टमेंट तुमी स्टार्ट करपाक पळयता. हांव ऑनरेबल CM कडेन मागता की बेगींतले बेगीन हाचें एक परमिशन दिवचें म्हणून. आनी फायनली सर आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना आज मंत्री बरें काम करता. पयर ऑनरेबल मंत्री संकल्पा बरोबर मुरगांव फोर्टार गेले आनी थंयचें सौंदर्यीकरण नाल्यार थंय ते एक्सेस लोकांक दिवपा खातीर वावर करता. तशेंच खुबश्यो गोश्टी आमच्यो वास्कोय आसा ताजेरूय लक्ष दिवन, म्हणजे आमची हेरिटेज क्लॉक टावर आसा जी आमची इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्ण बांदेकार हाणें सगळी रिस्टोर केल्या, रिनोवेट करून रिस्टोर केल्या, ताका बऱ्यो लायटींग घाल्या आनी आमी बेल घाल्या. स्पिकर सर, आमचे पयलीं पोर्तुगेज तेंपार ती बेल वाजताली आनी ती बेल वाजता ती 4 किलोमिटर रेडियसान आमकां आवाज येतालो आनी तोच इफेक्ट आज आमी परतो रिक्रिएट केला आनी आज ती जालो तो सगळ्याक येता. एक स्पिकर सर 2 मिनटां जालें. एक एशियांतलो फर्स्ट कॅजिनो इज इन वास्को फॉर युअर इन्फॉर्मेशन.
एशियातलो फर्स्ट कॅझिनो आतां इट इज इन प्रायवेट प्रॉपर्टी बट इफ तो आमी तो मेंटेन करूंक शकता एक म्युजियमचो नाल्यार फॉर हेरिटेज स्ट्रक्चर इज अ नायस स्ट्रक्चर प्रायवेट पार्टी जे आसा तांचे कडेन उलोवन आमी मेंटेन करूंक शकता जाल्यार इट विल बी व्हेरी नायस इतलें सांगून हांव म्हज्या ह्या डिमांड्सांक सपोर्ट करता आनी मंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता की एक बरें तो काम करता आनी हाजे फुडें खंय तरी स्लो जायनासतना ह्याच स्पिडीन ताणें वचचो आनी आमकां सगळ्या गोंयकारांक बरी हें दिवची थँक्यू सर Honourable Member Shri Sankalp Amankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आयज सगळे जाण हांगा आमच्या मंत्र्याची भरपूर तोखणाय केल्लेली आसा त्याच प्रमाणे हांवूय आमच्या मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता कित्याक जे प्रमाणे तो काम करपाक लागलेलो आसा कित्याक आयज आमकां खबर आसा तेजे कडेन जी मिनिस्ट्रीज आसा जे डिफरंट तेजे कडेन आसा म्हणजे ते डिमांडा भितर आसा आमचें सोशल वेलफेअर जावं बाकीचे आमचे डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी जावं डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट टू पर्सन विथ डिसेबिलिटी मागीर आमची डिमांड नंबर 70 आनी हे आर्कायव्स 45 अशी तेजे कडेन पोर्टफोलियो आसा जे व्हडलीं नांवां ना बाकीचे जे मंत्री आसा तेंचे कडेन व्हडले पोर्टफोलियो आसा पावर जावं PWD जावं बाकीची सगळी मिनिस्टर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग आनी बट ह्या मंत्र्या कडेन इतली धाकटी पोर्टफोलियो आसून जे प्रमाणे ताणें काम करून दाखयलेलें आसा हेज्या वरसून ताणें एक दाखोवन दिल्लेलें आसा स्पिकर सर कित्याक पोर्टफोलियो डज नॉट कसली पोर्टफोलियो आसा तेजेर ते इम्पॉर्टंट न्हू हे मनशाक काम करपाचें नियत आसूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमच्या मंत्र्यान जी पोर्टफोलियो ताका दिला तेजे भितर अशें काम करून दाखयलें जे आमी सगळे जाण केन्नाच विसरूंक शकना आख्खे गोंयचे लोक तशें ते मुख्यमंत्री देवदर्शन हे म्हाका दिसता एक युनीक जे आमच्या गोंयान स्टार्ट जाल्लें आसा खंयसरूच स्टार्ट ना फक्त गोंयान हे चालू आसा त्या प्रमाणे आमचे तेजे पर्पल फिस्ट जो केलो अशे कितलेशे ताणें आपले न्यू क्रिएशन केलें क्रिएटीव आयडियाज हाडली आनी ह्या प्रमाणे ताणें आमच्या गोंयान एक दाखोवन दिल्लेलें आसा तेजे लागून आख्खे तेजे टिमीक आनी आमचे मंत्री बाब कॉंग्रेच्युलेट करता तशेंच आमच्या मुरगांवच्या लोकांसूनय हांव तुका थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी आमकां भरपूर सदांच सपोर्ट केल्लो आसा स्पिकर सर कमींग टू द पॉयंट स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर स्पिकर सर आयज ही DSS स्कीम आसा ही जी व्हिडिओ बेनिफिशरी आसा बिलो 60 इयर्स एक बरें काम केल्लें आसा आमच्या गोवोरमेंटान कित्याक तांकां 2500 रुपीज केल्लेले आसा जे बिलो 60 इयर्स आसा आनी जी व्हिडिओ आसा खरंच स्पिकर सर गरज आसा त्या लोकांक बट आयज खंय तरी अशें दिसून येवपाक लागलेलें आसा कित्याक हांव तें एक्सपिरियन्स करता बाकीची जी व्हिडिओ आसा आमची एबाव 60 ती आमची सिनियर सिटिजनां भितर येता आनी तांकां 2000 रुपया मेळपाक लागलेली आसा आयज कितलींशीं बायलां जीं आसा सिनियर सिटिजन जी एबाव 60 इयर्स आसा ती आमचे कडेन येता ती आमच्या ऑफिसान येता आनी येवन म्हाजे कडेन झगडटा आमच्या लोकां कडेन झगडटा तांकां 2500 रुपया येता आनी आमकां 2000 रुपया येता त्या बायलेक 2500 रुपया मेळटा आपल्याक 2000 मेळटा असो डिस्क्रिमिनेशन जावपाक लागलेलो आसा सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक कित्याक जितली व्हिडिओ आसा तांकां सगळ्यांक एकूच ते लागू करचे 2500 सगळ्यांकूच हे व्हिडिओ जितली आसा कित्याक आफ्टर ऑल दे व्हिडिओज एक बायल मनीस आसा व्हिडिओ आसा तेंचो घोव नासल्या कारणान ती स्कीम जो एमावंट आसा 2500 आसा हय खंय तरी लागचो आनी हो तेंचे आशिर्वाद आमकां मेळटले हे ब्लेसिंग आमकां मेळटले कांय फरक पडपाना ऑलरेडी आमी 2500 दिता थोड्या व्हिडिओसांक ते बाकीच्यांक सुद्दां तितलोच एमावंट दिवचो तेंचे भितर डिस्क्रिमिनेशन जावचें ना म्हाका खबर आसा हो तांकां बेनिफीट दिवपाक लागून करता जे बिलो 60 इयर्स आसा तांकां बट बाकीच्या बायलांक ते समजना तांकां दिसता की आमच्या भितर डिफरन्शिएट करपाक लागला गव्हर्मेंट ताका 2500 दिता आपल्याक 2000 दिता सो एक म्हजो एक रिक्वेस्ट आसलेलो मिनिस्टराक की हेजेर मातशें लक्ष घालून आमचे चीफ मिनिस्टर कडेन डिस्कस करून एक घडोवन हाडचें त्याच प्रमाणे म्हाका खबर आसा हे करतना सुद्दां तुमकां मातशें खंय तरी टॅक्निकल प्रॉब्लम येतलो टॅक्निकल प्रॉब्लम कितें आसा तो सॉर्ट आवट करून सॉल्व करून म्हाका दिसता तुमी हे जाग्यार घालतलेच त्याच प्रमाणे आमचे जे सिनियर सिटीजन आसा हे DSS स्किमी वांगडा तांकां मातशें टायम टू टायम हे जे तेंचे एकावंटान पयशे येवपाचे आसता ते जावचे कित्याक तांकां खुबशे रेगुलर तांकां येयले काय तांकां खूब बरें दिसता नाजाल्यार ते कमीतदां बँकीन वचप रावंड मारप कित्याक तांकां ते बारीक तेंचे मेडिसीन आनी बाकीचे हेजे लागून गरज पडटा बट म्हाका खबर आसा हांवें डिस्कस केल्लेलें आसा आमचे मंत्र्या कडेन तेणें म्हाका सांगलेलें आसा आनी एश्युरन्स दिलेलें आसा कित्याक मंत्री जेन्ना एश्युरन्स दिता तेन्ना तो करून दाखयता तेणें सांगलेलें आसा नेक्स्ट टायम फुडें टायम टू टायम
सगळ्यांचे अकाउंटान पयशे वयतले, खंयसरूच कोणाक प्रॉब्लेम जावपा ना आनी ते जातले हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. स्पिकर सर, आनी एक ह्या DSS स्किमीचेर उलयतना आसतना आनी एक इश्यू आसा. थोडी ओल्ड बेनिफिशरी आसा, जे पयलींचे आमचे बेनिफिशरीज आसा DSS स्किमीचे, तांकां मंथली 2 सोर्सा कडसून पयशे येताले मंत्री बाब. ते एक आमचे येताले LIC कडसून 1000 रुपीज येताले आनी 1000 सोशल वेलफेरा कडसून येताले. हे 2 कडसून 2 सोर्सा कडसून पयशे येताले. अशी केसीस अजुनूय आसा, आमच्या सुद्दां कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. आनी थंय कितें जावपाक लागलेलें आसा, इट बिकम्स डिफिकल्ट टू कीप अ ट्रॅक, तांकां ट्रॅक करपाक. कित्याक एक पयशे 1000 पयलीं कोणाचो येता, दुसरो 1000 येना, वांगडा 2000 येना, 1000 पयलीं येता, 1000 मागीर येता. सो ते कन्फ्यूज जाता, आमकां 1000च येयला म्हणटा. तांकां एक्सप्लेन करचें पडटा. हे मातशे जाणटेले लोक आसा, तांकां ते समजना. ही अशी जी केसीस आसा पळय, ती म्हाका दिसता तांकां एका लेवलाचेर हाडपाची गरज आसा. ते पयलीं 1000 LICसून येताले आनी 1000 सोशल वेलफेअर करून तांकां खंय तरी क्लब करपाक टॅक्निकल कितें तरी इश्यू आसतलो, म्हाका खबर ना स्पिकर सर. बट म्हाका दिसता हो सॉर्ट आवट करून आमचो मंत्री बाब घेतलो आनी हो रिलीफ आमच्या लोकांक दितलो अशें म्हाका दिसता. कितें हे मातशें सॉर्ट आवट केलें जाल्यार खूब रिलीफ मेळटलो. स्पिकर सर, आमच्या आख्ख्या जगाक एक आमकां कोवीड म्हणून आमी पयलो कोवीड, आनी कोविडाक लागून खुबशे लोक आमच्या बरोबर ना. बट आयज खंय तरी गव्हर्मेंटान खूब प्रयत्न केले लोकांक हेल्प करपाक कोविडाच्या टायमार. तेज्या लागून एक केस काडली, एक आमची स्कीम येयली, ती एक्स ग्रेशिया फायनान्शियल एसिस्टंट म्हणून. आनी एक कोविडाक लागून जे कोविडा भितर जे लोकांची डेथ जालेली तांकां हेल्प करपाक लागून गव्हर्मेंटान ही इनिशिएटीव घेतली. खरंच वालोर गव्हर्मेंटाक, कित्याक हेजो बेनिफीट खुबशे लोकांक जाले, खुबशे फॅमिलीक जाले. कितें 2 लाख रुपीज तांकां मेळ्ळे खुबशे फॅमिली. अशी थोडी केसीस अजुनूय पेंडींग आसा. आतां कोवीड जावन आमी आतां 2023 पावले. सो अशी थोडीशी केसीस जी पेंडींग आसा, कित्याक थोडी केसीस म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीची पेंडींग आसा, ती मातशी बेगीनच्या बेगीन क्लियर करची. कित्याक ते लोक अजुनूय आशेन रावलेले आसा की बाबा हे स्किमीचो आमकां बेनिफीट. कित्याक मॅक्सिमम केसीस क्लियर जाला, खुबशी केसीस क्लियर जाला, हांव जाणा. आनी म्हाका दिसता मंत्री बाबीचेर लक्ष घालून हेवूय क्लियर करून घेतलो. त्याच प्रमाणे कोविडाक लागून आनी एक स्कीम काडलेली, रिलीफ ग्रांट ऑफ ₹5000 फॉर एलिजिबल एप्लिकेशन हूज लायवलीहूड आर इफेक्टेड ड्यू टू COVID-19 इज येट टू बी रिसिव्ड. कायंडली लूक, हे परत जे आसा पळय, हे गरीब लोक, हे गरीब लोकांक लागून हे 5000 जे फुलाकार असलेले, जे नुस्तें रस्त्याचेर विकताले, हे पायलटवाले असलेले, हेंच्या लागून ही स्कीम काडलेली, जे 5000 ते लोकांक दिवपाक लागून. सो हे खुबशे लोकांक मेळ्ळे आसा, बट खुबशे लोकांक मेळना. सो जितली केसीस पेंडींग आसा ते लोक अजुनूय, आमी तेन्ना फॉर्म भरून दिल्लेले, आमकां सांगलेले गव्हर्मेंटान 5000 रुपया मेळटले म्हणून, अजुनूय मेळना. खंय तरी गव्हर्मेंटाकूय इफेक्ट जाता. सो ही जी केसीस पेंडींग आसा पळय, ते खंय तरी म्हाका दिसता आमचे मंत्र्यान चीफ मिनिस्टरा कडेन उलोवन एक स्पेशल बजेट फंड रेडी करून तांकां सगळ्यांक क्लियर करतले. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे हांवें हे डिमांड नंबर 57 मांडलेले आसा ते आमचे मंत्री बाब हे प्रायोरिटीचेर घेवन करून घेतलो म्हणून. स्पिकर सर, सगळे जाण हांगा उलयले मुख्यमंत्री देवदर्शन स्किमीचेर. खरेंच स्पिकर सर सांगपाक म्हणल्यार ही देवदर्शन जी स्कीम काडली आसा पळय, ती खरीच एक बरी विचारान स्कीम काडलेली आसा. आनी इतली परफेक्टली ती स्कीम तयार केलेली आसा, कसलेच त्रास ना त्या स्किमी. जे लोक मुख्यमंत्री देवदर्शनाक गेले, ते मागीर तिरुपती जावं, शिर्डी जावं, वलांकनी जावं, मागीर अजमेर जावं, हे खंयसर गेल्लेले आसा न्हू, तांकां सगळी फॅसिलिटी दिलेली आसा गव्हर्मेंटान. 1 रुपया म्हणटा आपल्या बॉल्सांसून कोणाक काडचो पडलो ना. उदकाच्या पोरतान एवरीथींग, आनी सगळी फॅसिलिटी जी डॉक्टर, पुलीस सगळे वांगडा, तांच्या वांगडा सगळे. म्हणल्यार अशें एक इतलो वेल ऑर्गनायज आनी इतल्या प्रमाणे करून घेवप, म्हाका दिसता हे म्हाका फक्त हे मंत्र्या कडेन शक्य जालें, कित्याक ताणें स्वता भितर लक्ष घातलेलें आसा. हांव जाणा, जेन्ना हांव रेल्वे स्टेशनार आमच्या लोकांक आमी सेंड ऑफ करपाक गेले जेन्ना ट्रेनीक, तेन्ना हांवें थंयसर पळयलें. आनी त्या लोकांच्या दोळ्यान जी दुखां, जी हॅपिनस म्हणजे एक खुशेन जी दुखां येयली, ती मंत्र्याक जे प्रमाणे ते आशिर्वाद दिताले, ब्लेसिंग दिताले. आमचे बरोबर आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो तेन्ना तोवूय वांगडा आसलो. तेन्ना ताकाच जे ब्लेसिंग दिलें त्या जाणट्या लोकांनी, म्हाका दिसता अशें आमी खंयसरूच पळोवंक नासली. ती स्कीम चालू उरची, तेज्या लागून एक्स्ट्रा बजेट सीएमान दिलें आसा. तेज्या पेक्षा म्हाका दिसता एक्स्ट्रा बजेट आनी मेळची गरज आसा, कित्याक ही खरीच जाणटेल्यांची आशिर्वाद मेळटा हेच्या भितर. तेच प्रमाणे आतां खूब जाणांनी म्हटलां, कितें म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता, कोणें हांगा वायट धरपाचें न्हू, म्हाजो एक्सपिरियन्स हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदता. ही जी ट्रेनी सोडटा, म्हाका मंत्र्या बाबान एक फूल ट्रेन दिलेली. आमचे 900 लोक गेलेले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे. एक सांगपाक मुद्दाम सांगता, सोडटना अशें एक ट्रेन एका कॉन्स्टिट्युन्सीक दिया. मंत्र्याक हांव सांगपाक सोदता, इट इनवॉल्व्स अटॅचमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्युन्सी पीपल.
इट इज अ प्लस पॉयंट. कॉन्स्टिट्युन्सीचे पीपल जे आसा पळय 900 लोक जेन्ना एकत्र येता आनी वांगडा एक देवाच्या दर्शनाक वयता, जे लोक एकामेका कडेन उलयना, खंय तरी डिफरन्सीस आसता एकामेका कडेन, ते थंय एक देवाच्या जाग्याचेर गेले काय तो डिफरन्सीस विचारता. हांवें पयला म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी एकामेका कडेन उलयनासले लोक ते आयज एक जाल्लेले आसा फक्त तिरुपती दर्शनाक वचून येयल्या उपरांत. एक बरी गजाल. तेजे लागून अशी ट्रेन एक कॉन्स्टिट्युन्सी एक दिवन एक्स्ट्रा घाला, बट एक ग्रुपाक वचून कॉन्स्टिट्युन्सी तेंचे भितर बेनिफीट जावपाक लागलेलो हो पॉझिटिव्हली बेनिफीट हांवें पळयलेलो आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. बाब म्हाज्या आमदारान म्हटल्यार वास्कोच्या तो सगळ्यांक दिवचे म्हणून एक ट्रेन सगळ्यांक दिवची वांगडा वचून हो म्हाजो एक्सपिरियन्स हांवें तुमकां शेअर केल्लो आसा. सो अशें हेजे भितर ही स्कीम आमची चालू दवरची, ही जी आसा ती मुख्यमंत्री देवदर्शन. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 87, इम्पॉर्टंट 2 पॉयंट चड टायम घेयना स्पीकर सर. 87 आमचो जो मिनिस्टरान जेन्ना आमची असेंब्ली चालू आसतना सुद्दां मंत्री बाब आमचे इन्स्पेक्शन करपाक लागून फोर्टाक लागून येयलो एमपीटीन, जो आमचो मुर्मागांव एक ब्युटिफूल फूट आसा ओवरलुकींग द एरेबियन सी, आनी हो असेंब्ली चालू आसतना येवन तेंच्यान थंय इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा. आनी काल आमचे जितले एमपीटीचो चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन, जितली तेंची ऑथॉरिटी आसलेली तांकां सगळ्यांक काल आफोवन सीएमा कडेन मिटींग घेतली. सीएम मंत्री हांव आसलेलो पर्सनली प्रेजेंट, तेंचो सगळो येतलो आनी तांकां सांगलें की बाबा तुमचो जो एक्सेस जो तुमी जी एक्सेस वाट जी लोकांक लागून जी स्टॉप केल्ली आसा, ब्लॉक केल्ली आसा, ती लोकांक लागून एक्सेस दिवपाची गरज आसा. आनी ते एमपीटीन सुद्दां एग्री जाल्लेले आसा. परत एक इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा आमच्या मंत्र्यान, आनी मंत्री स्वता थंयसर येतलो ती एक्सेस वाट दिवपाक लागून. हेज्या लागून हांव ताका खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या आख्ख्या मुर्मागांवच्या लोकांच्या तर्फे, कित्याक एक स्वता येवन थंयसर तेंच्यांनी ही इनिशिएटीव घेतलेली आसा. त्याच प्रमाणे ते किल्ल्याक लागून बाकीची जी फॅसिलिटीज आहे, कॅबिन फॉर सेक्युरिटी, रूम फॉर हाऊसकीपिंग, स्टाफ, एसेसरी फॉर मेंटेनन्स द फोर्ट, हे सगळे आमच्या थंयसर घडटले. हेज्या भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. आनी हो एक फोर्ट आसा तो खरोच एक आमची थंयसर लोकांचे शिवप्रेमी जे आसा पळय लोक, तेंची एक भावना आसा त्या लोकांची. कित्याक जेन्ना मंत्री बाब थंय येयलेलो इन्स्पेक्शनाक तेन्ना कितलेशे लोक 200-300 लोक थंयसर येयले, थंयसर स्वता जावन येयले. आमी थंय लोकांक आफोवन आसले, स्वता ते लोक येयले आनी ते स्पेशली शिवप्रेमी येयले. आमचे मराठा समाजाचे लोक आसा ते किल्ल्याचेर वचून एवरी इयर आमचो फ्लॅग होस्टिंग करता. तांकां अभिमान त्या किल्ल्याचो. आनी हो जर किल्लो जर आमी रिस्टोर करपाक लागलो, रिनोवेट केलो, जाल्यार म्हाका दिसता एक त्या सगळ्या शिवप्रेमीचो ब्लेसिंग आमच्या मंत्र्याक मेळटलो आनी हे जातलें. हेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव ना. त्याच प्रमाणे थंयसर एक बऱ्याचो बरो पॅलेस आसा, वायसरेगल पॅलेस, वीच वॉज बिल्ड इन द इयर 1705. सो कितली वर्सां जाली, 400 वर्सां आयज आमी पळयता तो एक पॅलेस थंयसर आसा, वीच नीड अर्जंट एटेन्शन. कित्याक तो एक वायट परिस्थितीन आसा, कित्याक तो एमपीटीच्या अंडर आसा. काल सुद्दां मंत्र्यान थंयसर तेंचे कडेन झगडला, चेअरमॅनाक सांगला दीस इज गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी, तो तुमच्या कॅम्पसान आसूं, तुमच्या एरियन आसूं, बट दीस बिलोंग्स टू आनी इट इज आवर ड्युटी टू प्रोटेक्ट इट, आनी आमी ताका प्रिजर्व करतले म्हणून ते मंत्र्यान आमच्या चेअरमॅनाक एमपीटीचे सांगलेले आसा. आनी तेवूय आमी ते प्रोटेक्ट करतले, कित्याक ताका तेज्या फाटल्यान खूब हिस्ट्री आसा. म्हाका दिसता हे आमचे जातले. त्याच प्रमाणे मिनिस्टराचे डिमांड नंबर 89चेर उलयतना आमचे पर्पल फिस्टाचे सगळे जाण उलयलेले आसा हांगा आनी सांगलेले आसा. एक बरो प्रोग्राम जो जालो, चड टायम घेयना, तरी आसून मुद्दाम एक मेन्शन करपाक सोदता. आयज स्पेशल चिल्ड्रनाचे जेन्ना उलयता आनी आमचो मिनिस्टर खूब हे घेता, इनिशिएटीव घेता स्पेशल चिल्ड्रना कडेन. मागीर ती ऑलिंपिक्साक गेली, थंयसर बर्लिन हेजे कडेन, कित्याक आनी तेंच्या बद्दल खूब एक ताका लायकींग आसा. तेज्या लागून तो येदो व्हडलो पर्पल फिस्ट जालो. कोण चिंतूंक शकना तसलो फिस्ट आमच्या मंत्र्यान करून दाखयलो. आयज खुबशीं चिल्ड्रन, स्पेशल चिल्ड्रन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 स्कुलां आसा, एक संजय स्कूल आसा आनी एक आशादीप स्कूल आसा. 2 स्कुलां आसा आनी ही दोनूय स्कुलां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. थंयसर कांय ना म्हणल्यार दोनूय स्कुलान मेळून एक 300 स्टुडंट्स आसा. सो म्हाजें इतलेंच विचार पडलें, ही कितलीं वर्सां ही स्कुलां भुरगीं जावन आपल्या स्कुलान वयतलीं, खंय तरी तांकां स्कुलांसून एकदां रेस्ट घेवचें पडटा. मागीर तेंचो फुडें मागीर फ्युचर कितें, तांकां कोण अपलिफ्ट करतलो, ते सेल्फ रिलायन्स कशें जातले भुरगे. सो तेंच्या लागून म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या मंत्र्यान एक त्या लोकांक, ह्या भुरग्यांक लागून एक खंय तरी इतले मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा, सगळे गोंयान आसा आमच्या,
एक स्पेशली हांव सांगता कितें इतली स्टुडंट्स म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन असल्या कारणान आमी स्पेशली आमचो सडा मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा थंयसर एक हांकां स्वताचेर डिपेंड रावपाक एक तांकां एक रूम थंयसर आयडेंटिफाय करुया तेंकां हे भुरग्यांक लागून आनी हो फर्स्ट प्रोजेक्ट आमी सड्याचेर स्टार्ट करुया ओन्ली फॉर स्पेशल चिल्ड्रन कित्याक तेंच्यांनी जी तेंची एबिलिटी आसा थंयसर ते प्रोडक्शन ते प्रोडक्ट करता तांकां थंय विकपाक मेळटलें आनी स्पेशली आमचे सगळे लोक हांकां सपोर्ट करतले आनी खंय ते आपले स्वताचे सेल्फ रिलायन्स जातले आनी तांकां खंय तरी अपलिफ्टमेंट मेळटलो त्याच प्रमाणे जे आमचे डिसेबल लोक आसा जे बेड रिडन आसा हांव मागता मंत्र्या कडेन एक स्पेशल तांकां एक प्रोविजन करचें एक एम्बुलन्स नाजाल्यार एक कसलें तरी स्पेशल व्हेकल फक्त ह्याच लोकांक लागून विथ अ हेल्पलायन नंबर कित्याक तांकां एम्बुलन्स तांकां व्हरपाक येयना हे डॉक्टरा कडेन वचूंक जाय ह्या हॉस्पिटलान वचूंक जाय GMCन या खंयच्याय हॉस्पिटलान जाल्यार तांकां वयपाक थंयसर फेसिलिटी ना कित्याक दे आर व्हेरी पुअर तांकां ते रेंटाची ट्युरिस्ट टॅक्सी घेवन वचोंक शकना सो हांव मागता कितें अशी एक व्हेकल खंय तरी तांकां विथ हेल्पलायन नंबर हे करपाची गरज आसा सो इतलें हांव सांगता आमच्या मंत्री बाबाक डिमांड नंबर 77 फेरीचेर एकूच लास्ट काबार करता पेपर दवरता स्पिकर सर फेरीचेर उलयतना इतलेंच सांगपाक सोदता कित्याक एक प्रपोजल आसलेलो गव्हर्मेंटाचो मुर्मो गोवा वचून आमच्या दोना पावला एक फेरी व्हरपाची म्हणून ही जर फेरी स्टार्ट जाली न्हू स्पिकर सर जाल्यार आमकां खुबशे टुरिजम बेनिफीट जातले हेजे भितर आमकांय कशें आसा लोकांक आमचें पेट्रोल सेफ जातलें आमकां डायरेक्ट पणजे पावतले आमकां आमची गाडी सुद्दां घेवन येवची पडना सो हेजेर मातशें कित्याक हो प्रपोजल ऑलरेडी आसा Honorable Member Shri Kedar Naik. हो प्रपोजल ऑलरेडी आसा काबार करता कित्याक हांव मागता मंत्र्या कडेन हेजे भितर लक्ष घालचें थँक्यू स्पिकर सर Is to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Demand number 45, Department of Archives. It is important to protect old records. Speaker sir, archivesanचो जर तूं वचत जाल्यार आमचे पयलींचे रिकॉर्ड्स जे आसा पोर्चुगीज ते भरपूर पिड्ड्यार जालेले आसा. There is a need to digitalize these records. It is important to preserve these documents. If you apply for any document in archives, it takes around 7 to 10 days. And further, more time is taken to translate it from Portuguese to English. It's because I feel all the Portuguese documents should be translated in Konkani, Marathi and English, and make an archive site where all these documents, records are easily available. It's because आमी जर खंयचो डॉक्युमेंट मागूंक गेले आर्कायजान अप्लाय केलें जाल्यार ताका भरपूर टायम लागता. टायम मेळटकूच मागीर तुका त्या ट्रान्सलेटरा कडेन वयचें पडटा. ट्रान्सलेटर टेक्स इज ओन स्वीट टायम बिकॉज पोर्चुगीज ट्रान्सलेटर कमी जायत आसा. सो थंय वचून आनी हो टायम पिड्ड्यार करच्या पेक्षा जर डिपार्टमेंटान इनिशिएटीव घेतलें आनी हे डिपार्टमेंटानूच सगळें ट्रान्सलेट केलें इन 3 लँग्वेजीस लायक कोंकणी मराठी आनी इंग्लीश जाल्यार इट वील बी अ बीग अचिवमेंट. स्पिकर सर, this will help the people to easily access the archives record, and this will also avoid the land scams and forgery in the property documents. तुम्ही पहिला आसतले फाटल्या दिसांनी SIT बसल्यो आनी कितें बसल्यो तेन्ना हे जे डॉक्युमेंट्स आसलेले पुर्चुगीज हे पुर्चुगीज डॉक्युमेंट्सूच फॉर्ज करताले. द रिजन इट इज नॉट इजिली अवेलेबल. सो कोणी तुका ती झेरॉक्स दिता तेजेर तुमी रिलाय जावन खुबशे भायले लोक प्रॉपर्टी घेवन हितून फसल्या. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली गीव अ थॉट टू दीस आनी जाता जाल्यार हें एक भरपूर बरी एक आमकां सवलत जातली. डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर. स्पीकिंग ऑन अटल आसरा स्कीम. With the rising rates of raw material like stone, cement, sand, labor, etc. म्हाका दिसता ही जी स्कीम आसा भितर रिपेर हावस करतलो जाल्यार 1.5 लाख मेळटा आनी नव्या घरा कडेच लाख मेळटा. पूण स्पिकर विथ द रायझींग प्रायसीस आयज पयला आसतलें कितेंय जर तूं घेवंक गेलो लेबर सुद्दां तुका आयज गवणे सुद्दां आसता तेंची रेटी इतल्यो वाडलेल्यो आसा त्यो हे 1.5 लाखान कांयच जायना. सो स्पिकर सर, आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू इनक्रीज the benefit on the new house to at least 5 lakhs and the repair of the house to 2.5 lakhs. म्हाका दिसता चडशा जाणांनी ही रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक केल्या. ड्यू टू DSS स्कीम, ड्यू टू मर्जर ऑफ सम बँक्स, फाटल्या दिसांनी जेन्ना मर्जर जाल्यो बँकेच्यो तेन्ना जे मर्जर जाल्ली बँक आशिल्ली तेंचे भितर अकावंट जे आशिल्ले त्यो सगळ्यो बेनिफिशरींचे मंथली ते बेनिफिट्स मेळटाल्यो त्यो बंद जाल्ल्यो. आनी जेन्ना ते नवे अकावंट ओपन केले दुसऱ्या बँकेनी आनी दे हॅव सबमिटेड ऑल द नेसेसरी डॉक्युमेंट्स टू द सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट. पूण कांय कारणाक लागून मातशें हे जे डिसबर्समेंट आसा तें अजून पेंडींग आसा. आनी ही जी DSS स्कीम आसा हेजेर म्हाका दिसता चडशे जाणटे लोक
हेजेर डिपेंडंट आसता आपल्या वखदांक लागून आपल्या जी आमची विडो महिला आसता ती आपल्या घराच्या कितें खर्चाक लागून हें सामकें तांकां गरजेचें आसता पूण हे खूब टायम पेंडींग असल्या कारणान तांकां त्रास जाता आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू डिस्बर्स दीस पेंडींग केसीस एज अर्ली एज पॉसिबल जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव थोडे आमचे कितें पेंडींग आसा ते लिस्टी व्हरून दिता देवदर्शन यात्रा स्कीम म्हाका दिसता ऑलमोस्ट सगळ्या MLAंनी ह्या स्किमी बद्दल भरपूर तोखणाय केल्या आनी खरीच ही तोखणाय करपा सारकी स्किमूय आसा people of Goa have really appreciated Honorable Chief Minister and Honorable Social Welfare Minister for introducing this scheme. People of all religions have benefited from this scheme. लोक सगळे तिरुपती शिर्डी अजमेर जावं वलांकनी हांगा सगळ्याक वचून आयिल्ले आसा संकल्प बाबांनी एक बरें सजेशन दिलेलें आसा की एक ट्रेन एक एका नाजाल्यार एक 2 कन्स्टिट्युएन्सीक एक जर ट्रेन दिली जाल्यार थंयचे लोकांचे बरें मेळप जातलें आनी म्हणटात तशें हॅपिनस इंडेक्स आसा तें वयर येवंक शकता सो आतां हेजे फुडें खुबशीं पेंडींग एप्लिकेशन्स आसा आनी म्हाका खात्री आसा ती बेगींतले बेगीन ऑनरेबल मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्ट्री हे बेगींतले बेगीन क्लियर करतली खूब जाणांक एक्सपेक्टेशन वाडलेलें आसा ही बऱ्यांतली बरी स्कीम सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू सँक्शन दीस पेंडींग एप्लिकेशन एज अर्ली एज पॉसिबल Demand number 77, river navigation. First of all, I would like to thank Honorable Minister for availing us a shade and sitting arrangement. हांवें जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केली की आमची बेतीम पेन जी फेरी आसा ह्या फेरीचेर थंय म्हणजे भुरगीं जर उबी रावतलीं जाणटे लोक वता आसतना कम्युटर्स जे आसा ते उबे रावतले जाल्यार थंय शेड ना थंय बसपाक कांयच जागो ना कित्याक फेरीबोट थंय म्हणजे टायम लागल्या कारणान थंय येवन उबे रावचें पडटा रॅम्पाचेर आनी जेन्ना हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगलें ऑनरेबल मिनिस्टरान रोखडेंच थंय एक इन्स्पेक्शन घेवपाक आपल्या डिपार्टमेंटाक घेवन ते आयले आनी थंयचे सगळे लोकल लोकांनी जेन्ना रिक्वेस्ट केलें की आमकां एक हांगा शेड आनी बसूंक एक अरेंजमेंट करचें तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा हो आमकां दिलो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्टूय करता की ऑलरेडी ते रेडी जाला आमकां तुमकां जेन्ना फावतलें तेन्ना आमकां इनॉग्रेशनूय करपाचें आसा तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा आमी टॉयलेट ब्लॉक्स आसा हेय आमी रिक्वेस्ट केल्लेले ते अजून थंय जाल्लेले ना कितें जाता ते कम्युटर्स बायल मनशां जे आसता तांकां त्रास जाता येता वता आसतना थंय फेरीबोटीन रावचें पडटा आनी तांकां जर वॉशरूम यूज करूंक जाय जाल्यार थंय आनी कांयच अरेंजमेंट ना सो हांव रिक्वेस्ट करता की हे टॉयलेट ब्लॉक्स जे आसा ते बेगींतल्या बेगीन ऑनरेबल मिनिस्टरान थंय घालपाक आमकां दिवचें म्हणून आय ऑल्सो रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू स्पीड अप द रेनोवेशन वर्क ऑफ बेतीम फेरी रॅम्प ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी हे रेनोवेशन करपाचे भरपूर इनिशिएटीव घेतलेली आसा एक बजेटूय जाल्लेलो आसा आनी ती म्हाका दिसता फायल फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन गेल्या आनी जर ही बेगींतल्या बेगीन जातलें जाल्यार म्हाका दिसता टॉयलेट ब्लॉक्सूय आनी उरलेले कितें आसा रेनोवेशन आयटम्स ते हितून कंप्लीट जातले सो हांव रिक्वेस्ट करता हे बेगींतल्या बेगीन जावनी म्हणून स्पिकर सर आनी एक इशू आसा फेरीबोटीन सदांच तो सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीन ते फेस जाता आसतले जंय जंय फेरी आसा थंय जेन्ना जेन्ना फेरी तेंकता रापार येवन तेन्ना भितरले लोक आनी भायले लोक आसतात ते दोनी वांगडाच जे फेरीबोटीन आसा ते लोक त्याच टायमार भायर सरूंक सोदता आनी भितर येवंक कोण रावल्ले आसा ते येवन थंय आख्खे जॅम करता आनी ते जाल्ल्या कारणान ते भितरले व्हेकल्स 2 व्हिलर्स जे आसा ते थंयच कितले टायम पर्यंत शिरकून रावता एक हांगा जर कोणूय मनीस दवरलो आनी जर जो फ्रिली फ्लो म्हणजे फेरीबोट पावली काय पयलीं भितरल्या लोकांक दिवंक आनी मागीर भायल्या लोकांक भितर घेत जाल्यार म्हाका दिसता हितून एक बरो सवलियत सगळ्यांक जातली आनी हो जो इशू आसा हो सगळेच फेरी आसा त्यो तांकां त्रास जाता डिमांड नंबर 87 डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी स्पीकर सर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक रेस मगस फोर्ट एक सुंदरसो फोर्ट येता अँड दिस फोर्ट इज रायट ऑन द बँक ऑफ रिवर मांडवी तेज्या सायडीन एक 3 किंग्स चर्चूय आसा आनी हो वाठार इतलो सुंदर आसा की हांगा हजारांनी लोक टुरिस्ट एवरी इयर हांगा ह्या फोर्ट पळोवपाक येता दीस ऑल्सो कंट्रिब्यूट्स टू द इनकम ऑफ द आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट स्पीकर सर ह्या आमच्या फोर्टान रेस मगस फोर्टान आर्ट गॅलरी आसा म्युजियम आसा आनी आमकां हांगा कितें एडिशनल आमकां कितें तरी फेसिलिटी करपाची गरज आसा वेन दीस फोर्ट वॉज ओपन्ड आफ्टर रेनोवेशन इन 2012 I was on the committee
which was headed by Srimati Dipti Salgaonkar. आणि स्पीकर सर जेन्ना हो नवो फोर्ट ओपन जालो, we had many ideas of opening a cafe, exhibition hall, allow photo shoots inside, cultural programs by the local artists on the weekends. हे खुबशे आमी तेन्ना प्रोग्राम चॉकआउट केलेले, पूण म्हाका दिसता हे फुडें कांय आनीक जावंक थंय फुडें कांय डेवलपमेंट आनीक जावंक ना. जर हे सगळें आमी थंय करूंक पावले जाल्यार म्हाका दिसता थंय इनकम जनरेट जातलो. कित्याक स्पीकर सर जेन्ना फोर्ट आसता तो फोर्टाचो जो एक्सपेन्स आसता तो सांबाळपाक लागून तो भरपूर आसता, आनी जर हितून हो इनकम जर जनरेट जालो जाल्यार म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाकूय बरें पडटलें की हेजे जे एक्सपेन्स आसा तेजेर मेंटेनन्स आसा तो हितूंतल्यान कंट्रिब्यूट जातलो. स्पीकर सर हांगा परतुनी जेन्ना हांगा जर ट्युरिस्ट वाडले जाल्यार हांगा आमच्या लोकल लोकांचे गाडे आसा, च्यायेची दुकानां आसा, कोण आर्सलां विकता थंय. जर हे जालें जाल्यार आमचे लोकल कोण आमचे लोक आसा तांकांय म्हाका दिसता भरपूर फायदो जातलो. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू लूक इनटू दीस मॅटर. Demand number 89, Department of Empowerment of Persons with Disabilities. All the government offices, malls, cinema theatres, auditorium, आमचे बीच आसा, city markets, specially abled friendly करपाची गरज आसा. हांगा स्पीकर सर चडशा जाग्यांनी कांय तांकां फेसिलिटी ना. रॅम्प म्हणजे जर कोण व्हिलचॅरार आयलो जाल्यार रॅम्प ना तांकां भितर येवन फिरपाक. ह्यो गरज आसा. थोड्याशा हितूनी ऑनरेबल मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेतलेले फाटल्या दिसांनी मिरामार बिचार. इनफॅक्ट आय वॉज प्रेजेंट फॉर दॅट फंक्शन. खंय तांकां त्यो व्हिलचॅर व्हरून आनी तांकां ते फ्लोटींग व्हिलचॅर्सूय केल्ल्यो. इट वॉज अ व्हेरी गूड इनिशिएटीव एंड एवरी वन हॅज एप्रिशिएटेड दॅट. ह्या उरलेल्या हितूनय आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान करपाची गरज आसा. तशेंच स्पीकर सर जेन्ना आमच्या स्टुडंटांनी, आमच्या दिव्यांग भाव भयणांनी जेन्ना स्पेशल ऑलिम्पिक्स जर्मनी जाल्ले बर्लिन हितून पार्टिसिपेट केल्ले आनी तेंच्यांनी जेन्ना मॅडल जिखून ते आमच्या गोंयच्या एअरपोर्टार पावले तेन्ना खरेंच एक गर्वाची गोश्ट आशिल्ली आमकां की ऑनरेबल मिनिस्टर तेंच्या वांगडा आशिल्ले आनी गुरुप्रसाद पावसकर ते वांगडा आशिल्ले. आनी अक्षरशा ऑनरेबल मिनिस्टर वॉज सेलिब्रेटींग, डान्सिंग विथ देम. तांकां ते भुरग्यांक सामकें म्हणजे सगळ्या लोकांच्या दोळ्यान दुकां येवपा सारकें आशिल्लें. आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सींतले थंय गोल्ड मॅडलिस्ट आशिल्ली. पूण त्या टायमार जे खरेंच एक कॉन्ट्रिब्युशन आसलें ऑनरेबल मिनिस्टर तेन्ना थंय आपण म्हणजे स्वता उबो रावन हे सगळें आपण हें करपाक एक्सपिरियन्स करपाक ही खरीच एक गर्वाची गोश्ट. आय रियली अप्रिशिएट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर डुईंग दीस. तशेंच पर्पल फेस्ट तुम्ही पयला आसतलें, इट वॉज अ सक्सेसफूल इव्हेंट इन आवर स्टेट फॉर दिव्यांग्स. दीस नेवर हॅपन्ड इन द हिस्ट्री. हेजे पयलीं असो आमी इव्हेंट केन्नाच पळोवंक नाशिल्लो. दिस हॅज ब्रॉट स्मायल्स टू थावजंड्स ऑफ दिव्यांग्स ऑल ओवर इंडिया. फक्त गोंयानूच न्ही तर देशभरान हो हेजो भरपूर लोकांनी एक एप्रिशिएट केला. ऑनरेबल हांवें गेल्या वटी मेन्शन केला, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरानूय आमच्या ह्या इव्हेंटाक एप्रिशिएट केला. ऑल स्पेशली एबल्ड पीपल, ऑल स्पेशली एबल्ड पीपल, चिल्ड्रन आमी म्हणटा तशें आर वेटिंग फॉर दीस पर्पल फेस्ट. आमचो नेक्स्ट जेन्ना इव्हेंट जातलो पळय तो, द आयज ऑफ द नेशन्स आर ऑन द नेक्स्ट पर्पल फेस्ट इव्हेंट. I wish Honorable Minister all the best. I'm sure the next Purple Fest event will be bigger than this and it will be successful. आणि म्हाका दिसता ह्या वटी फक्त आमच्या देशाचेच न्ही पूण इंटरनॅशनल जी नजर आसा ती आमी हितून पूल करतली. थँक्यू. थँक्यू. श्री आरेक सिकेरा ना, श्री उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, आयच्या डिमांड्सांक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता. स्पीकर सर, आमी पळयता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आतां खुबशे आमदारांनी उलयले की आमचे DSS जे पयशे हे टायम टू टायम मेळपा लागल्या. त्याच प्रमाणे म्हजे मंत्र्याक एक सजेशन आहा की जे जाणटे लोक आसा हे जे अंथरुणाचेर आसता ते बँकेन वचपाक शकना, अशा लोकांक बँक म्हणटा की तांकां बँकेन घेवन येवपा पडटा म्हणून. अशा लोकांक खुबशे अशे रिक्षान घाल कितें खंय तरी कोणा तरी जमोवन अशें व्हरचें पडटा. ह्या खातीर तांकां इजी आहे पयशे तांकां मेळपा जाय. ह्या खातीर कितें तरी एक तुमी सोल्युशन काडचें पडटलें. कारण आमच्या मतदारसंघात अशे खुबशे लोक आसा जे आंथरुणाचेर आहा आनी ते वचपाक शकना बँकेन. अशा लोकां खातीर कितें तरी तुमी सोल्युशन काडून तांकां थाकाय दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की एक बरी एक स्कीम देवदर्शन यात्रा केली आनी हांवें एक अनस्टार क्वेश्चन घातलेलो आनी तितून विचारलेलें हे फावटी तुमी
कितल्या लोकांक धाडटले काय म्हणून. म्हाका आन्सर दिला की फक्त आमी 7 ट्रिपी जवळ जवळ 7,000 लोकांकूच धाडटले म्हणून. आयज आमी पळयता की प्रत्येक मंत्र्यान प्रत्येक आमदारान प्रत्येकानी सांगलां की आमच्या लोकांक अजून खुबशे लोकांक वचपाची गरज आसा. एक बरी स्कीम, पूण तुमी जर 7,000 टिपी जर वयतल्यो जाल्यार हें तुमी जावपा ना. कारण तुमी एटलिस्ट ह्यो म्हाका दिसता एक 40 ट्रिपी प्रत्येक मतदारसंघान एक ट्रीप जाल्यार 40 ट्रिपी वचपा जाय. ह्या खातीर तुमी बजेटान वाड करपाची गरज आसा. आनी बरी एक स्कीम केल्या की एक जाणटो मनीस सुद्दां आपूण केन्नाच गोंया भायर वचना, जावं साईबाबा जावं बाकीचे जी मंदिरां आहा फेमस तितून तेन्ना केन्ना वचपाक शकना अशे गरीब लोक थंय वचून येयले आनी तांकां एक आनंद दिसला. आनी आयज थोडे जे लोक वचना ते आज आमकां परतून विचारता केन्ना स्कीम जातली म्हणून. सो मंत्र्यान लागीं मागता की तेणी ही चवथ जाल्या नंतर परतून ही स्कीम जाता ती बेगीन सुरू करची म्हणून. स्पिकर साहेब आमी पळयता की त्याच प्रमाणे खुबशीं आमच्या गोंयांत अशीं बरीं मंदिरां आहा, चर्च आहा, जावं आमच्या मंत्र्यान बरे फोर्ट्स आहा ते हें करपाक बरे तेंचे सांबाळपाक सुद्दां हातीन घेतले कडेन आहा. जाल्यार गोवा दर्शन अशी एक स्कीम सुद्दां तुमी काडली जाल्यार आमी पळयता की आमचे काणकोणचें मल्लिकार्जून मंदीर जावं मंगेशी नागेशी अशीं देवळां जी थोड्या लोकांनी आजून पासून पळोवना गोंयचे जे जाणटे मनीस आहा. त्या खातीर जर तुमी ही जर गोवा दर्शन म्हणून सुद्दां एक स्कीम केली जाल्यार खुबशे लोक जे सावथाचे नॉर्थाचे सावथा येवन आमची अशी बरी मंदिरां चर्च अशें पळोवपाक शकता. स्पिकर सर आमी पळयता की आमच्या मंत्र्यान एक बरें पर्पल फेस्टिवल घडोवन हाडलें आनी तें इतलें बरें सुंदर आसलें आमकां तें पळोवपाची एक संदी मेळ्ळी. आनी जे आमचे दिव्यांग जे भुरगे आसा ते जेंच्यांनी एक आपली कला दाखयली ती खरीच वाखण्या सारकी आसलेली. आनी हे परतून फेस्टिवल जावपाची खूब गरज आसा. हांव मागता की मंत्र्या कडेन जशें तुमी नॉर्थ गोवा केलें तशेंच सावथ गोवानूय हें जावचें, कारण सावथ गोवाच्या लोकांक बी हें पळोवपाक मेळपा खातीर खूब गरज आसा. आयज आमी पळयता की आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा मार्फत जे फोर्ट्स मेंटेन करता आनी ह्या खातीर जर तुमी तेंच्या सय भोवती जर बरें ब्युटिफिकेशन केलें जावं जाल्यार आमच्या लोकांक टुरिस्टांक ते पळोवपाक लोक येतले आनी तितून आमचें रेवेन्यू जनरेशन जातलें आनी आमच्या गोंयकारांक खंय तरी आपल्या पांयाचेर उबे रावपाक एक धंदो करपाक एक संदी मेळटली. ह्या खातीर तुमी ते मेंटेनन्स करता आसतना बाकीचे सरावंडींग जर तुमी बरें मेंटेनन्स केले जाल्यार तेका एक बरें तांकां लोकांक पळोवपाक मेळटलें. आयज आमी पळयता की आर्कायव डिपार्टमेंटा मार्फत जे डिजिटलायजेशन डॉक्युमेंट करपाचें काम सुरू जालां. एक बरी गोश्ट केल्ली कडेन मंत्र्यान, कारण हे डॉक्युमेंट लोकांक मेळपाक खूब त्रास जाले. आयज ते इजिली अवेलेबल जावपाची गरज आसा. ह्या खातीर मंत्र्यान जाता तितले बेगीन हें काम करून घेवपाची गरज आसा. दुसरें आमी पळयता की स्पेशल चिल्ड्रन जे हालींच बर्लिन हांगा स्वता मिनिस्टर वचून तेंच्या बरोबर गेल्लो आनी त्या आमच्या स्पेशल भुरग्यांनी जवळ जवळ 19 मेडलां ही आमच्या गोंया खातीर हाडल्या. त्या खातीर हांव मिनिस्टरांचें अभिनंदन करता आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर स्पोर्ट्स आनी आमच्या CMनूय म्हटलां की तांकां आमी प्रायज दितले म्हणून. ती तांकां जाता तितले बेगीन हें दिवचें आनी ह्या अशा गेमींक प्रोत्साहन दिवपा खातीर तांकां आतांच आमच्या मंत्र्यान सांगलां की MLAन बाब दिगंबरान म्हटलां की पयलीं तुमी तांकां एसिस्टंट करपा जाय, कितें हेल्प करपा जाय. मागीर जर मेळटकूच तुमी बक्षीस दितात, पूण जर पयलीं जर तांकां वयतना जर तुमी कितें हेल्प केलो जाल्यार तांकां आनी एक उमेद जातली. आयज आमी पळयता स्पिकर सर आमचे मंत्र्यान एक डिपार्टमेंट बरें सांबाळटा आनी बरें काम करता. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचें सुद्दां बरें काम जाल्ले कडेन आसा. अशेंच काम धडाडीचें काम तेणी करचें अशें मागता आनी डिमांडांक सपोर्ट करता. येस श्री क्रू सिल्वा. Speaker, sir, I rise to oppose the demand and support cut motion. Demand number 45, Department of Archives. So, Archive Department is a very important department. Historical point of view plus आमकां access मेळटा आमचे land records, birth, death, marriage record, आनी दुसरे government records. आनी एक कोण रिसर्च करता तांकां तिंगा डॉक्युमेंट मेळटा, एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेजो सोर्स घेवन तांकां रिसर्च बी करपाक. सो आर्कायव्जांत जायते पोन्नेले डॉक्युमेंट आहेत आनी डॉक्युमेंट पेजीस क्रोजांनी आहाय, पूण फाटीं कांय वर्सांत म्हाका दिसना आनी एडिशनल कितें जालां म्हण थिंगा. पूण स्पिकर सर जायते ओल्ड डॉक्युमेंट्स आहाय दुसऱ्या डिपार्टमेंटान प्लस प्रायवेट सोर्सूय आहाय. ते
डॉक्युमेंट्स आहाय ते स्टेट तेंची बरी ना आनी ते घडी पिड्यार जावपाक शकता. एग्जाम्पल दिलें जाल्यार डॉक्युमेंट विथ सावथ गोवा कोमुदात, सो तेंको डॉक्युमेंट आहा हे कोमुदात बंद आहा कितली हांव सांग तेंको इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट सो हे डॉक्युमेंट घेवन हे तुमी प्रिजर्व करचे म्हणून मागता. तेजे भाशेन दुसरे डिपार्टमेंट आहा तुमी मागचे तेंच्या लागीं ओल्ड रिकॉर्ड्स आहा तेंच्या लागीं कितें पोजेशन आहा ती तुमचे डिपार्टमेंट घेवची आनी ते प्रिजर्व आनी डिजिटलायज करचे म्हणून. स्पीकर सर म्हणजे एक LQ नंबर 38 कितें डिस्क्लोज करता की सम ऑफ द ओरिजिनल मॅन्युस्क्रिप्ट्स in its custody are damaged due to aging, climatic condition, and use of iron garlic ink, which makes paper acidic and brittle in condition. So, जायत्यो पेजी बुकांच्यो जायत्यो मिसिंग आहाय आनी so far death and birth records are 1914 to 1970. हे फकत एक तालुका न्हू, हे आख्ख्या गोंयांत जायत्यो पेजीस मिसिंग आहाय. तेजे बर्थ नॉन कॅथोलीक 1865 to 1913. तेजे भाशेन बॅप्टिजम 1865 to 1913. सर हें डिजिटलायजेशन जावपाक चड गरजेचें आहा. तुजे लागीं डॉक्युमेंट्स जाय ते हे प्रायोरिटी दिवन हे डिजिटलायज करचें म्हणून. सो एक्सेस आमी जेन्ना पब्लिकाक दितात तेचे भाशेन रिसर्च गव्हर्मेंटा ऑथॉरिटी दिता ती स्ट्रीमलायन जावपाक जाय. जनरल पब्लिकाक जायते पार्टी रावपाक पडटा, जायते वरां रावपाक पडटा, जायते दिसूय रावपाक पडटात. So, digitalization जावपाक जाय with such ability based on keyboards has to be provided so actual access to fragile document is avoided. So, the method आज तुमी ते विजिटर्स कोण रिकॉर्ड चोवपाक येता तेजो कॉम्प्लिकेटेड आहा. आतां तो सर्च करपाक येता ते पर्सन जायते जाण येतात आनी घडीकूय येतात ते रिकॉर्ड आसना आनी ते कित्याक येताय ते एक पार्टी तें इंटेन्शनूय खबर आसना ते फ्रॉड करपाक येताय काय कितें तेका लागून स्पीकर सर the system to request access should be computerized, including payment, and also should be available online. So right from application to booking, the slot can be done online, and payment also can be made online. This will reduce lot of attempts to commit frauds. Speaker sir, Minister एक नोदर एक हाडपाचो दिता कितें जे आमचे कोण रिसर्च करता ते रिसर्च करपाक ते एक्सेस करपाक डॉक्युमेंट तांकां फी लागना. पूण फाटींच जे जुलय 2023 जे फोटो कॉपी डिजिटल कॉपी घेतो जाल्यार जे इंडियन रिसर्चर्स आहा तांकां 250 केला आनी फॉरेन रिसर्चरांक 450 केला. सो म्हगे एक रिक्वेस्ट आहलो जे इंडियन रिसर्च करता तांकां ही फी उणी करची लेस करची म्हणून. स्पीकर सर एक आनी एक रिक्वेस्ट आहलो जॉब ओरिएंटेड सर्टिफिकेट और डिप्लोमा कोर्स इन आर्किओलॉजी स्किल करची ऑनलायन मीन्स हाव Central Library एक स्टार्ट केलो सर्टिफिकेट कोर्स इन लायब्ररी शूड बी अंडरटेकन बाय आर्कायव्स. सो स्पीकर सर म्हगे एक LQ एक म्हाका रिप्लाय मेळ्ळा की एक्जिस्टींग जे बिल्डींग आहा आर्कायव्साचें ते मोडून तेच प्लेसीर न्यू बांदता म्हणून आनी ते एक प्रायवेट प्रेमायसीस एरिया 2302 स्क्वेअर मिटर्स विथ रेंट ऑफ 13,69,690 थिंग शिफ्ट कोताय म्हणून. सो म्हगे एक 2 क्वेश्चन आहलीं जे बिल्डींग आतां बांदता ते ताजो प्रोसेस कंप्लीट जालो जाल्यार कन्स्ट्रक्शन कितें फॉर्मेलिटीज जाय ते कंप्लीट जालो जाल्यार आनी दुसरें कितें आतां दुसरे कडेन शिफ्ट कर जाल्यार तेची सेफ्टी. स्पीकर सर जोरी तरे प्रोजेक्टाचो कन्स्ट्रक्शन फायल्स वो कितें उरलो जाल्यार डिले जावपाक इमिजिएटली तो स्टार्ट जायना जाल्यार पयली ह्यो फॉर्मेलिटी पयली सगळ्यो कंप्लीट करच्यो आनी तेजे भाशेन शिफ्ट करता ती फॅसिलिटीज बऱ्यो आसपाक जाय कित्याक रिकॉर्ड सांबाळून दवरपाक जाय. स्पीकर सर तुमचे हे डिपार्टमेंट ऑलमोस्ट 35 स्टाफ आहा बट ह्या डिपार्टमेंटान चडशे आहा ते डॉक्युमेंट्स आहा ते रिकॉर्ड्स आहा ते पोर्चुगीज आहात पूण हिंगा कितली जावं पोर्चुगीज लँग्वेज जाणाय ते तेजे भाशेन सर आमचे थिंगा रिकॉर्ड आहा रिगार्डींग पोर्चुगीज आनी मराठा तेंचे मदें रिलेशन ते चडशे मोदी स्क्रिप्ट आहा. सो ती लँग्वेजींगूय म्हाका दिसना थिंगा कितले जाण आसाय जाल्यार. स्पीकर सर मिनिस्टरा बरें एक अनेक हाडूंक सोदता की एक जर्नल येतालो डिपार्टमेंटाचो तो आतां जायत वर्स जालें येना. लास्ट इश्यू येयल्लो आतां जर्नलाचो 220 तें जाल्यार तेजे 9 वर्स गॅपान येयल्लो. सो हांव मागता तुमच्या ऑफिसरांक लागून एक्सपर्ट्स आहेत फिल्ड ऑफ आर्किओलॉजी आनी आर्कायव्स तेमी एक सिरियसली हो जर्नल परत स्टार्ट करचो म्हणून. स्पीकर सर आयज हांवें एक स्टार क्वेश्चन आहलें 6A. सो तेजेर आन्सर म्हळ्यार कितें तुगे
कांय 3 स्टाफ कितें ते लँड ग्रॅबिंग केसां आहाय म्हूण आनी SIT इन्वेस्टिगेशन करता. सो इन्क्वायरी जावची म्हणटा. तेजे भाशेन म्हाका थिंग एक आनी एक एनेक्शर म्हूण म्हाका प्रोवायड रिप्लाय दिली एनेक्शर दिली म्हूण पूण एक्चुअली म्हाका तो मेळो ना. सो आयज म्हणजे ते आयज क्वेश्चन घेयलो जाल्यार म्हणजे तें तुमकां एनेक्शर आसूं ना आयज. बिकॉज ऑफ डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर. सोशल वेलफेअरान सगळ्यांक प्रॉब्लम आहाय ती म्हाकाय आहाय. पूण हांव फकत एक सांगता आनी एक रिक्वेस्ट करता आनी हो रिक्वेस्ट एक सिनियर सिटीजन तेंचे वरवीं येयला. सो तांचे एक ऑल गोवा सिनियर सिटीजन फेडरेशन आहा आनी तेंचे आय कार्ड आसता. सो आयज ते आय कार्ड म्हणजे बसींचे ट्रॅव्हलिंग करता तेंचे कन्सेशन मेळना कित्याक सर्क्युलर येयला KTCचो कित्याक तें रेकॉग्नायज जालें ना. सो हांव मागतां तेंचें कार्ड ऑल गोवा सिनियर सिटीजन फेडरेशन तें कन्सिडर करचें म्हणून. बिकॉज ऑफ डिमांड नंबर 77 रिवर नॅविगेशन. सो हे उलयता त्या डिमांडान उलयता आसतना हांव फकत रिक्वेस्ट करता हे फेरी बोट्स कितें आहा त्यो मॉडर्नायज जावच्यो आनी एनवायरमेंट फ्रेंडली जावच्यो म्हणून. डिमांड नंबर 87 डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी. सो हे डिपार्टमेंट आहा तुगे बायफर्केट जाल्लो आहा आनी तितून फकत म्हाका 12 स्टाफ आहा. प्रॉब्ली हें म्हाका सगळ्यांनी धाकटें डिपार्टमेंट आख्या गोवोरमेंटान. बिकॉज आनीक जायते मॉन्युमेंट एक प्रोटेक्टेड सायट ते लिस्टाचेर हाडपाक गरज आहा. आनी कितलीं वर्स तेम जालां आमी फकत 51 मॉन्युमेंट्स घेयनाय आनी एडिशन फाटल्या वर्सान कांय जालें ना. So with reduced budget and by adding more manpower, please add more sites in this list and help to protect the heritage. Speaker, sir, Isaac, question number, LQ number 10, our Honorable Member Alex Reginald, they just mentioned that 11 projects will take undertaken by Department for Restoration. तितले 8 कंप्लीट जाले 3 ऑनगोईंग आहाय. म्हाका दिसता स्पीकर सर हे डिपार्टमेंटान ते खंयचे प्रोजेक्ट कितें करपा ते एक सायकल करचे इम्पोर्टंट आहा ते पयलीं घेवचे आनी तेजे भाशेन हेजे ते नॅक्स्टराचे ते कंप्लिशन केन्ना तें कांय दिलें ना. सो तेंय मेन्शन करपाक कित्याक केन्ना जा ते टायमार जाताय काय जालें ना तें कळपाक. स्पीकर सर आनी एक म्हणजे LQ आहलें on conducting structural audit of heritage site. And the department of the reply the government is intending structural audit but no steps are taken. So म्हाका restoration जाता ते ऑडिटा प्रमाणे जावचें खंयचे ऑडिट कितें दाखयता खंयचे पयलीं घेवपाक ते भाशेन हें रिस्टोरेशन जावचें म्हणून. स्पीकर सर हेरिटेज पॉलिसी ही आतां तुजी चालू आहा हेरिटेज पॉलिसी करपाची आनी हे पॉलिसीचेर आमी जायते प्रायवेट रेजोल्युशन आमी डिस्कशन केलां. सो हांव ते पॉयंट हांकां घेयना पूण हांव फकत एक अपील करता दॅट एक्सपर्ट्स रिप्रेझेंटिंग वेरियस टायप ऑफ हेरिटेज एक्सपेक्ट should be included in forming the policy. Speaker, sir, I sincerely hope that this department is provided with enough manpower resources to carry all important tasks of preserving our heritage. Demand number 89, Department of Empowerment of Persons with Disability. So government and a new department start by a very good initiative and to give leadership on Magdista in a new initiative given new schemes person with disability thank you एक विश्वास दवरता. Because with this I oppose the demand and support the cut motion. Shri Premanjit. Speaker sir, I rise to speak on the demands, support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, social welfare departmentaचेर उलयता आसतना स्पीकर सर ह्या समाज कल्याण खातें जे आमच्या गोंयान बरे तरेन जे काम करीत आसा आनी लोकांची जी आशा आसा ह्या डिपार्टमेंटा कडसून ह्यो खुबश्यो आशा आतां वाडलेल्यो आसा. स्पीकर सर आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांच्या कडसून ज्यो लोकांच्यो अपेक्षा वाडलेल्यो आसा स्पीकर सर आयज जी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना ही जी प्रलंबीत आसलेले सगळे अर्ज तांच्यांनी त्यांच्या प्रयत्नान निकालाक लायले आनी नवीन अर्ज सुद्दां आतां ताबडतोब 3 म्हयन्या पयलीं मंजूर जाता. ही एक सगळ्या आमच्या गोंयकारां खातीर एक वरदान आसा. आमच्या गोंयांतले लोक हे जे डिपार्टमेंट जे आसा हे आपले जीवनदायिनी अशें समजता स्पीकर सर आयज.
आनी आमच्या सरकाराचे हांव अभिनंदन करता, आभार मानता माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच ह्या खात्याचे मंत्री जे आमच्या गोरगरीब लोकांच्यो भावना जाणून घेवन ह्या खात्यान जे काम करता, आज तांकां प्रेज करी सारकें दिसता स्पीकर सर. जे तेंच्यांनी ह्या खात्यान जे सुदारणा केल्ल्यो आसा त्यो खरोखरच गोरगरिबांक पावता अशा तरेच्यो सुदारणा केल्ल्यो आसा. हेतून म्हाका चड उलयन दिसना स्पीकर सर. ज्यो सुदारणा तेंच्यांनी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेन केल्ल्यो आहा ह्यो खरोखरच तोखणाय करी सारक्यो आसा. तशेंच ज्यो सुदारणा आमच्या अटल आसरा ह्या स्किमीन गेल्या वर्सा केल्यो आनी त्यामुळे जे आमचे गोरगरीब OBC SC ST ह्या समाजाच्या लोकांक जी घर बांदपाक किंवा सुदारपाक जे पयशे मेळटा, हे पयशे आयज बरे तरेन मेळटा. कारण गेल्या वर्सा ज्यो सुदारणा केल्यो ताका लागून खुबशे प्रलंबीत अर्ज सुटावे जाले. म्हाका सांगपाक हांगासर खूब खुशी भोगता स्पीकर सर. आमच्या मतदारसंघातले 192 मंजूर अर्ज त्यांच्या प्रयत्नान आमकां मेळ्ळे. हांव तेंचे आभार मानपाक सोदतां स्पीकर सर. आमच्या मय मतदारसंघातले हे 192 प्रलंबीत अर्ज काही कारणास्तव उरलेले आनी गेल्या वर्सा आमच्या फुडारपणांत आमी तांकां रिक्वेस्ट केली, ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट केली आनी हे मय मतदारसंघातले अर्ज निकालाक काडले. हांव चडांत चड आभारी आहा स्पीकर सर. तशेंच एक्स ग्रेशिया जे वन टायम 5,000 लोकांक दिवपाक जाय आसले, हे दिवपाक लागून आमच्या सरकारान जे प्रयत्न केल्ले तांच्या फुडारपणान ताका लागून तेंचे आभार मानता. काही गोश्टी आसा स्पीकर सर, काही लोकांचे अर्ज प्रलंबीत आसा. म्हाका खात्री आसा स्पीकर सर तेंच्या फुडारपणान एक्स ग्रेशिया जे 5,000 रुपया लोकांक दिवपाक लागून तेंच्यांनी अनाउन्समेंट केल्लें हे अंदू मेळपाक जाय. तशेंच आमचे जे भाव भयणी ज्यो कोविडान पावन जाल्यो, मरण पावले, अशा लोकांक त्यांच्या फॅमिली मेंबरांक जे 2 लाख रुपया सरकारान जे मंजूर केल्ले, हे बी काही लोकांचे अर्ज पेंडींग आहा स्पीकर सर. हे बी हांगासर सरकार मंजूर करतले हे बी आमकां खात्री आहा स्पीकर सर. तशेंच एक ट्रेडिशनल बिझनेसमॅन जे मोटरसायकलवालो आसा, रेनर आसा, खाजेकार आसा, अशा भावांक आमचे जे 50 वर्साच्या वयर आसा, वय मर्यादा हेंची 50 वर्सां आसली आनी 58 वर्सां किंवा 60 वर्साच्या भितरले अशा आमच्या भावांक 1,000 रुपया दिवपाची एक तरतूद ह्या खात्यान केल्ली. पण ती स्पीकर सर परत चालू करची अशी हांव मान्य मंत्र्याक विनंती करता स्पीकर सर. तशेंच आनी एक सूचना करूंक सोदतां. एखादी आमची बिगर गोमंतकी भयण आमच्या गोंयकारा कडेन लग्न जाली, रजिस्टर्ड मॅरेज जाली रजिस्ट्रेशन करून, आनी थोड्या वेळा तेंपान तेजो घोव समजा मेलो जाल्यार त्या भगिनीक आमच्या ही DSSY स्कीम मेळना. ती दुर्दैवान आमच्या गोंयांतली जाली आनी ताका 15 वर्साचें रेजिडन्स ना म्हणून काय ही स्कीम मेळपाक जायना ताका, असो विशय जावंक जायना स्पीकर सर. म्हूण हांव विनंती करपाक सोदतां सभागृहाक की एखादी जर भगिनी आमची एंटी गोवन आमच्या गोंयकारा वांगडा जर लग्न जाली आनी दुर्दैवान अशी घटना घडली जाल्यार तिका ती एप्लिकेबल करची अशी हांव हांगासर विनंती करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, सर्वे जना सुखिनो भवंतु अशा हेतून म्हणजे सगळे जाण हॅपी आसचे, सगळ्यांक बरें आरोग्य मेळचें आनी सगळे प्रॉस्पर जावचे अशा हेतून आमचें हें सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट काम करता आनी आमकां योग्य अशे मंत्री ह्या खात्याक न्याय दीत आसा. हांव तेजें अभिनंदन करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आर्किओलॉजीचेर उलयता आसतना आमी आमच्या मय मतदारसंघांतल्या नार्वे गांवांत आमचे प्रसिद्ध असलेलें छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदलेलें देवूळ गेल्या 6 म्हयन्या पयलीं इनॉग्रेट केलें आनी ह्या डिपार्टमेंटान ह्या देवळाक रिनोवेट करपाक लागून जवळ जवळ 6-6.5 कोटी खर्च केला स्पीकर सर. 5.27 lakhs 5 crores 27 lakhs रुपीज रिनोवेशन. त्याच्या नंतर 65.5 लाख रुपया 65,50,000 रुपया खर्च केला फक्त इलेक्ट्रिकल वर्क आनी 49 लाख रुपया तेजे कन्सल्टन्सी फी जाल्ल्यो. इतले दिवन सुद्दां आमच्या ह्या देवळाक जो सिपेज जाल्ली फाटल्या दिसांनी ही एक खेदाची गोश्ट आहा स्पीकर सर. हांव मान्य मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां
हे जे काम जे कितें जाल्लें आसा हे रेक्टिफिकेशन जे करपाक जाय हे ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरांक कडसून व्यवस्थीत रित्या कायमचे सुटावो जाता अशें काम करून घेवपाक जाय स्पीकर सर. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता हें जें काम परत दुसरी निविदा म्हणजे दुसरें टेंडर न काडटा सगळें जें कितें पेंडींग काम आसा जें कितें खंयसर लिकेजीस सुरू जाल्ले आसा सिपेजीस सुरू जाल्ले आसा जें कितें इलेक्ट्रिकल वर्क अनरिपेर्ड आसा हे सगळें काम स्पीकर सर ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरांक कडसून करून घेवचें अशें हांव विनंती करता स्पीकर सर. आर्किवासाचेर गेल्या वर्सा पासून आमी उलयता स्पीकर सर की हे डिपार्टमेंट म्हणटाले ते डिजिटलायज जावपाक जाय. आजून सरकारान हेजेर लक्ष घातलें ना आनी हेजी फळां आमकां भोगीत आहा स्पीकर सर. म्हूण हांव एक विनंती करपाक सोदता स्पीकर सर की आर्काव्स हे डिपार्टमेंट बेगींतल्या बेगीन डिजिटलायज जावपाक लागून स्पीकर सर मंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवचें. R&Dचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हाका सांगपाक खुशी भोगता की आमच्या मये मतदारसंघांतल्या सोडण रायबंदर ह्या जो बिझिएस्ट रूट आहा ह्या बिझिएस्ट रुटाचेर 5 फेरयो चलता सदीत आनी ह्यो 5 फेरयो जेन्ना चलता तेन्नाच हो जो ट्रान्झीट आहा ते बरे भशेन चलता. हांव ह्या डिपार्टमेंटाचे आभार मानता की जेन्ना आमी चार्ज घेतलो आनी स्पीकर सर मान्य मंत्र्यान आमकां सपोर्ट केल्लो आसा की ह्या ज्या रुटाचेर सदीच ह्यो 5 फेरयो म्हणटा त्यो कंटिन्यू चालू उरपाक जायो. एखाद्या गोश्टी बारीक सारीक जर मेंटेनन्स येयलें जाल्यार ताबडतोब तेंचो स्टाफ आमकां त्या 5 फेरयो कॉम्पेन्सेट करपाक लागून हेल्पूय करीत आसा. पण आयज ह्याच रुटाचेर 2 रोरो फेरयो जावच्यो अशें आमी सरकारा कडेन निवेदन दिल्लें आनी विनंती केल्ली आनी हेजेर सरकारान मान्य मंत्र्याच्या फुडारपणान ज्यो रोरो फेरयो घेवपाचो जो विशय केल्लो आसा तो आतां टेंडरूय जावपाचें आसा. थोड्याच दिसांनी टेंडरूय फ्लोट जातलें. तर स्पीकर सर ह्यो रोरो फेरयो आमच्या ह्या चोडण भागांतल्या ह्या रुटाचेर घालपाक लागून 2 फेरयो आमकां मंजूर केल्ल्या बद्दल हांव स्पीकर सर मान्य मंत्र्यांचे आभार मानता. स्पीकर सर जी सजेशनां दिवपाक सोदता R&D डिपार्टमेंटान जे एम्प्लॉईज आहा तेंचेर फ्रिक्वेंट चॅक जावप हें खूब गरजेचें आसा. स्पीकर सर ह्या वेळाचेर आमचे हे जे एम्प्लॉईज आहा ते मिसचिवस एक्टिविटी खूब करीत आसता आनी हें जावपाक जाय. हे फ्रिक्वेंट चॅक जावपाक जाय आनी तेंचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर आमी मान्य मंत्र्यांक घेवन आमचे सारमानस तोकार हो फेरी पॉयंट जो आसा ह्या पॉयंटाचें आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तो जो पॉयंट आसा त्या पॉयंटाचेर एका सायडीकसून म्हणजे तोंगा सायडीकसून एक बारीकशी रिवलेट आहा जे फाटो आसा तो बारीक आसल्या कारणान थंयसर फेरी पोंदां दसता. म्हणजेच 2 मिनटां घेता. हाय टायड आसता तेन्ना स्पीकर सर कांयच प्रॉब्लेम नासता पण लो टायडीचेर हे रिवोलेट बारीक आसल्या कारणान ती फेरी थंय स्टॉप करची पडटा. म्हूण हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करूंक सोदतां की ह्या रिवोलेट जे आसा हो व्हाळ जो आसा त्या व्हाळाचें कंप्लीट डिसिल्डिंग करून घेवपाचें जाय आनी तें बेगींतल्या बेगीन जर केलें जाल्यार आमकां ज्या जाग्यार ती फेरी लागता हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता स्पीकर सर. आयज हांव डिमांडाक सपोर्ट करता सर आनी कट मोशनाक ओपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. श्री रुद्र फर्नांडीस. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. पयले सुवातेर हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक तसोच आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जो खूब वावरता आनी ताका चड उमेद लोकांक हेल्प करपाक. तो एवर रेडी असो गरिबांक जावं जाणट्यांक हेल्प करपाक. ताका लागून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. आनीक हांव आर्कायवाचेर डिमांड नंबर 45 उलोवंक सोदता. स्पीकर सर आमच्या गोंयांत खुबशीं आदी एजिटेशनां जाल्लीं आहा आनीक ऑनलायन आमचे गोवा लिबरेशनाचे खुबशे फोटो जावं डॉक्युमेंट पळोवपाक मेवता. मात ओपिनियन पोलाचे डॉक्युमेंट खुबशे उणे आहा जे फरे आसोंक जाय आसले तशे लोकांक मेळोंक ना पळोवपाक. आनी चड गरज आहा हे डॉक्युमेंट सोदपाक. आनी हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हे डॉक्युमेंट कशे तरी सोदचे कित्याक खुबश्या लोकां कडेन पासून आमचे आदी जे घरांनी लोकां कडेन आसतले
आनी एक ऑनलायन ग्रूप करून अशें तो तेणी अशें तर त्या ग्रुपाचेर घातले जाल्यार अशें डॉक्युमेंट आमकां खुबशे मेळोंक शकता. कित्याक ओपिनियन पोल जावन आसा ह्या हावजाचो मेन बुनयाद. कित्याक त्या टायमार जे व्हडले व्हडले आमचे लिडर त्या टायमार तो झगडोंक ना जाल्यार आयज आमी हिंगासर ह्या हावजान आसपाचे नासले. आमी म्हाका दिसता गोंयान हिंगासर 2 ते 4 MLA आसपाचे आनी ती असेंब्ली आसपाची महाराष्ट्राक. आनी आमकां आयचो हो दीस आमकां पळोवंक मेळपाचो नासलो. ताका लागून चड गरज आहा हे डॉक्युमेंट ह्या हावजान आमकां सांबाळपाची. तशेंच म्हाका उलोवंक जाय आर्कायवाचेर आमच्या कशे डॉक्युमेंट सांबाळटले पळय तेजेर. एक गरज आहा एक वेअर हावस बांदपाची आनी हो वेअर हावस चड गरजेचो. कित्याक आमचे जे हिंगासर आतां डॉक्युमेंट सांबाळटा हेजे प्रोसिजर तितलो सारको ना, कोमिदादीनी सारको ना, तसोच डिपार्टमेंटान सारको ना. ताका लागून एक वेअर हावजाची चड गरज आहा आनी वर्टिकल कॅबिनेट आसूंक जाय. आनी अशें आसूंक जाय की तिंका आमचे हे आसता रॅम्प्स टायप आनी तशेंच ताका फॉक लिफ्ट आसता जाय ते डॉक्युमेंट काडपाक. आनी वर्टिकल कॅबिनेट आसलेल्या फाक कितें जाता तुज्यान कंप्युटराचेर सारकें गमोवंक जाय. उंचो डॉक्युमेंटूय आहा पळय तो उंच्यो कोर्ट ऑर्डरी जावं प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट हे चड आनी चड इम्पॉर्टंट आहा. आनी तेज्याकीन चड गरज आहा थिंगा बरे मनीस एम्प्लॉय करपाक. कित्याक हे डॉक्युमेंट जर सांबाळटलो जाल्यार पयले सद्या त्या कॅबिनेटीनी घालतले जाल्यार बरे शिकलेले स्किल्ड मनीस जावं बायलां चड गरजेची हे डॉक्युमेंट सारके मेंड करून ते सांबाळपाक. तशेंच कोमिदादीचे डॉक्युमेंट खुबश्या कोमिदादी थोडे कोमिदादी कोणी बरी घरां आसता बरे व्हडले व्हडले रूम आसता. थोडे कोमिदादी भाड्याच्या घरांनी रावता आनी तांकां रूम सारके करूंक मेळना लिटिगेशनाक लागून. ताका लागून तांकां गरज आहा ह्या गोवमेंटान आमच्या तांकां हेल्प करपाक. तशेंच आमचे स्कॅनिंग मिशिनां मोबायल स्कॅनिंग तर येयले तेंचे डॉक्युमेंट तांकां स्कॅन करून सांबाळपाक तांकां हेल्प करूंक जाय. तसोच आमचे सोशल वॅलफेराचेर उलयतना म्हाका आमच्या मिनिस्टराक चडांत चड थँक्यू म्हणूंक जाय. कित्याक बऱ्यांतली बरी तेणी ट्रिपी केल्यो गोंयान. आमच्यो वालांकानी ट्रिपी केल्यो तशेंच तिरुपती वचपाक ट्रिपी केल्यो. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक तिरुपतीची बऱ्यांतली बरी एक ट्रीप जाली आनी ही ट्रीप इतल्या बरी जाली की तेणें अशें एक बुगी केलो फकत एका वाड्याच्या लोकांक. आनी हेतून कितें जातालें सगळे आमचे वाड्याचे लोक एकठांय उरताले आनी सगळे उमेदीर आसले. कित्याक लोक खुबशे पयले ते दिसपार हांव बाराबर गेला तेन्ना लोक सारके आशिल्ले अशे ट्रिपीक वचपाक आनी खूब पयशांच्या कारणाक लागून. तशेंच सांगात मेन इम्पॉर्टंट म्हणल्यार तांकां सांगात नासलो. कित्याक कोणी वचोंक सोदता तेच्या बाराबर तर वचपी ना जाल्यार पयशे आसून पासून लोक थिंगा वचोंक पावना. आनी इतले बरे ऑर्गनायज केले की थिंगासर आमचे देवीचे दर्शन पासून फास्ट तेणें फॅसिलिटी धरलेल्यो. कित्याक लोकांक रावपाक मेळोंक ना. तशेंच बऱ्यांतले बरें जेवण कित्याक सगळीं बायलां म्हणटालीं की बरें जेवण बेस्ट ऑर्गनायज केलां आनी बऱ्यांतलें बरें जेवण दिलां म्हणून. ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच गायडूय धरलेले आनी हे गायड वा सगळे बरे भाशेन आमच्या लोकांक सांबाळटाले. तशेंच म्हाका एक सांगपाचें आहा मिनिस्टराक की जी आमची ओल्ड एज जी आमची बायलां आसता आनी ओल्ड एज होम आसता तांकां एक अशीच एक ट्रीप करची एटलिस्ट 2 म्हयन्यान तरी एक पाट अशी बिचीचेर तांकां एक स्पेशल बसी तांकां करून डॉक्टर फॅसिलिटी तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां हार्टाची मिशिनाय थिंगा ते बसीन आसूंक जाय आनी तांकां बिचीचेर आनी तशेंच तांकां आमचे सिटी दाखोवंक जाय. कित्याक खुबशे अशें आमचे ओल्ड एजांनी पळोवंक ना. आमचे नेप ब्रीज बांदले ते दाखोवपाचे आहा. अशें तांकां तो दाखयलें जाल्यार तेंचे लायफी हॅप्पी उरतले आनी तेंच्या लायफान हॅपिनस आसतले. तशेंच तांकां गार्डनींग आसूंक जाय. कित्याक केन्नाय बेकारी उरली जाल्यार बसोनूच उरता. ताका लागून तांकां गार्डनींग करपाची गरज आहा. कित्याक थोडी फुलां रोयतलीं जावं थोडी भाजी रोयतलीं आनी तांकां मागीर रातची सपना पासून त्या झाडांचीच पडटली जावं फुलांची पडटली आनी अशें करून तेंची मायंड बिजी उरता. आनी हांव जाणा मिनिस्टराक ह्या हितून चड इंट्रस्ट आहा आनी तो 100% हें सगळें कोतलो. तशेंच हे स्किमीचेर अटल आश्रा स्कीम ही जी आहा ही स्कीम कितें आसता खूब बऱ्यांतली बरी स्कीम. मात जेन्ना आमचे खुबशे लोक भाटकाराच्या प्रॉपर्टीन रावता आनी तांकां कितें आसता तांकां NOC एक पाट मेळना. ताका लागून ही फॅसिलिटी मातशी इजी करची. कित्याक आमच्या ST कम्युनिटीच्या लोकांक व्हडली स्कीम आहा मात थ्रू सोशल वेलफेअर पासून ही स्कीम मेवली जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें. तशीच DSS स्कीम
ही जी आतां मिनिस्टरान आमच्या 100% ही पास केलेली आहा. कित्याक अशें कोणाकूच तेणें पळोवंक ना की कोणाक फाटीं दवरूंक ना. तेका लागून हांव तेका थँक्यू म्हणटा. तशेंच नॅविगेशनाचेर उलयतना म्हाका एक सांगपाचें आहा की हे फेरी बोटी ज्यो खूब आदल्यो वो ओल्ड मॉडल जावन आसा तेका फॅसिलिटी दिवंक जाय. तेका एक कॅमेरा बसोवंक जाय, बऱ्यांतले बरें टॉयलेट आसूंक जाय, तशेंच तांकां स्मूथ रॅम्पी बरें आसूंक जाय आनी हे फॅसिलिटी तांकां चडांत चड गरज आतां आमी अपग्रेड करपाक. तशेंच गरज आहा एक पेंजीम टू कालांगूट बागा जावं मिरामार टू कालांगूट बागा अशे फेरी धरूंक जाय. कित्याक पीक सिजनाकूच धरपाच्यो. कित्याक पीक सिजनाक कितें जाता ट्रॅफीक जॅम जाता, ट्युरिस्ट येता आनी तूं केन्नाय पळयतलो की पर्वरी सान सालिगांव वयतलो जाल्यार गाडयो पॅक जाल्ले आसा सारके कालांगूट पासून तुका वसोंकूच मेळना. आख्खो दीस पासून गाडयो उत्ता. तेका लागून गरज आहा व्हडले रॅम्प आनी व्हडले तर फेरी बोटी तर घातल्यो जाल्यार सिजन टायमार लोकांक खूब बऱ्याक पडटले. तशेंच आमचे डिसेबिलिटी तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा की डिसेबिलिटी जी आहा डिसेबल लोक आहा तेंचो गोवमेंटान एक वॉट्सॅप ग्रूप करपाचो आनी त्या ग्रुपाचेर कितें जाता ग्रूप केले म्हणटकूच तांकां आमच्या गोवमेंटाक आनी मिनिस्टराकय गमतले कोण फरोच दुयेंत आहा फरोच तेजे प्रॉब्लम कितें ते वॉट्सॅप ग्रुपार अशें उलोवप जातलें आनी मिनिस्टराकय गमतलें ताका हेल्प करपाक. अशें करून आमच्या लोकांक जाता ते भशेन हेल्प करूंक जावो. तशेंच तांकां प्रायोरिटीचेर गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक जाय. कोणाचे हात तर बरें आहा जाल्यार तसलीच तांकां जॉब मेळोंक जाय. कोण ड्रॉईंग करूंक शकता, थोडी मागीर स्टिचींग तशेंच खुबशे स्किमी आहा तांकां घरांनी पासून हाडून रॉ मटेरियल दिवन तांकां घरांनी तांकां फॅसिलिटी दिवंक जाय कितें जोडपाक. तशेंच 80 टू थोडे 80% वयर डिसेबल आसता, थोडे कुड्डे आसता तांकां गोवमेंटान म्हाज्या हिसपान तांकां एटलिस्ट म्हाज्या हिसपान तांकां एक 20-20 हजार तरी दिवंक जाय म्हयन्याक. कित्याक तांकां एक मनीस जाय आसता सांगाताक. कित्याक तेंच्यान एकले जियोंक जायना लायफान. कित्याक एक मनीस तांकां बराबर जावोच पडटा लायफान. आनी हे तर तांकां पयशे दिले जाल्यार हो कोण मनीस ताका पळय सांबाळटा ताकाय बऱ्याक पडटले आनी तो हे पयशांक लागून तरी ताका हेल्प करतलो एवरीडे. नाजाल्यार तेजें लायफ सारकें मिजरेबल जातलें आनी तो तर एक 10 वर्सां लायफ काडपाचो आहा जाल्यार म्हाका दिसता एक 2 वर्सां काडटलो. ताका लागून हे गोवमेंटान सिरियसली घेवन हे गोवमेंटान हाका हेल्प करचो. थँक्यू स्पीकर सर. Yes, thank you. Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak to support the cut motions moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आयचे डिमांडाचेर उलोवचे पयलीं I want to draw the attention of a house to a breaking news जी आमकां दनपरां आयली. ब्रेकिंग न्यूज अशी आशिल्ली की तो फादर बॉलमॅक्साक एंटिसिपेटरी बेल मेळ्ळी सोशल वेलफेराचें. स्पीकर सर, एक म्हणल्यार एक वेलकम न्यूज कित्याक गोवा वॉज ऑन द एज. एक परिस्थिती अशी जाल्ली ड्युरींग द विकेंड की वीच वॉज एन एसीड टेस्ट टू द युनिटी ऑफ गोवन्स की सगळे धर्माचे लोक आपली तकली थंड दवरून फुडें वचूंक जाय आनी एकवटान वचूंक जाय. ही टेस्ट आमी पास जाल्ले आहा and for which I think we have to congratulate the people of Goa, of all communities, and also the government for playing its role proactively. कित्याक गव्हर्मेंटान बेल ओपोज केली ना होम डिपार्टमेंटान. सो होम मिनिस्टराकूय म्हाका दिसता परबी दिवपाची गरज आहा. आनीक असोच एकवट जावन बायगॉन्स बी बायगॉन्स म्हणून जग फुडें आनी गोंय फुडें वचपाक जाय. स्पीकर सर, आतां डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर आनी आयचे जे डिमांड्स आहात हे डिमांड्सांक म्हाका चड हांव डिमांड तुजे कडेन चड कांय करना. हांव फकत तुका पॉयंट आवट करूंक सोदतां की तुजें इंटेंशन बरें आसलें जाल्यार पसून बजेटरी प्रोविजन खंय केलां आनी खंय तुजें युटिलायजेशन जायना. म्हळ्यार परफॉर्मन्स बजेटाचेर स्पेसिफीक इश्यूज कित्याक सगळ्यांनी एकूच खबऱ्यो त्यो उलयल्या आसतल्यो. सो म्हाका ते रिपीट करपाचें ना. आनी तूं तसो एक लोडेड मिनिस्टर न्ही. तुका काम करपाक खूब पडटा पुणून तुका तशें बेनिफीट जावपाचो पर्सनल बेनिफीट जावपाचो तूं मंत्री तशें तुका पोर्टफोलियोज नात. म्हणटकीर स्पीकर सर, पयलें म्हणल्यार आतां एक टर्मिनॉलॉजी चेंज जाल्या. सेन्सिटिविटी सोसायटीची बदलल्या, एस्पेशली विथ रिगार्ड टू डिफरंटली एबल्ड पीपल. तुवें हें केलें पर्पल फेस्ट केलें आनी पर्पल फेस्ट करून तूं प्रायम मिनिस्टराच्या मन की बातान पावलो.
स्पीकर सर 3 दिसांक तुवें 6.5 कोटी रुपया म्हणले. तुजो तूं हें दाखयता की एकदां पयल्यांदा गोंयांत करता पयशे मोडून पुजो आपूण एक स्टेप फुडें मारता. पूण हें करतना स्पीकर सर खूब सेंट्रल स्किम्स और खूब स्किमी जाचेर बजेटरी एलोकेशन जालां पुणून तें तूं वापरूंक शकना. तें कित्याक शकना हें तुवें तुजे भितर इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आहा. पूण हाजे पयलीं ही सेन्सिटिविटी वाडल्या म्हणटकच स्पीकर सर परफॉर्मन्स बजेटान एक उतर येता आनी चड करून ती तुमचे कडच्यान उतर येता. वेलफेअर ऑफ हँडिकॅप्ड अँड रेजिडेन्शियल स्कूल फॉर मेंटली रिटार्डेड चिल्ड्रन. आतां हँडिकॅप्ड म्हणटे उतर गेलें स्पीकर सर. आतां तुवें डिफरंटली एबल्ड म्हणपा जाय. सो टर्मिनॉलॉजी चेंज जाल्या. तशें तुवें मेंटली रिटार्डेड म्हणूंक मेळना. यू हॅव टू से इंटलेक्च्युअली डिजेबिलिटी. हें उतर तुवें वापरचें पडटलें. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता तुजे डिपार्टमेंटान आनी चड करून तुवें हें यू हॅव टू एक्सपंज दीस वर्ड्स फ्रॉम युअर परफॉर्मन्स बजेट बिकॉज दे आर नॉट शूटिंग फॉर अ पर्सन who has done, who is innovating in your department with the Purple Fest. You are showing your commitment to this community. And therefore you can't be using this wrong terminology and laying a document like this on the table of the House. Speaker sir, आता provision पोया आणि expenditure incurred पोया. Speaker sir, welfare of handicapped. आता हे तुम्ही सांगला तेंच हांव तेंच उतर वापरता. Grant of assistance to an institution for projects concerning detection, intervention and prevention of disabilities and rehabilitation of differently abled persons. म्हळ्यार कितें ग्रांट टू NGOs for prevention of disability. स्पीकर सर 2022-23 बजेटरी प्रोविजन एदे स्किमीक नील आशिल्लें. हाजेर तुवें एक्सपेंडिचर इनकर नील. स्पीकर सर फायनान्शियल असिस्टन्स टू पर्सन्स विथ सिवियर डिजेबिलिटी 2022-23 बजेटरी प्रोविजन हे स्किमीक नील आनी एक्सपेंडिचर इनकर टील मार्च नील. एम्प्लॉयमेंट टू हँडिकॅप पर्सन्स 2022-23 बजेटरी प्रोविजन नील, एक्सपेंडिचर इनकर्ड नील. स्पीकर सर रेजिडेन्शियल स्कूल फॉर मेंटली रिटार्डेड चिल्ड्रन. फर्स्ट ऑफ ऑल तुवें तांकां इनजस्टीस केली हें नांव वापरून आनी तुवें बजेटरी प्रोविजन केलें नील आनी एक्सपेंडिचर इनकर केलो नील. सो तुवें फंडूय दिना आनी तांकां नॉमेनक्लेचरूय रॉंग वापरता. स्पीकर सर म्हाका दिसता की हे सगळे स्किमींक क्वॉलिफाय जावपा खातीर तुवें इनकम लिमीट जो आहा तो 1.5 लाखा वयल्यान 5 लाखार व्हरूंक जाय. कित्याक खंयचीच फॅमिली आज गोंयांत जर सर्वायव जातली गोंयच्या आयच्या इन्फ्लेशनान 12,500 रुपया पर मंथ एक फॅमिली सर्वायव जावंक शकना. सो एनीबडी हू इज कमींग अंडर दीस ऑल दीस फेसिलिटीज म्हाका दिसता तुका लेस रिस्पॉन्स येता कित्याक तुगेलें हें कितें तें इनकम लिमीट तुवें कमी दवरला. सो 1.5 लाखाच्यान म्हाका दिसता तो 5 लाख वचपाची गरज आहा. आतां आनी एक तुका हांव स्कीम सांगता. प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर SC स्टुडंट्स. बजेटरी प्रोविजन फॉर दीस सेंट्रल शेअर वॉज 15 lakhs in 22-23. आउट ऑफ दीस एक्सपेंडिचर इनकर्ड नील. इनकम क्रायटेरिया फॉर दीस स्कीम इज 2,50,000. स्पीकर सर तूं म्हणटा की स्टेट शेअर आसा 10 लाख आनी 48 बेनिफिशरीज आहा. आतां येदें व्हडलें पर्पल फेस्ट करपी मनीस तूं 48च बेनिफिशरी कशें आसपाक शकता स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता बेनिफिशरी कमी आहा कित्याक दे आर नॉट फुलफिलींग द क्रायटेरिया ऑर परहॅप्स पीपल आर नॉट अवेअर ऑफ दीस स्कीम. सो आयदर ऑफ द टू हें कितें चुकता तें तुवें चॅक करपाक जाय. कितें चुकता हें चुकता म्हण तुजें हांव सांगना तें तूं चॅक कर. पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर SC स्टुडंट्स. स्पीकर सर 22-23 बजेटरी प्रोविजन सेंट्रल शेअराचें आसा 18 लाख. एक्सपेंडिचर इनकर केला तुवें 0. कित्या खातीर हें स्पीकर सर कित्याक वाय डू यू नॉट क्रिएट अवेरनेस. स्टेट शेअर आसा 12 लाख आनी तातूंत तुवें फक्त 5,51,851 रुपीज 63 बेनिफिशरींक म्हणलां. सो इतले कमी भुरगे ही स्कीम कित्याक घेतात. स्पीकर सर प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर चिल्ड्रन ऑफ दोज एंगेज्ड इन अनक्लीन ऑक्युपेशन म्हळ्यार सफाई कर्मचारी. स्पीकर सर हे मॅन्युअल स्कॅवेंजींग जे करतात म्हाका दिसता हांकां आनीक स्किमीक बजेटरी प्रोविजन तुमी केलां 2 लाख रुपया आनी पयशे म्हणल्यार तुवें फक्त 66,000 रुपीज. सो कितें हें स्पीकर सर. कन्यादान फॉर शेड्यूल कास्ट स्टुडंट्स इयर 22-23 बजेटरी प्रोविजन 10 लाख. एक्सपेंडिचर इनकर 6,25,000 फक्त 25 स्टुडंटांक. टोटल इनकम ऑफ पेरंट शूड नॉट एक्सीड 1.5 लाख रुपया. म्हाका दिसता हाजेर इश्यू जाता. सो हांव मागता स्पीकर सर इनकम क्रायटेरिया तुमी वाडयात
की गोवा इज अ प्लेस विच इज द हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कम विथ स्ट्रॉंग सोशल इंडिकेटर्स. स्पीकर सर, आम्ही भिमारू स्टेट न्ही, सो वी हॅव टू इन्क्रीज द इन्कम क्रायटेरिया टू 5 lakh rupees. स्पीकर सर, एक्सटेंशन ऑफ ST स्किम्स फॉर SCs, शेड्यूल ट्रायबाची स्कीम शेड्यूल कास्टाक एक्सटेंशन करपाक हें आहा. हातून एक स्कीम आहा मेरिट बेस्ड अवॉर्ड टू स्टुडंट बिलॉंगींग टू SC कम्युनिटी. मागीर अटल आसला योजना, मागीर मुणकाराचें घर, हे सगळ्यांक बजेटरी प्रोविजन केलें तुवें 22-23 55 lakhs. इन एक्सपेंडिचर इनकर केला तुवें 24,84,000. 121 बेनिफिशरी फक्त. स्पीकर सर, ग्रांट्स टू वॉलंटरी ऑर्गनायझेशन्स फॉर रनिंग हॉस्टेल्स फॉर SC स्टुडंट्स 22-23 बजेटरी प्रोविजन आहा 5 lakh रुपया. एक्सपेंडिचर इनकर्ड नील. Scheme can be extended for SC students who want to stay as guests. Speaker sir, book bank for OBC students. Scheme is a proponent of post-matric scholarship, centrally sponsored scheme to establish book bank in professional colleges. 22-23 budgetary provision आका केले 2 lakh रुपया. Expenditure incurred nil. Post-matric scholarship for OBC, EBC, DNTS. Speaker sir, fund for this scheme has been reduced from 10 koti rupiah to 100 koti rupiah. Speaker sir, pre-matric scholarship for OBC. Fortunately, OBC funding are not left unutilized. During the year 22-23, amount of 44 lakhs has been provided in the budget as central share. 24 lakhs of the state has been entirely transferred to state nodal agency. आता हे state nodal agency पैसे मोडले काय ते घेऊन बसले ते मातशें चेक कर. Speaker sir, meritorious scholarship stipend for SC and OBC students. OBC students who obtain 50% marks and above are eligible to avail the benefit under this scheme. Speaker sir, during the year 22-23, budgetary provision for this scheme was 2 crore. Out of this, expenditure incurred was nil. ह्या वर्सा तुम्हें 50 लाखूच allocate केला. Speaker sir, welfare of Dhangar community, merit-based award. So objective of this scheme is to motivate students by giving merit-based award based on performance and to provide financial incentive to students scoring over 50% marks who are economically weak. In the year 22-23, budgetary provision was 10 crores. Out of this, expenditure incurred has only been 97.58 lakhs. Speaker sir, एदी व्हडली discrepancy कित्याक जाता? Check करा तुम्ही. Speaker sir, scheme for people with disabilities. Amounts given under the benefits have not been revised in years. Benefit amount must double and the income limit must increase from 1.5 to 5 lakhs. परते हांव हें डिमांड करता. स्पीकर सर, एक एक्सेसिबल इंडिया कॅम्पेन म्हणून आहा आनी हे एक्सेसिबल इंडियन तुवें 9 कोटी रुपया बजेट दवरला. तातूंत 1 कोटी 13 लाखूच फकत मोडल्या. खूब बिल्डिंगो आहा स्पीकर सर, मडगांवान आहा सिव्हिल क्रिमिनल कोड, मडगांव म्युनिसिपालिटी. दीज आर नॉट एक्सेसिबल. हांगा वचपाक लिफ्ट ना स्पीकर सर, आनी आदल्यो बिल्डिंग्यो. स्पीकर सर, तुका खबर आसतलें की प्रकाश कामत हो ड्रॅग जे हें करता ताणें म्हाका एक मॅसेज धाडिल्ली, एक नवें स्टेटमेंट आयलो तुमचो की 28 वेळ्यो 28 बीचीस इन गोवा आर एक्सेसिबल म्हणून. तो म्हणटा हें ना, दीस इज अ लाय म्हणटा. 28 बीचीस आर नॉट एक्सेसिबल, तर हें बी तें ना म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा कडेन लिस्ट ऑफ बिल्डिंग्स आहा विच आर नॉट डिसेबल फ्रेंडली. सो अशें आसतना तूं ते पयशे मोडना कित्याक? 9 कोटी आसून तुवें फक्त 1 कोटी 13 लाख कित्याक मोडले? Work orders दिल्ल्यो for years it has not been executed. We will sit now. We have to म्हणजे आमकां हे फंड्स कमी आसात आनी अजून पर्यंत आमी 22 केल्या. द इन्फॉर्मेशन विच इज गिवन म्हाका दिसता की ते पयलींचे अप टू दी इयर एंड. आणि आता ह्या हातून भितर आमी केल्ले आसात. ओवर 5 crores we have spent now. 22 buildings have been finished, 46 another identified, and we are going on track. So we are trying to get some other agency and do this work. चड करून पळय पुर्तुगेज ओल्ड बिल्डिंगो बी आहा, मडगांव म्युनिसिपालिटी फॉर एग्जाम्पल, हाका तुवें आउट ऑफ बॉक्स चिंतचें पडटलें. थंय तुका लिफ्ट व्हरपाक तशें इजी ना. आनी त्यो बिल्डिंगेनी लोक येतातूच कित्याक सगळे मडगांव फातोर्डा पार्ट ऑफ कुर्तोरी comes under municipality, house tax and ते फारीक करचे पडटा. स्पीकर सर, pilgrimage scheme for senior citizens. हांगा you have reduced from 15 crore to 10 crore. कित्या खातीर स्पीकर सर? ऑन द कॉन्ट्ररी सगळे आमदार तुका वेलकम करतात, बरें जालें हें जालां. सो इट शूड हॅव बीन इन्क्रीज. आतां कशें आहा, हांव जें पॉयंट आउट करता, दीस इज बेस्ड ऑन युअर परफॉर्मन्स बजेट टील मार्च 2023. ताजे मार्च ते आतां मेरेन जर तुवें मोडलां जाल्यार तें पार्ट आय एम नॉट अवेअर ऑफ इट बिकॉज आय हॅव नॉट पुट क्वेश्चन्स इन दॅट रिगार्ड.
स्पीकर सर, नॅशनल एक्शन प्लॅन फॉर सिनियर सिटीजन हें कितें आहा? प्रोजेक्ट इज ऑफ 5 years. इट इज अ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट. It is designed to provide a life of dignity and respect for senior citizens. Speaker sir, 22-23 budgetary provision केल्ले 22 लाख, expenditure incur केला till March nil. Speaker sir, prevention of alcoholism and drug abuse. Speaker sir, budgetary provision केल्ले 168.13 lakhs, expenditure incur केला nil. Speaker sir, मुख्यमंत्री आमचो खूबदां सांगता की 12 बंद करून लायब्ररी स्टार्ट करा. म्हळ्यार कितें? सोऱ्याचो जो व्यसन लागला खूब जाणांक तें सोडचें आनी कम टुवर्ड्स बिकमींग मोर सोबर. असल्या हातून वेन यू वॉन्ट टू प्रिवेंट अल्कोहोलिजम एंड ड्रग अब्यूज, आय थिंक यू शूड नॉट लीव अशें नील एक्सपेंडिचर म्हणटा तें बरें दिसना. नाजाल्यार स्पीकर सर, अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस म्हणून ग्रूप आहा. दीस ग्रुप्स एक्चुली हेल्प पीपल टू लीव अल्कोहोल, टू म्हळ्यार रिकवर फ्रॉम अल्कोहोल एडिक्शन. आणि ते कशें मॅनेज करतात? ते डोनेशनांनी मॅनेज करतात. जे आदले कोण तरी एफेक्ट जाल्लो तो बावडो बरो जाता आनी तो कितें तरी दिता आनी ताजेर ते सोशल वर्क करता. असल्या लोकांक तुवें फायनान्शियल सपोर्ट दिवं येता टू स्प्रेड अवेरनेस इन द कम्युनिटी अँड टू एनकरेज एडिक्ट्स टू कम फॉर द मिटिंग्स. ते एडिक्ट आहा तो फुडें येना. ते ही एक सोसायटी कशी, एक समाज कसो जाता आनी ते तांकां लागीं करतात. स्पीकर सर, scheme to provide ex gratia financial assistance to the families of victims of COVID-19. आता संकल्प उलयतना तोय म्हणटालो की जे कोण मिस आउट जाल्या तांकांय भितर घेवपाक ट्राय कर. स्पीकर सर, इंट्रस्ट सबवेन्शन ऑन हावजींग लोन. स्पीकर सर, 20 कोटी रुपया एलोकेट केल्ले गेल्या वर्सा, एक्सपेंडिचर इन्कर केला नील, पुणून 19.50 crore रुपीज रिअप्रोप्रिएट केल्या. स्पीकर सर, ही कित्याक स्कीम हें करून ताजेर तूं चॅक कर. इंट्रस्ट सबवेन्शन ऑन हावजींग लोन. Financial assistance to self-help groups. Speaker sir, during the year 22-23, budgetary provision for scheme was 5 lakhs. Out of this, an expenditure incurred was nil till March 23. Self-help group, financial assistance to persons engaged in traditional occupations. Traditional occupation म्हणजे कोण? मोटरसायकल पायलट, पाडेली, वडेकार, वाशेकार, चणेकार, फायर वर्क, आमचे फुगेरी, मागीर रेंदेर, हांकां 22-23 बजेटरी प्रोविजन केले फक्त 10 लाख रुपया. एक्सपेंडिचर इन्कर नील. स्पीकर सर, इम्प्लिमेंटेशन ऑफ मॅन्युअल स्कॅव्हेंजर एक्ट 22-23 बजेटरी प्रोविजन केले 3 लाख रुपया. एक्सपेंडिचर इन्कर केलो नील. स्पीकर सर, नील कशें जावंक शकता? मॅन्युअल स्कॅव्हेंजर्स म्हणटा ते आज सिवेज लायनी खंयी कामाक तांकां लायता. ही एक स्कीम म्हाका दिसता हातूंत तुवें डोमिसायल क्लॉज काड. कित्याक गोंयकार हें काम करपाक आसचें ना. ते कोण तरी येता तो भायलोच आसता, ताका आनी ताजेर आनी डोमिसायल घालनाका. हांव डोमिसायल मागपी मनीस, हांव गोंयकारपण म्हणपी मनीस, पूण हे स्किमीन तूं डोमिसायल मागनाका. हातूंत कोण येवन कामाक जर फुडें सरता ताका कर तूं, जावं दी. हावजींग स्कीम फॉर ओबीसी. स्पीकर सर, परफॉर्मन्स रिपोर्ट 22-23 दाखयता की बजेट प्रोविजन स्किमीक केल्लें 100 लाख आनी एक्सपेंडिचर इन्कर केला 98.80 lakhs. पुणून एक LAQ आमी घालो, ताजेर ते कितें म्हणटात की अमावंट स्पेंट इज 7.54 lakhs. हांगा एक्चुली परफॉर्मन्स बजेट दाखयता 98 lakhs, पूण LAQ सांगता 7.54 crores. हे स्किमीचेर हावजींग स्कीम फॉर ओबीसी. हांव तुका सगळे पॉयंट धाडटा, मागीर तूं पळय. स्पीकर सर, करेक्ट फिगर कितें तें चॅक कर. परफॉर्मन्स बजेट 3 स्किमी दाखयता फॉर मायनॉरिटी कम्युनिटी. खंयच्यो स्किमी? एक म्हणटा ती मेरीट कम मीन्स स्कॉलरशीप फॉर स्टुडंट्स बिलॉंगींग टू मायनॉरिटी कम्युनिटी. ऑब्जेक्टीव, प्रोवायड फायनान्शियल असिस्टन्स टू पुअर मेरिटोरियस स्टुडंट बिलॉंगींग टू मायनॉरिटी कम्युनिटी टू हेल्प परस्यू प्रोफेशनल अँड टेक्निकल कोर्सेस. दुसरें आहा पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर स्टुडंट्स बिलॉंगींग टू मायनॉरिटी. आनी तिसरी आहा प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर स्टुडंट्स बिलॉंगींग टू मायनॉरिटी. स्पीकर सर, हे तिनूय स्किमीक बजेटरी प्रोविजन केल्लें नील आनी एक्सपेंडिचर इन्कर केलो नील. सो मायनॉरिटी कम्युनिटी इतली गोंयांत आहा. हाव कॅन यू जस्ट से मेक अ बजेटरी प्रोविजन नील अँड स्पेंड नील? स्पीकर सर, मेस्त चारी म्हणटा तो एक इशू आहा. एक कन्फ्युजन जाल्लें आहा. एक आमी क्वेश्चन घाल्लो बाब कार्लोस फेरेरान. ताणें कितें म्हणलें, वेदर देर इज अ डिमांड फ्रॉम द क्रिश्चियन मेस्त कम्युनिटी फॉर रिजर्वेशन अंडर ओबीसी. तूं ताका उत्तर दिता स्पीकर सर, येस म्हणून. पूण हांगा कितें आहा, आनी एक ऑर्डर जाल्या डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेअराची, उदय चारी वर्सीस हेन्झल फेर्नांडीस. हातूंत दिसता की म्हाका
क्रिश्चियन मेस्त म्हणते ऑलरेडी ओबीसी आहा. सो डिमांड आनी कसलो तातूंत? दे आर ऑलरेडी ओबीसी. दे आर एलिजिबल फॉर रिजर्वेशन अंडर ओबीसी. सो डिमांड आसा म्हणून सांगप म्हळ्यार दॅट मिन्स देअर स्टेटस इज स्टील नॉट डिसायडेड. स्पीकर सर, आंबेडकर भवनाचेर येता हांव. आंबेडकर जयंतीक एप्रील 2022 मुखेलमंत्र्यान एक डिक्लेअर केलें की आमी आंबेडकर भवन ह्या वर्सा स्टार्ट करतले म्हणून. आनी ताजे खातीर एक प्लॉट आयडेंटिफाय केलो हावजींग बोर्डाचो आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान तो प्लॉट घेवचो 7,43,00,000 अशें धरलें. स्पीकर सर, हाजे खातीर बजेटरी प्रोविजन करपाक जाय आशिल्लें, पूण तुमी बजेटरी प्रोविजन केलें. बट 7,43,00,000 जमनीचे आनी एक 15 कोटी रुपया बिल्डींग बांदपाक, तें आंबेडकर भवन बांदपाक पडपाचें तुमकां. पूण तुमी प्रोविजन केलें फक्त 1,000 रुपयाचें. 1,000 रुपया. आनी मागीर तुमकां जुनान कळ्ळें की बजेटरी प्रोविजनूच करूंक ना म्हणून आमी हाचेर. आनी ताजे खातीर कितें जालें आतां? तूं आतां हावजींग बोर्डा कडेन मागता आनी 2 म्हयने आय एम अरेंजींग द फंड्स म्हणून. सो दॅट मिन्स स्पीकर सर, येदे व्हडले पॅट प्रोजेक्ट्स ते पसून कोण जाणें आमची भारताची घटना बरयल्या ताजे हाजेर म्हाका दिसता सरकार खंय तरी घुस्पता आनी ताजेर तुवें चॅक करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट फॉर ओबीसी एक LAQ घालो 21 आमी. तातूंत तूं म्हणटा की 2,692 पोस्ट ओबीसी रिजर्वेशनान वेकंट आहा. हातूंत 172 वेकंट ओबीसी पोस्ट लायन हेल्पर, बॅकलॉग ऑफ 218 पोस्ट अंडर कदंबा कॉर्पोरेशन, 35 टेक्निकल असिस्टंट इन PWD. स्पीकर सर, म्हाका दिसता रोस्टर पळोवपाचो गरज आहा, कित्याक तो रोस्टर रिप्लाय जो दिला तो ब्लर्ड आहा. स्पीकर सर, हॉस्टेल फॉर ओबीसी बॉयज एंड गर्ल्स. स्पीकर सर, हें हॉस्टेल करपा खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन तुमकां 3,60,00,000 रुपया एलोकेट केले. आनीक एप्लिकंट आशिल्ले गोवा युनिवर्सिटी, पूण गोवा युनिवर्सिटीन इंट्रस्ट व्हडलो दाखयलो ना. मागीर फायल सबमीट जाली गव्हर्मेंटाक एडिशनल फंड्साक. एज पर बजेट डॉक्युमेंट अशें म्हणटात की टोटल बजेटरी प्रोविजन 17 कोटी रुपया सेंट्रल शेअराचे, 7 कोटी रुपया स्टेट शेअराचे केले. आतां हे पयशे खंय गेले? 7 कोटी जर एलोकेट केले जाल्यार गोवा युनिवर्सिटी विलिंगनेस दाखयना कित्याक? सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता की एज्युकेशन मिनिस्टर 2 मिनटां स्पीकर, एज्युकेशन मिनिस्टर आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टरान हें हाजेर क्लॅरिटी हाडूंक जाय. एक कन्सल्टंट तुमी घाला सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान फंड्स हाडपाक. ताजे कडेन तूं चॅक कर मरे, फायंड अ वे हाव दीस इज डन. स्पीकर सर, आतां हांव येता डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी. आतां आमी एक्चुली हेरिटेज पॉलिसी, आर्किओलॉजी, जनरल डिस्कशन ऑन बजेट हाजेर खूब उलयलां. वन्स अगेन हांव फिगर्साचेरूच येता. स्पीकर सर, परफॉर्मन्स रिपोर्ट जर पळयलो जाल्यार अशें दिसता की सांखळेचो फोर्ट आज 4थ्या वर्सान आहा एंड इट इज ओन्ली कंप्लिटेड 60%. कोरजुवेचो फोर्ट 2 वर्सां जालीं, 40%च कंप्लीट जाला. शापोराचो फोर्ट स्टार्ट जाल्लो 2016, पयशे मोडिल्ले 5.77 crores, कंप्लीट जावपाचो आसलो 2018. आतां 7 वर्सां जालीं, 20% अजून उरला, कंप्लीट काम जावंक ना अकॉर्डिंग टू युअर रिपोर्ट. शिवराज अभिषेक दीस तुवें सेलेब्रेट केलो 6 जून बेतलान. इशू आहा बेतलान तो फोर्ट केन्ना रिस्टोर जातलो. आनी म्हाका खबर आहा तूं इंट्रस्ट तातूंत घेता, बट यू हॅव टू वर्क विथ युअर टॉप इंजीन, नाजाल्यार तें जावचें ना. स्पीकर सर, काबदराम फोर्टाक ड्रिंकींग वॉटर ना, टॉयलेट फॅसिलिटी ना, पूण खूब लोक थंय वतात आनी ताजो प्रपोजल अजून पेंडींग आहा. स्पीकर सर, हें स्लो पेस ऑफ वर्क जें कित्याक जाता हाजेर म्हाका दिसता तुवें इंट्रस्ट घेवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, लास्ट बजेट स्पिचान चीफ मिनिस्टरान म्हणलें गव्हर्मेंट प्रोपोजीस टू फ्रेम अ हेरिटेज पॉलिसी. स्पीकर सर, आनी I also propose to conduct a structural audit of all protected monuments for the preparation of restoration plans. Speaker sir, government जर heritage policy करूंक सोदता जाल्यार एक extensive survey heritage site आणि monumentaची गरज आहा. Speaker sir, what is the status of this policy and the audit report? हें तुवें आतां काडपाक जाय. आनी तो यदुवंशी रिपोर्ट म्हणून जो म्हणटा हांव तुका टावन प्लॅनिंगाचो, तो गरजेचो, ताजे कडेन कोऑर्डिनेट कर. तो ह्या दिसान कसोच येना. यदुवंशी रिपोर्ट वो आसा पळय न्ही, तो TCPन केलो आनी तांचे कडेन ना तो सद्याक. When we ask for this, but when it is not adopted by the concerned department. No, it is adopted. It is adopted, but it is missing. But we don't find it when we write to them. I will give it to you. Don't worry. ना हांवें सगळ्यो कॉपी काडून दवरल्यात. जें उलयता तें बरोबर आहा म्हणून उलयता, नाल्यार उलोवपाक नाशिल्लो हांव. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां तुमी आयडेंटिफाय केल्या रावा न्ही मातशें
प्रॉपर उलयता म्हाका दिसता तांकांय बरें अशें जें कितें येता हें क्रिटिसिजम न्ही पयलें स्टार्ट केलां मुखेलमंत्र्याक हें करून स्पिकर सर आतां प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंटाचें नोटिफिकेशन प्रोसेस सुरवात केला कित्याचो बेतूल फोर्ट नानूस फोर्ट रॉक एनग्रेविंग्स एट मावशी स्टोन सर्कल एट बाडे रिमेन्स ऑफ क्रांतीवीर दिपाजी राणे एट सत्तरी सोलियन टेम्पल टँक ऑफ वज्रेश्वर केन्ना मेरेन हो प्रोसेस कंप्लीट जातलो हो एक डेट फिक्स कर आनी काबार कर स्पिकर सर टेम्पल रिस्टोरेशन बिचुंद्र्या एक देवूळ आहा तुज्याच मतदारसंघात नारायण देवाचें हें दिस इज फ्रॉम द 13th to 14th AD and it is during the Kadamba dynasty. It is lying in ruins, Speaker sir. So हांव मागतां की हें फंड काड हें देवूळ रिस्टोर करपाक तुज्या मतदारसंघात तुवें म्हणलां चांदोर आपूण हेरिटेज विलेज म्हणून करतलो फर्मागुडी फोर्ट बांदतलो केन्ना काम सुरवात जातलें केन्ना काम कंप्लीट जातलें स्पिकर सर अंडर द गोवा एन्शंट मॉन्युमेंट्स एंड आर्किओलॉजिकल सायट एंड रिमेन्स 42 मॉन्युमेंट्स आहा प्रोटेक्टेड थोडे प्रायवेटली ओन्ड आहा प्रोटेक्शन म्हळ्यार गव्हर्मेंट कितें दिता तेच आमी सगळें उलयल्लें हांव परतें रिपीट करना फक्त म्हणटा की टुरिजम पोटेन्शियल जर आसा जाल्यार वर्क वीथ टुरिजम टू गेट इट डन स्पिकर सर आर्किओलॉजीन एक मर्मगांव फोर्टाचेर तुवेंय त्या दिसा म्हणलें की एक्सेस जो आहा गोईंग थ्रू सर्वे नंबर 13/6 हो MPD कडेन आहा स्पिकर सर थंय सायडीन एक सेंट क्रिस्टोफर्स एंग्लिकन चर्च म्हूण आहा just behind the administration building of Mormugao Port Authority. It is the only Anglican church in Goa. Speaker sir, church falls in the rent that was granted to MPT in 2001. And it also recognizes for qualification as an archaeological site. So म्हाका दिसता हाजेर कितें तरी तुवें करपाक जाय. Speaker sir, आतां येता Department of Archives. आतां Archives Departmentan goals कितें आहा? Digitization of 5,154 volumes of notarial records. Conservation of 1,197 of extract birth, marriage, and rebinding of notarial records, indexing of residuary records, digital cataloging of 9,500 library books, and in-house scanning of official gazette. Speaker sir, yes, goals to करतलो. म्हाका दिसता हाका पयशे खूब जाय पडटा. पूण हे this is our archives is the oldest archives in Asia. हांवें हो पोर्टफोलियो मनोहर पर्रीकरा कडेन मागिल्लो तो चॅक करतालो कित्याक मागता काय म्हणून म्हाका कसली कसली ह्यो काणयो सांगपाक लागलो पयलीं म्हळ्यार लेबर घे तातूंत लेबरान मोलो 400 कोटी आहा हावजींग कितें तें लेबर हावजींग रिपेर्स आनी तें कितें तरी फंड आहा हांवें म्हणलें नाका म्हाका हेंच दी तूं तेन्ना म्हजें सप्तकोटेश्वराचेर एक फोकस आशिल्लो आनी डिजिटायजेशनाचेर दोनूय ते फोकस उरतात म्हजे मागीर आयलो तो व्हडली भाशणां दिवन गेलो कांयच एक कुस्कूट आलेलें ना फुडें सो स्पिकर सर हांव मागतां की तूं हें कर आनी ताजे खातीर तुका पुर्तुगेज ट्रान्सलेटर लागतले कितलेय पुर्तुगेजाचेर कोंत्र आसूं तूं पूण पुर्तुगेज ट्रान्सलेटर तुका गरज पडटलेच आनी सेकंड गोवा गॅझेटियर म्हणून जो पोर्टफोलियो आहा मुख्यमंत्र्या कडेन तो पोर्टफोलियो सिमिलर ड्युटीज करता सो तो काडून ताका दी तोय भितर घाल तातूंत नाजाल्यार हो तातूंत घाल आनी ताका दी तो नाजाल्यार तें इट वील बी ड्युप्लिकेशन ऑफ वर्क स्पिकर सर आतां रिवर नॅविगेशनान येता रिवर नॅविगेशनान एप्रॉक्सिमेटली 21,000 ते 22,000 लोक फेरीबोट वापरतात 37 फेरीबोट्स हा 31 चलतात उरिल्ल्यो कितें जाल्या त्यो चॅक कर स्पिकर सर एक सोलर फेरी हाडली 3,97 lakhs म्हळ्यार ऑलमोस्ट 4 कोटी रुपया नॉर्मल डिझल फेरी पडटा 90 लाखांक आतां वॉट इज द स्टेटस ऑफ दीस सोलर फेरी इट इज नायस टू हियर दीस सोलर फेरी बट हॅज इट बिकम अ वायट एलिफंट म्हाका आतां प्रुडंटान एक मार्चान रिपोर्ट केल्लो प्रुडंट मिडियान तांणी कितें म्हणलें की देर इज नो ट्रेन टेक्निकल स्टाफ टू ऑपरेट द फेरी देर इज नो रॅम्प फॉर पीपल टू सेफली बोर्ड एंड डिबोर्ड 20 to 30 rupees cost is deterrent for public 2 मिनटां आनीक डिमांड वॉज नेवर फॉर पॅसेंजर्स डिमांड कोणाचो आसता 2 नाल्यार 4 व्हिलरांचो आसता सो ताजे खातीर दीस फेरी कॅनॉट केटर टू देम सो हो प्रॉब्लेम जाला स्पिकर सर म्हणजे म्हाका दिसता तुमी फिजिबिलिटी सारकी केली ना आनी फिजिबिलिटी करतना तुमी कस्टमर प्रिफरन्स आनी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इतले पयशे आमी मोडटात जाल्यार रिटर्न कसो येतलो हो चिंतपाची गरज आहा स्पिकर सर हें म्हाका दिसता रो फेरीन जावपाक जायना सो हाजे खातीर तूं थरस स्टडी कर ही रो फेरी म्हणटी चलतली गोंयांत काय कितें हें तुवें पयलीं चिंतपाक जाय तशेंच तुज्या हातून स्पिकर सर हे डिपार्टमेंटान रिवर नॅविगेशनान एप्रेंटिसीप स्कीम आहा तातूंत 6 लाख रुपया एलोकेट केल्या कितले भुरगे एलोकेट आयल्या हे स्किमीन हें पळोवपाची गरज आहा लास्ट म्हणटा तें डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज
स्पीकर सर, व्हेरी गुड इनिशिएटीव. म्हाका दिसता हो पयलेचदां डिपार्टमेंट जाल्लो आहा. हांव तुका तुजें कौतुक करतां. तुका म्हाका दिसता, म्हाका बरें दिसता की गव्हर्मेंटान हो इनिशिएटीव घेतला. हें एवरी ऑफिस, सगळ्या तालुक्यांनी एक एक हाजें ऑफिस जावंक जाय. आनी म्हाका दिसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान जे कितें स्किमी येतात should be merged, should be taken over by this department. Because चड करून इवन तुगेलें पर्पल फेस्ट हें हातूनच येता. This is the department for empowerment of persons with disabilities. So म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें तुवें घेवंक जाय आनी एक डेडिकेटेड लोक ह्या डिपार्टमेंटा बरोबर दवरूंक जाय, सो दॅट देर इज नो ड्युप्लिकेशन ऑफ वर्क. स्पीकर सर, हें सगळें जर तुवें केलें जाल्यार आय हॅव नॉट केप्ट एनी क्वेश्चन्स फॉर यू. आय एम नॉट आस्किंग यू एनी क्वेश्चन्स. आय हॅव ओनली पॉयंटेड आउट वॉट इज द फ्लॉ इन द परफॉर्मन्स बजेट. आनी हें जें सगळें आहा तें हांव तुका धाडटां. म्हाका तुज्या हातून एकूय रिप्लाय ना. म्हाका आय एम नॉट इंट्रस्टेड इन द रिप्लाय. आय जस्ट वॉन्ट यू टू सी दॅट नेक्स्ट टायम दीस थिंग्स आर नॉट रिपिटेड. थँक्यू स्पीकर सर. Sir Alex Orange. Social welfare Julie Dasna. Speaker sir, I tries to support the demands. Social welfare Julie Dasna. I think social welfare, I think he should make it at least 5,000 बड़े आते हैं DSS करपा जाय. कित्याक मिनिमम कित्याक आज सगळें आज फुटबॉला तिका 1 लाख दिला. सो म्हाका सदां 5,000 दिवपाक कांय प्रॉब्लम ना. आमगे अपोजिशन लिडर एग्री जातलो. इतली जो तरी 1 लाख एक मनशा दिला, 5,000 दिवपाक कांय प्रॉब्लम ना. सो कोणान दिला तो जाणा, तो बोब मारीत आहा. बोबूय मारता आनी बॉबूय मारता. स्पीकर सर, देर आर ही विडोज आनी जाय जाणांन रेज केला. विडोगे बॉर्न जाले जाल्यारय तेका इट शूड बी हें कितें दॅट इमिजिएटली दॅट तेंगे हें जालें जाल्यारय द नेक्स्ट from housewife to widow to DSS should be immediately given to them. So this should be a must. Tenka bonds apazayna because they depend on it. See, we are talking of so much expenses in the assembly as a legislator. Everybody is talking of so much expenses. But why these people should suffer because of this small thing? Tenka bhari gosto yo jo small hoste hai. See, the people, the government, the governance is for the common man. Have we failed to concentrate on small things which matter? Small things done in a big way is always the necessity and the need of the hour when it comes to very important things for the small person. Maksada Gurjin, I want an assurance from him, that from the minister, that he is going to take up this and henceforth start a mechanism. I'm not saying start tomorrow itself. And even DSS, when I said 5,000 rupees, there are people who really require. There are people who really require. Identify them and start for them. 5,000 is not a big amount. There are people who require, people who are surviving on it. तांगे घरान परिस्थिती हांव सदां म्हणटा गरिबांक कित्याक देव हे भाशेन करता काय म्हूण. एक ग्रेस्तांय करता काय परिस्थिती कितें तेंगे एक पाट स्पेशल चायल्ड आसता, तेंगे एक पाट आनी कितें आसता. So bad is the situation. Identify those people and start for them first. I want an assurance from the minister that you are going to start for them first. Don't start for everybody. I'm not telling you. There are rich people who get it. I'm making a statement. The most needy person should get more. Why he should suffer? तो बाड रावता तेका ते टायमारूय मेळना. तूं कितलें एश्युरन्स दी तेका टायमार मेळना. तूं म्हाका कितलो एश्युरन्स दी तेका टायमार मेळना. तेका वॉट मेकॅनिजम यू आर गोइंग टू डू, सी दॅट दे गेट इन टायम. And they'll be told particularly. जाल्यार आमकां सांगाय, आम रोखडे मॅसेज धाडटाय, ग्रुपांचे मॅसेज घालताय, ग्रुपाचे नाकतें चलता, व्हिडिओ चलताय, हें घालें, हें गरजेचें. ह्यो सारक्यो गरजेच्यो ग्रुपांचेर कोणा मेळ न्ही. तेका बाड्याक कोण न्ही केदो वचपाक, नाल्यार ते पासय मारताय. बँक टू गारा, गारा टू बँक. सगळ्यांक मोबायल दिला, तांकां मॅसेज वयता की ज्या दिसाक वयता ते दीस तेतूंक मेळटा. आनी आतां सद्याक एकूय म्हयन्याचें पेंडींग ना. हे काल काबार जालें त्या म्हयन्याच्या 2 दिसांनी वयता. ठीक आहे सर, मिनिस्टरान बरो रिप्लाय दिला, बट एंड पॉयंटाचेर जायना. तो बरो रिप्लाय आमी सांग, हांवें कितले फावटी सांगलां, रिप्लाय इज नॉट द आन्सर. ग्रावंडार कितें, तो बँकाक कितें पासय मारता तें गरजेचें. तेका बँकाक पासय मारना जाल्यार हांव एग्री जाता तुगेलें. तो बँकाक पासय मार जाल्यार हांव एग्री जायना. इट इज ऑफ नो यूज. स्टार्ट अ मेकॅनिजम. नाव यू कॅन इम्प्रूव. नो प्रॉब्लम. मिस्टेक जाताय, करेक्शन्स करपा जाय. गो फर्दर. गो 1 step ahead. One above the rest न्ही, one among the best जावपा जाय. One among the rest म्हणल्यार कांय ना, तेका मेळना. सो स्पीकर सर, आतां इट इज आतां हेका आय वॉन्टेड टू स्पीक अबाउट हेका तुगेलें स्पेशल चिल्ड्रना लागून. यू आर गिवन देम 2,500.
ते मिनिमम तांकां मिनिमम ते मिनिमम एटलीस्ट 7,500 पडों जाय म्हयन्याक. दे आर पीपल चिल्ड्रन वीथ स्पेशल निड्स. एटलीस्ट तांकां 7,000 मेळटाय मग ताका माय पाय ताका तेजे कुयदाद घेतले. अशें करून कितले आहाय घरा कडेन. आय नो वन फॅमिली पाय हे आहा घरा पडलो आहा माय आनी बरी ना भुरगे स्पेशल आहाय. कितें करपा तांकां. गिव देम सम मनी. डोंट कॉम्प्रमायज ऑन दीस. यू वील बी रिमेंबर्ड. वी आर डुईंग वेस्टफूल एक्सपेंडिचर फॉर सो मेनी थिंग्स. Nobody is questioning you for this thing. Nobody will ever question you, even if you give 5 rupees extra and 7,000 and 10,000. I challenge anybody to complain against you. Nobody will complain. Nobody will file a complaint also on you. Do it. What goes? Go one step ahead and see that you give it. Give them whatever is the best, or rather, is not the best, but at least something which they will remember. आता सोशल वेलफेराचेर जायत जाण भुरग्यांक सोशल वेलफेराचेर घालपा जाल्यार चोय एक सेंटर फॉर देम, होम फॉर द स्पेशल चिल्ड्रन, होम फॉर द निडी. केसो भुरगीं जीं भुरगीं आवय बापायक कितें प्रॉब्लम जाता तांकां खूंय शिफ्ट करतले, तांकां खूंय घातले. तुमी हेका ऑल सॉर्ट्स ऑफ आमगे ऑफनेजीस आहाय तांकां तुमी कितले त्रास करताय. ते बाडे बॉब मारताय की तेंगे हितू चॅकींग जाता, हितू तेंगे हें जाता. आमगे जायत इन्स्टिट्यूशन आहाय, आमगे फादरांक इन्स्टिट्यूशन आहाय, सिस्टरींक इन्स्टिट्यूशन आहाय. तुमी तांकां इतली त्रास करताय. दे आर फेड अप. सम ऑफ देम हॅव क्लोज. But who will look after this team? You have succeeded in your plan. What about the people who are suffering? Isn't it their right? And don't you feel as a legislator that I should talk for them? That they should get something? Tanka ek ghar rawpak ek kiten korpak tuk disna? Speaker sir, I'm asking you, I'm asking the Honorable Minister also. Ek dakhleshen kar kare, kona kare? And but very important na, tanki pashi facilities offer. They should not be badly treated. Then special needs म्हळ्यार केन्ना तांकां आनी वन स्टेप करचो पडटा. Somebody who is trained has to be there. But do it. At least start one. Start one. कितू भुरगीं आहाय घरां पडलोलीं तांकां कोण कुयदाद करना. कितू भुरगीं आहाय आवय बापाय मेलोलीं. Do you know? कोण कुयदाद घेता तेंचे. A special child is a special child forever. तांकां पेरंट्स जायोच. पेरंट मेलो केन्ना कितें करता तूं? Do something for them. You will be remembered. Take it upon you. We will all assist you. Who says we will not? Even I am looking at doing something like this. But I don't know whether I will succeed. But my try is on. Do you do it before me? I will be happy. I will praise you for that. Do it. At least start it somewhere. Speaker sir. Ana heritage, I am ages, kitacheri tu gele age uleta, archaeology. Old Palace Hotel and Viceroy Palace at Mormoga Fort. आम्ही सदां इश्यू घेयला आनी हांवें मागला इन्स्पेक्शन देखो मागलेलें. इन्स्पेक्शन PWDन रिफ्यूज केलें बिकॉज इट सेज इट इज गिवन टू द ते हेंको दिला हँड ओवर केलो आहा म्हणून पोर्टा कडेन. वॉट आर यू डुईंग फॉर इट? तूं तेजें वील यू अलाव इट टू डिप्लेट? वील यू अलाव इट टू गेट स्पॉयल्ड? वील यू नॉट सेव इट? इज इट नॉट युअर ड्युटी टू सेव इट? वॉट अबाउट डिप्लेटेड स्टेट ऑफ हेरिटेज साइट्स, हेरिटेज स्ट्रक्चर्स? What about the audit? You said you would have an audit. Everybody has spoken on it. You can't, it is not a government building. Motri sarkorpak. It is sambhalon hai. That is why that audit is required. That is why day-to-day maintenance is required. I saw one reply. Archaeology department is going. Sani maron jay muntai, limp karon jay muntai, zhad maron jay muntai. What is this? Heritage structure ti dorun hai na. ओल्ड गोवा स्ट्रक्चर, ओल्ड गोवाची चर्चीचेर बसून आमी तेन्ना उल्लेख केलो. वी हॅड रेज दॅट इशू दॅट द स्ट्रक्चर इज गेटिंग स्पॉइल्ड. वॉट अबाउट सेविंग द स्ट्रक्चर? वॉट स्टेप्स यू आर टेकिंग टू सी दॅट? आय वॉन्ट यू टू टेल मी यू आर गोइंग टू टेक सर्टन स्टेप्स. आय एम वेटिंग फॉर रिप्लाय. विजय सेड ही डजंट वांट रिप्लाय. आय वांट अ रिप्लाय. सो जस्ट टेल मी वॉट यू आर गोइंग टू डू. कित कोतलो तूं? हाऊ यू आर गोइंग टू प्रोटेक्ट दीस स्ट्रक्चर्स? हाऊ यू आर नॉट अलाउइंग, हाऊ यू वोंट अलाव इट टू बी गेट डिप्लेटेड? ते कितको पेडे जायना जावं तूं कितें करतलो? स्पीकर सर, हें कित्याक हांव कित्याक हें उलयतां कित्याक दे हॅव टू बी सेव्ड. तें कितें जाल्यार ताका ऑडिट करून कितें जाल्यार ताका करपा जाय. आतां स्पिकींग ऑन एम्पावरमेंट वीथ पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज, इट्स अ गुड थिंग. इवन दॅट फेस्ट आय वॉन्ट टू कॉंग्रॅच्युलेट यू बिकॉज स्पेशल चिल्ड्रनाक कोणें कांय केलें ना. एटलीस्ट फर्स्ट टायम
You had that fest. Do it. But better the performance next year. Whatever mistakes you made this time, because you cannot have a, you cannot say I made a mistake again. There are a lot of issues which took place. Don't be like any other function. It is a function which requires focus and attention. Special burgyan, special childrenank, जे mistakes zalay, note down. You send your, put your staff now only, department now only, ask them, get the feedback. What was the mistakes? Next time you do a better one. You will be remembered for it. Not, I am not telling you to, and दुसरी function तू काही सांगला ना सारखं कर म्हणून. But हे function सारखे गरजेचे. किती कोण better? Whatever inputs you want from us, we will be there. Call us. I'll give 24 hours a day even for you for that thing. Because I am quite attached to this type of work. At least for special children. Start something nice. You will be remembered and you will be, and it will be, it should be every year better the performance what was last time. So start it. Speaker sir, आता encouraging and facilities for ramps, सगळ्या केला. I have seen a lot of buildings having ramps, a lot of buildings having special needs, items for special needs. Go ahead. Put even mechanical chairs. Put even, motor chairs, motorable chairs. Machine येले, ती घाल ती. कोण तुका विचारपाना. आणि ती कोणे किती हायल्यापासून तुका काय म्हणपाना. Aircode took sarke gotle. But I'm not saying you're going to do something, because at least in this place, I don't think anybody has the heart to do that. I don't think. Do it. Put things in order. Start it for something, at least it will follow. You do it for your people also, no problem. But do it so that it becomes a precedent for the other person to do it. I know you're not going to only concentrate and focus on your constituency, but you will go out. Take it upon you. And we see that we have something that will be better of. And last पुतून I already सांगेला पुतून सांगता ते माशे ते वाडोय तेंका स्पेशल चिल्ड्रन तेंका कितले शुभेच दी आणि कितें दी तेंका पूण शुभेच दी हे तूं आज अनाउन्स कर सगळ्यान उलयला एवरीबडी हॅज स्पोकन आय डोंट थिंक एनीबडी हॅज कोण उरला सो आय रिक्वेस्ट यू सी that you do it and anyway you do it and river navigation म्हणतो हांव एक फेरी आहा थिंगा ते फेरी मातशें चुयाय कित्याक थिंग लोकां ब्रिज नाका तो ब्रिज नाका म्हूण सदां इश्यू जाता बट फेरी चुयाय आनी फेरी जोतर केलें जाल्यार म्हाका स्वता फेरी जोतर आनी बरी गेली जाल्यार जावं कितें फेसिलिटी केलें रॅम्प देखून बरो आहा थिंगा वायट ना ओन्ली थिंग लो टायडाचे मातशें प्रॉब्लम जाता इफ यू कॅन पूट समथींग देर एंड मेक इट लिटल बेटर वी वूड बी ग्रेटफूल थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Viresh Burger. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलू जेन्ना आमी घेता तो म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, सोशल वेलफेअरान एक स्कीम हाडलेली ती म्हणजे गोंयचे दाय स्कीम. ही गोंयचे दाय स्कीम 2011 इंट्रोड्यूस जाल्ली, नोटिफायड जाल्ली. बट 2011 जावन आतां 12 वर्सां जालीं, 2023 जाले, बट अजून पर्यंत ती इम्प्लिमेंटेशन जाल्ली ना. स्पीकर सर, त्या टायमार हांगातलो आमचो कलीग दिगंबर कामत हो चीफ मिनिस्टर आसलो, बट म्हाका खबर ना की सक्सेसीव गव्हर्मेंट आतां तिसरो टर्म आसा हो, तिसऱ्या टर्मान पासून अजून पासून ही स्कीम कित्याक लागून नोटिफाय जाल्ली ना आनी ती कोल्ड स्टोरेजान घातलेली आसा. स्पीकर सर, ह्या स्किमीन 62 ट्रेडिशनल जे बिजनस आसा आमचे ऑक्युपेशन्स आसा ती नोटिफाय केल्ली आसा आनी तितून ऑलमोस्ट 70,000 जे आमचे गोंयकार नीज गोंयकार आसा हेंची जी ऑक्युपेशन्स आसा ती डिफायन केल्ली आसा आनी तांकां बेनिफीट मिन्स डायरेक्ट तांकां बेनिफिट्स जातले. हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता तो म्हणजे जो टास्क फोर्स कमिटी त्या टायमार काडलेली तेंच्यांनी डिटेल्ड सजेशन्स दिल्लेले आसा, रिकमेंडेशन्स दिल्लेले आसा आनी त्या हितून सांगलेले आसा. फॉर एग्जाम्पल तुमी धर पोदेराक कितें सबसिडीज मेळटली रॉ मटेरियलाक लागून जावं सायकल घेता जाल्यार जावं तेंचे जे बाकीचे इलेक्ट्रीक ओवन जाय तांकां, सो हेका लागून जावं ग्रूप इन्शुरन्स जाय, हेका सगळी सबसिडीज जावं पॉलिसीज ते फॉर्म केल्ली आनी टोटल कमिटीन जे फिगर्स थोडे तुमकां फिगर्स सांगता. रापणकाराक अरावंड 15,000 रापणकार आसा म्हणून सांगलेले, 2,000 फुलांकार आसा म्हणून सांगलेली, तशीच 15,000 मोलेकार आसा म्हणून सांगलेले, 20,000 शेतकार आसा म्हणून सांगलेले, 1,000 कुंभार आसा म्हणून सांगलेले. तशे बाकीचे खुबशे ऑक्युपेशन जे गोंयचे चणेकार जावं आमचे खाजेकार अशे कितलेशे ऑक्युपेशन्स हितून आसा, जे मुर्तीकार आसा अशे ऑक्युपेशन्स आसा. मात ही स्कीम
डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा इम्प्लिमेंट करपाक लागून कितलो मिन्स परत परत गेले ते फावटी आमी मेन्शन केल्ले सांगलेले पण स्टील अजून पर्यंत ही स्कीम इम्प्लिमेंट जाल्ली ना. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ही स्कीम बेगांच्या बेगान तुमी इम्प्लिमेंट करचे जे करून आमचे जे गोंयकार नीज गोंयकार आसा जेंचे आयज धंदे बंद पडटात. तुमी पळयता आसाल कितलेशे आमचे अशे लोकल धंदेकार ट्रेडिशनल धंदेकार आसा ते बंद पडटा हांकां लाभ मेळटलो. स्पीकर सर आमच्या जी DDSY जी स्कीम आसा DDS ज्यो स्कीम आसा त्यो खुबश्यो स्किमी पेंडींग आसा आनी सानंद्रे मतदारसंघांनी खुबश्यो स्किमी पेंडींग आसा ह्यो बेगांच्या बेगान चालीक लावच्यो. तश्योच अटल आसरा स्कीम जावं देवदर्शन ह्योय स्किमी खुबश्यो आमच्यो पेंडींग उरल्या. हांव नकळो डिले कित्याक जाल्यार मदींच बंद केल्या तेंच्यांनी. अटल आसरा स्लो वयता स्लो प्रोसेस आसा सो हो बेगांच्या बेगान चालीक लावचो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर दुसरे डिपार्टमेंट आमी घेता आतां खूब जाणांनी एप्रिशिएट केला ते म्हणजे डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी. खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकें आसा कारण हें जें डिपार्टमेंट आसा खूब गरजेचें आसा. सो स्पीकर सर हितून हांव म्हाजे थोडे डिमांड्स आसा ते मांडटा ते म्हणजे डिफरंटली एबल्ड आसा जावं फिजिकली डिसेबल्ड आसा हांकां लागून जे चिल्ड्रन्स भुरगे आसा तेंची जी पेरंट्स आसा सो फॉर एग्जाम्पल खुबशे डिफरंट आमचे डिफरंटली एबल्ड भुरगे आसा तेंची पेरंट्सांक खरें म्हटल्यार वर्किंग आवर्स रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय मात ते दिल्लें ना. केरला गव्हर्मेंटान 16 वरां रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा. हांव मागता की ह्या जो डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी आमचे जे वर्किंग ते कोण काम करता तेंची पेरंट्स काम करता कित्याक तांकां पळोवपाक मेळटलें हेल्प करपाक मेळटलें तेंचे भुरग्यांचेर लक्ष दिवपाक मेळटलें आनी 16 वरांचें जे रिलॅक्सेशन दिवचें आनी केरला गव्हर्मेंटाचें म्हटल्यार म्हयन्याक 16 वरांचें केरला गव्हर्मेंटान ऑलरेडी नोटिफायड केल्लो आसा सो तें तुमी चॅक करपाक शकता. स्पीकर सर तशेंच आमचे जे हे आमचो स्पेशल फिजिकली डिसेबल्ड हे आसा तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर खुबशे इन्फ्रास्ट्रक्चर आजून पर्यंत त्या लेवलाचेर जाल्ले ना जावं फॅसिलिटीज जी प्रोवायड करपाक जाय पॉलिसीज फॉर्म करपाक जाय एनवायरमेंट तांकां तो क्रिएट करपाक जाय हो फुडें जावपाक जाय आनी ह्या डिपार्टमेंटा माध्यमांतून हे फुडलें जातलें अशें म्हाका दिसता. आनी ही डिपार्टमेंटान खात्री घेवपाक जाय की तांकां खंयूय अशे त्रास जाता नाल्यार थंय फॅसिलिटी प्रोवायड करतले. तशेंच तेंचे जे पेरंट्स आसा तांकां चड पयस ट्रान्सफर मारपाचें ना कित्याक कितें जाता पयस ट्रान्सफर मारल्या कारणान तांकां मागीर तांकां लक्ष दिवपाक मेळना डिले जाता पयस पडटा. स्पीकर सर हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की स्टेट कमिशन फॉर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी हेंच्यांनी एक ऑर्डर काडली आनी ते ऑर्डरीन 10,000ची फायन मारलेली आसा BDOक आमच्या तिसवाडीच्या जावं कुर्का पंचायतीचे सेक्रेटरीक. हे कित्याक लागून केल्लें आसा तें म्हणजे जे बाकीच्या कलिग्सांनी सांगलेलें आसा की तांकां सारको रॅम्प आसा पळय तो रॅम्प प्रोवायड करिना आनी अंडर रायट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी एक्ट 2016 हितून तांकां हो प्रोवायड करपाक जाय मात हो खुबशे कडेन खुबशे पंचायतींनी आजून पर्यंत प्रोवायड केल्लो ना. म्हाजो डिमांड आसा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी LAQ घातलेलो 70+ पंचायत आसा तितून आजून पर्यंत हो रॅम्प प्रोवायड केल्लो ना. सगळे पंचायतीन मिनिस्टरान दखल घेवची आनी बेगांच्या बेगान हे रॅम्प प्रोवायड करून दिवचे तांकां. तशेंच म्युनिसिपालिटी जावं गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा हितूनय जे गव्हर्मेंटाचे डिफरंट एसोसिएशन्स आसा हितूनय तांकां प्रोवायड करून दिवचे ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर UDID कार्ड्स हे जे आसा युनीक डिसेबिलिटी आयडेंटिटी कार्ड हे कार्ड स्पीकर सर आमी जी LAQ रिप्लाय सॉरी आमचो जो एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा एक्शन टेकन रिपोर्टान स्पीकर सर सांगलेलें आसा की ओन्ली 7,572 कार्ड्स इश्यू केल्ले आसा म्हणून तितून आउट ऑफ 18,000 हे डिले जाल्लो आसा. स्पीकर सर हो बेगांच्या बेगान कंप्लीट करून घेवचो ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर जे तिसरे आमचे डिपार्टमेंट आसा ते आर्कायव्ज आसा. स्पीकर सर आर्कायव डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आसा कित्याक आर्कायव डिपार्टमेंटान आमचे जे पयलींची जी सगळी डॉक्युमेंटेशन आसा ती त्या डिपार्टमेंटान आसता. आनी तुमकां सांगपाक सोदता की खूब लजेची गजाल दिसता ती म्हणजे जी आर्कायव डिपार्टमेंटाची बिल्डींग आसा आयज तेजी कंडिशन सारकी वर्स्ट जाल्ली आसा. थंय वचोन पळयल्यार तुमकां कळटलें जावं मिनिस्टरांक कळटलें. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की थंय लक्ष दिवचें ती आर्कायव्स बिल्डिंगाचेर लक्ष दिवचें कितें जाल्या ती. आनी फुडें जें फुडलें एक प्रोपोजल आसा तें म्हणजे आर्कायव बिल्डींग नवी बांदपाची आसा ओल्ड गोवा खंय तरी बांदता म्हणटा आनी तेजेर आमचो डिमांड आसा तो म्हणजे जे आर्किटेक्ट आसा आतां खंयचो आर्किटेक्ट घेतला तो एक्सपिरियन्स आसा ताका मिन्स फुडली जे करताले ते करूंक शकता काय कितें ताका लागून कितें आसा जे हिस्टोरियन आसा तेंची एडवायस घेवपाक जाय आर्किटेक्ट्स आसा तेंची एसोसिएशन आसा तेंचे एडवायस घेवपाक जाय कित्याक जे आमचे आर्कायव्स आसा ते वन ऑफ द एशियाज ओल्डस्ट आर्कायव्स म्हणटा आमी आनी ओल्डस्ट आर्कायव्स आसा ताका त्या पद्दतीन काम करचें पडटलें आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा कित्याक
हेजेर समज आमी आयज लक्ष दिना नाल्यार फुडें जी आमी न्यू बिल्डींग बांदूंक सोदता तेन्ना सगळे जे आमचे आर्किटेक्ट्स आसा आर्किविस्ट आसा हांकां इनवॉल्व करपाक जाय आनी हांगासले सगळे आमचे आमदार आसा तांकांय इनवॉल्व करपाक जाय कित्याक हो खूब इम्पॉर्टंट रिसोर्स आनी खूब इम्पॉर्टंट डेटा आसा स्पीकर सर तशेंच आमचो आर्कायव्स डिपार्टमेंट आसा ताका सद्याक आर्किविस्ट सद्याक ना एकूय आर्किविस्ट ना हो बेगानच्या बेगीन आर्किविस्ट रिक्रूट करचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर तशेंच मोदी लिपी जे डॉक्युमेंट्स ट्रान्सलेशन करता म्हणून सांगलेले ते अजून पर्यंत जाल्ले ना हें खबर ना कित्याक लागून जावंक ना तें कित्याक गेले ते फावटी सांगलेले की करता म्हणून तशेंच ट्रेनींग वर्कशॉप घेता म्हणून सांगलेले तेवूय अजून पर्यंत जावंक ना कित्याक जावंक ना ते मिनिस्टरान आमकां सांगचें हांव मागता की आमचो मिनिस्टरान एक आर्कायव्स डिपार्टमेंटान आमकां एक ऑर्गनायज करपाक सगळ्या आमदारांक बीन आपोवपाचें ते डिपार्टमेंटान आनी ती परिस्थिती कितें आसा ती सांगपाची स्पीकर सर जे फुडले आमचे डिपार्टमेंट आसा तें खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट तें म्हणजे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट स्पीकर सर खूब आमचे जे एंटिक्स आसा जावं जे ट्रेडिशनल आमचे पयलींचे कितें कितें दायज आसा हे राखून दवरपाची आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाची हें आसा पण स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता अंडर द आर्किटेक्ट्स एंड आर्ट ट्रेजर एक्ट 1972 हे सेंट्राचो एक्ट आसा तितून सेक्शन 14 सेक्शन 15 आनी सेक्शन 16 आसा ते इम्प्लिमेंट जे करपाक जाय आसले ते सरकारान केल्ले ना आनी तितून कितें आसा स्पीकर सर तितून आसा की 100 वर्सां पयलींचे जे एंटिक्स आसा आमचे जे एंटिक्स आसा ते रेजिस्टर करपाक जाय आनी ताका एक रेजिस्टरिंग ऑफिसर आसता आनी तो रेजिस्टरी ऑफिसरूय अजून पर्यंत सरकारान अपॉयंट केल्लो ना डिपार्टमेंटान अपॉयंट केल्लो ना हो बेगानच्या बेगीन करचो ही आमची मागणी आसा तशेंच जे गोंयचे एंटिक्स आसा आयज कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर आयज खुबशे गोंयचे एंटिक्स आसा ते स्मगल जाता आनी हेजी जी हें आसा दखल जी डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय ती अजून पर्यंत घेतलेली ना कितलेशे एंटिक्स आयज खूब कडेन तुमी पळयता आसतले न्यूजूय येता जावं भायले भायर ते स्मगल जाता सो हें इम्प्लिमेंटेशन हें खूब गरजेचें आसा हें समज आमी इम्प्लिमेंट करिना नाल्यार फुडें आमचे एंटिक्स कांय उरपाचें ना जे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट बेश्टे नांवा पुरती आसपाक जायना तें काम करपाक जाय आनी हें सगळें प्रिजर्व करपाक जाय हांव तुमकां एक एग्जांपल दिता 24 जानेवारी 2012 एक इन्सिडंट जालो तो म्हणजे आमचे म्युजियम ऑफ क्रिश्चन आर्ट ओल्ड गोवा आसा थंय अशीच चोरी जाली सेक्युरिटी गार्डाक मारलो आनी चोरी जो रोजरी आसा रोजरी विथ चेन आसा ताका डायमंड आसलो ती चोरी जाली सो अशें समज इन्सिडंट जायत रावले नाल्यार फुडली जी आमची प्रिजर्व आमी करपाक सोदता ते फुडें उरची ना स्पीकर सर आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता लास्ट टायमूय हांवें सांगलेलें तें म्हणजे 2001 वर्सा एक कमिटी फॉर्म केल्ली आनी तेजो एक रिपोर्ट येयल्लो ती कमिटी म्हणजे प्रिजर्वेशन एंड मेंटेनन्स ऑफ कल्चरल हेरिटेज इन द स्टेट ऑफ गोवा लेड बाय डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी हेज्या बाबतींत म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें की तो आयज सांगतलो म्हणून म्हाका निश्चितपणे कळपाक जाय की फुडें तेजो प्रोसेस कितें जालो कितें रिपोर्ट खंय आसा आनी फुडली जी सजेशन तेंच्यांनी दिल्ली कित्याक खुबशीं बरी सजेशन आनी रिकमेंडेशन दिल्ली आमच्या आर्कोलॉजी बाबतींत ती आतां फुडें कितें जातली हेज्या बाबतींत आमकां मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय स्पीकर सर गेले ते फावटी आमी सांगलेलें तें म्हणजे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी जी बस्ती जाल्ली आसा स्लम जाल्लो आसा जो आर्कोलॉजी सायट आसा जी शापूर बस्ती जाल्ली आसा शापुराचे जे आमचे जामा मस्जीद आमचे मस्जीद आसा ते फाटल्यानच्यान सायडीच्यान ही हें जाल्ली आसा आनी थंय ऑलरेडी LAQ बांदलेलो आसा तितून ऑलरेडी नोटीस गेल्ली आसा 2020च्यान टील डेट तांकां 24 नोटीस गेल्ली आसा पण कंप्लेन्स जाल्ल्यो आसा बट अजून पर्यंत तेजेर कांयच एक्शन जावंक ना आनी डिपार्टमेंटान हांव डिमांड करता डिपार्टमेंटा कडेन की तुमी डायरेक्शन दिवपाचें की सगळे डिपार्टमेंट जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा PWD डिपार्टमेंट आसा कलेक्टर आसा पंचायत आसा हांकां की इनिशिएट डेमोलिशन घेवपाची स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची म्हणून आनी पेनलायज करचें कित्याक हेज पर एन्शंट मॉन्युमेंट्स एंड आर्कोलॉजी स्टेट्स एंड Remain Act 1958 and Asian Monuments and Archaeology Act 2010 हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी तांकां पेनलायज करपाक जाय मात ती एक्शन अजून पर्यंत जाल्ली ना हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ती एक्शन बेगानच्या बेगीन घेवची म्हणून स्पीकर सर हांव आतां आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान येता कित्याक आमचे सानंद्रे मतदारसंघ खूब निग्लेक्ट जाल्ले आसा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा थ्रू कित्याक हांव तुमकां सांगपाक सोदता की कितलेशे आमचे दायज आसा कितलेशे आर्कोलॉजी प्लेसीस आसा त्यो अजून पर्यंत पळयल्ल्यो ना हांव थोड्यो खुबश्यो प्लेसीस आसा तुमकां सांगता कित्याक हेजेर लक्ष दिवपाची खूब मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा स्पीकर सर शिरगांव रॉक केव्स हे 7th सेंच्युरी तुमी चिंतूंक शकता सर 7th सेंच्युरीची केव एक आसा आनी ती केव अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान लक्षूच दिवंक ना ती तशीच उडयल्ली आसा सो हेजेर
डिपार्टमेंटान लक्ष दिवचें. तशेंच शिरगांव एशियन टँक आसा म्हणजे सातेरी देव मिन्स सातेरीची थंय टँक आसा आनी ती कदंब कालीन आसा. जी कदंब पिरियडाच्या टायमार थंय आसा आनी तीय आजून पर्यंत तेजेर कांयच लक्ष दिल्लें ना. तशेंच शिरगांवाची मरीन शेल्स जे आतां तुमी पळयता आसतले बिचार आमी वयता तेन्ना खुबदां आमकां मेळटाले. आयज ते खूब कमी कमी जायत आसा आनी ते एक्सपोर्ट जाता. हे आयज हेवूय आमचे एन्शंट दायज आसा तेवूय आमकां खंय ना खंय राखून दवरपाक जाय. कित्याक ते 8500 म्हटल्यार हिस्टॉरिकल सांगता की 8500 वर्सांचे पयलींचे म्हणून. सो हेजेर डिपार्टमेंटान लक्ष दिवंक जाय की हे कशें आमी राखून दिवपाक शकता. सी सायड केव स्पिकर सर आनी एक सी सायड केव आसा जेजू नेजारेट हें चॅपल आसा तेज्या पोनाकच्यान सकयल्ल्यान एक केव आसा. ही केवूय पळोवपाक जाय आनी तेजेरूय डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाक जाय. स्पिकर सर हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की जे एन्शंट प्लेसीस ऑफ गोवा कदंबा आसा खुबशे आमचे प्लेसीस कदंब कालीन आसा आनी एक पॅलसूय आसा. गोवा वेला एक पॅलस आसा. ती पॅलस पासून आजून पासून ASI सायट म्हणून डिक्लेअर केल्ली ना. हांव नोको कित्याक लागून केल्ली ना ही मागता की डिपार्टमेंटान येवन लक्ष घेवचें हेज्या बाबतींत. तशेंच मौला हो जो आमचो विलेज आसा थंय हिलॉकाच्या वयर एक सोंदेकर म्हणून पॅलस आसा सोंदेकराची. आतां तो किंग सोंदेकर इतलो ओल्ड पॅलस आसा आनी थंय डिफरंट म्हणजे एक वेल आसा पोन्नी वेल आसा डीप सारकी ते पासून आजून पर्यंत नोटिफाय केल्लें ना. म्हाका एक एलिक्यू रिप्लाय येयला तितून तेंच्यांनी सांगलां की आमी वयर कदंबाचे जे डायनेस्टी आसा तेजेर रिसर्च चालू आसा म्हणून. केन्ना चालू जातली कितें जातलें फुडें कितें जातलें तेजेर कांयच आयडिया कांयच ना. स्पिकर सर एन्शंट पाथवे फ्रॉम मौला हिलॉक टू ओल्ड गोवा ब्रह्मापुरी एट एला विलेज. Honorable Minister, MLA. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of the Procedure and the Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. बेगीन करा विरेश. स्पिकर सर एशियंट पाथवे आसा एक ती मौला जे हिलॉक आसा तेजे वयल्यान टील ओल्ड गोवा पयलू ब्रह्मपुरी ओल्ड गोवा आसले थंय परत एक पाथवे आसा तेजी पासून आजून पर्यंत कांयच रिसर्च केल्ली ना. तशेंच मंचल समुद्र बांद म्हणून भाटये ह्या गांवांत आमच्या आसलो आनी तो एम्पायर ऑफ विजयानगर म्हटल्यार ते डायनेस्टीच्या टायमार हो बांद बांदलेलो. तेजी आजून पर्यंत रिसर्च केल्ली ना जावं तो फुडें जो आर्कोलॉजीन स्टेप्स घेवपाक जाय ते केल्ले ना. तशेंच कुलमराचें तोयें हें रॉयल लेक म्हणटा आमी तेका कदंबा किंग्साच्या टायमार तो गोवा वेले आसा. सो हेजे बाबतीनूय आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच द राजबीद मॅजेस्टीक ऑफ राजबीद जी प्राचीन काळाची राजबीद आमी म्हणटालो अरावंड 8 किलोमिटर स्टार्टींग फ्रॉम जुवारी रिवर टू ओल्ड गोवा ही राजबीद आसली आनी त्या टायमार ट्रेड बीन करपाक हें करताले. आयज थंय इनलिगल एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा खूब तरे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. सो हेज्या बाबतींत डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय आनी थंय ती राजबीद आमकां प्रिजर्व करपाक जाय प्रोटेक्ट करपाक जाय. स्पिकर सर आमच्या पिलार एक म्युजियम आसा द म्युजियम ऑफ सेमिनरी ऑफ पिलार हेंचें जें म्युजियम आसा हें त्या म्युजियमान खुबशे आमचे एंटिक्स आसा आनी थंय खुबशे प्रिजर्व केल्ले आसा. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की ह्या आमच्या म्युजियमाक डिपार्टमेंटाच्या थ्रू फंड्स एलोकेट करपाचे आनी तांकां जाय ते दिवचे. तशेंच स्पिकर सर आतां पयर आमी सांगलें की सेंट एनाची चर्च जे तवशाचें फेस्त फामाद फेस्त ती वन ऑफ द एशियाची सामकी वन ऑफ द ओल्डस्ट चर्च आसा आनी ही चर्चीचेर प्रिजर्वेशन करपाक जावं प्रोटेक्ट करपाक लागून डिपार्टमेंटान लक्ष दिवचें. कित्याक अशें जावपाक जायना की ती फाल्यां पयर लास्ट टायम तेंचे रिपेर वर्क जाले लोकल्सांनी पयशे काडून ते रिपेर केला. हे डिपार्टमेंटान तेजेर त्या बाबतींत लक्ष घेवपाक जाय कित्याक एशियाची एक सामकी हिस्टॉरीक सायट ती आनी खूब बरी स्ट्रक्चर आसा तो आनी त्या स्ट्रक्चर स्टडी करपाक खुबशे जाण येता आजून पासून. स्पिकर सर जो आगासायम फोर्ट आसा आतां खूब जाणांक खबर पासून आशिना आगासायम फोर्ट आसलो म्हणून तो त्या टायमार पुर्तुगीज टायमार वयलो हो फोर्ट आनी त्या टायमार जो आदिलशाचेर एटॅक करपाक लागून हो फोर्ट यूज करतालो होवूय प्रिजर्व करपाची गरज आसा. स्पिकर सर आनी खुबशे जे प्राचीन आमचे जे
प्रिजर्व करपाक जाय थ्रू डिपार्टमेंट तें जाल्लें ना आनी हांव मागतां आमचो मिनिस्टरा कडेन की तेणें हेज्या फुडें आतां की पयलू खूब जाणांनी निग्लेक्ट केल्लें आसा हेज्या फुडें तरी मिनिस्टरान येवन पळोवचें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आमचो जो हेरिटेज आसा तो म्हणजे गोवापुरी वो द हेरिटेज ऑफ गोवापुरी बाय फादर कॉजमी हेणेन बरयल्लो आसा हांव मुद्दम मिनिस्टराक दिता हो टेबल करता कित्याक तो मिन्स तेज्या थ्रू गेलो नाल्यार तुका कितें कळटलें कितें आसा तें खूब कितें आसा हांव मागता की जो गोवापुरी आसा म्हटल्यार स्टार्टींग जो तुमकां सांगता ओल्डस्ट सिटी ऑफ गोवा जो कॅपिटल ऑफ गोवा म्हणटा पळय आमी ओल्डस्ट कॅपिटल आनी तेजे नंतर बाकीची कॅपिटल्स जाल्ली तो 765 AD टील 1300 AD ह्या पर्यंत ते कॅपिटल आसलें म्हटल्यार तेजेर आजून पासून दुर्लक्ष केल्लें आसा आतां पणजेच्या कितलें लागीं आसा पूण आजून पर्यंत दुर्लक्ष केल्लें आसा सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की गोवापुरी हो प्रिजर्व करपाक लागून एक जो आमकां एक कमिटी फॉर्म करपाक जाय एक टास्क फोर्स कमिटी फॉर्म करपाक जाय आनी ती कमिटी मीन्स गोवापुरी कल्चरल एंड नॅचरल हेरिटेज कन्जर्वेशन एंड प्रमोशन अशी एक टास्क फोर्स कमिटी करची आनी तितून जे आमचे सस्टेनेबल मीन्स मायक्रो लेवलाचेर कितें आमकां टुरिजम करपाक जाय आमकां टुरिजम फेसिलिटी करपाक जाय स्टार्टींग फ्रॉम गोवा वेल्या जावं आगासायम आसा पिलार आसा आमचे कुर्का आसा बांबोलीम आसा हो फूल एरिया घेवन आमी एक बरी हांगा हेरिटेज पॉलिसी करपाक शकता आनी हेरिटेज टुरिजमूय करपाक शकता सो हेका लागून हांव मागता की मिनिस्टरा कडेन तुमी लक्ष दिवची आनी ही जी मीन्स आमची सायट आसा ही फुडें आमी प्रमोट करपाक शकता स्पिकर सर तशेंच म्हाका थोडी एलिक्यूज येयल्ली तितून सांगपाक सोदता की वेदर द डिपार्टमेंट इज अवेर ऑफ वेरियस केव स्ट्रक्चर्स तितून तेंच्यांनी सांगलां की अवेर आसा म्हणून बट ते आजून पर्यंत तेंच्यांनी फुडें मागीर तेका म्हाका डिटेल दिल्ली ना सो ही फुडें हांव चित्ता की रिसर्च जातली हेज्या बाबतींत कित्याक कदंबा प्लॅटोचेर खुबशे अशे केव्ज आसा स्पिकर सर तशेंच कुर्का विलेजीन आमची स्प्रींग आसा थंय हांगा दिल्लें आसा की विलेज पंचायतीन तांकां लेटर केल्लें म्हणून ते लेटर केल्या नंतर पासून आजून पर्यंत तेचें इन्स्पेक्शन जालां काय कितें कित्याक डेट दिल्ली आसा की आमी इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतले बट इन्स्पेक्शन जालां काय कितें हेजो आन्सर जाय आमकां आनी तशेंच आनीक थोड्यो सायट्स आसा रिस्टोरेशन ऑफ प्रोटेक्शन थोड्यो आमच्यो एंटनी वाडो गोवा वेल्या हांगाय एक केव्ड स्टोन्स आसा तेजें इन्स्पेक्शन 28 जुलय 2023 केला काय कितें हेजो आन्सर जाय लास्ट स्पिकर सर लास्ट डिपार्टमेंट हांव घेता 2 मिनटां स्पिकर सर रिवर नॅविगेशन हें रिवर नॅविगेशन जे डिपार्टमेंट आसा आमचें त्या डिपार्टमेंटान फेरीज ज्यो प्रोवायड करपाक जाय तितून आमी जेन्ना वाचता तेन्ना पळयलें की फेरीज ह्या वर्सा आमी प्रायवेटायज करतले म्हाका जाणून घेवपाक जाय की खंयच्या रुटाक डिपार्टमेंट प्रायवेटायज करपाक सोदता फेरीज कित्याक फेरीज प्रायवेटायज केली नाल्यार जे आमचे लोकल जे आसा तांकां फाल्यां एक्सपेन्सीस कितली जातली म्हारग जातली काय कितें सवाय जातली काय कितें मिन्स कितें आसा फुडें हेजो आमकां आन्सर जाय खंयची कंपनी आसा आनी इस्टिमेट कितलो आसा प्रायवेटायज करता जाल्यार होय आमकां आन्सर जाय स्पिकर जर सोलार जावं हायब्रीड जी इलेक्ट्रीक बोट येयल्ली ताका 3.97 करोड मोडलेले आयज ती बोट खंय आसा आतां तेजी कांयच मिन्स फुडें कितें आसा कांयच ना कोण तेजो चलोवपी कोण आसा कितें आसा हेजें आमकां डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय स्पिकर सर हांव सांगपाक सोदतां आमचें जें आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी खूब काम करपाची गरज आसा कित्याक समज आयज काम करिना फुडें आमची हेरिटेज प्रोटेक्ट करपाक जाय कल्चर आमचो प्रोटेक्ट करपाक कांयच उरपाचें ना थँक्यू स्पिकर Honorable Member Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today's demands listed in the order. Speaker sir, speaking on social welfare, चडशे मेंबरांनी मॅक्सिमम उलयल्ले हांव I will just like to highlight on certain issues which are faced by our ladies and especially the senior citizens. Senior citizen खातीर जी अंडर सोशल वेलफेअर स्कीम केली स्पीकर सर ती त्या टायमार जी स्कीम केल्ली इट स्टार्टेड विथ 500 रुपीज एंड हॅज स्टॉप्ड एट 2000 आनी एवरी सेकंड इयर ही स्कीम रिव्यू करता म्हणून आमकां तेन्नाच्या मुखेलमंत्र्यान मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें आय विल रिव्यू इट एवरी सेकंड इयर गव्हर्मेंट नीड्स टू रिव्यू इट चॅक वॉट इज द इन्फ्लेशन कितले वाडल्या म्हारगाय कितकी जाल्या आनी तेजे प्रमाणे ते पयशे वाडोवप हांव मानता सरकारान 1500 2000 केले पण हांव मागता मिनिस्टरा कडेन येता ते फायनान्शियल इयराक तूं परतून रिव्यू कर
पळय तूं कितली म्हारग जाल्या आतां वस्तू. आनी स्पेशली आमचे एल्डर्स जे आहा, जाणटे जे आहा, जे आपल्या ओन ताकतीचेर रावता, पांयांचेर, म्हणजे तेंची भुरगीं सेपरेट रावता, घराच्या सायडीक न्हय, घर बांदलां तितून रावता. घोव बायलां एक कडेन रावता, तांकां हे पयशे येता. आनी हे पयशे तांकां पावता काय? थोडे ह्याच पयशाचेर जगता. आनी हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक, यू रिव्यू दीस. स्पीकर सर, खूब तेंपान हे पयशे टायमार येयल्ले आहा. वेदर इट इज फॉर स्पेशल चिल्ड्रन, डिजेबिलिटीचेर लोक रावता, ती भुरगीं रावता, जाणटी रावता, ऑर एल्डर्स. मोदेका 3-3 म्हयने, 4-4 म्हयने पयशे येनासले. आय एम नॉट गिवींग यू द ओनस, म्हणजे सरकाराचे फायनान्सान पयशे नासले, ट्रेजरीन पयशे नासले, इलेक्शन, कोड ऑफ कंडक्ट, मागीर गव्हर्मेंट नॉट इन प्लेस फॉर 2 months. But whether government is in place or no, whether there is code of conduct or no, हे पयशे जे आहा स्पीकर सर, this is budgeted money. वर्साचे 12 म्हयन्याचे बजेट पास जाता असेंब्लीन, ते इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. सो हे पयशे येवपा खातीर ट्रेजरीन जे पयशे आहा ते ऑटोमॅटिकली डिस्बर्स जावपाक जाय. हे 3-3 म्हयने लोकांनी रावंक पडना, 4-4 म्हयन्यांनी हे स्पेशली एल्डर्जान रावंक पडना. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ह्या फ्युचरान की अशें जावंक जायना की एकलो कोण जाणटो जाणटी आमची बायल ती रावता पयशांक, केन्ना येतले आपल्या एकावंटान, आपले जे पयशे आजुनी येवंक ना, सरकार घालपाचो आहा, बाबा सुभाष फळदेसाय ऑनरेबल मिनिस्टर केन्ना घालतलो पयशे, तांकां खबर ना सुभाष फळदेसाय ऑनरेबल मिनिस्टर पयशे घालिनात, तेचे डिपार्टमेंट घालता थ्रू फायनान्स, पयशे येत जाल्यारूच घालतलो. हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी CMा कडेन उलोवया, हे पयशे टायम टू टायम दिवपाचे, हेका डिले जावंक जायना. स्पीकर सर, सोशल वेलफेरान उलयतना मिनिस्टराचे म्हाका खऱ्यांनीच हांव हो डिपार्टमेंटान व्हडलेशें कांय ना, बट काम करपा खातीर पॅशन जाय, मोग जाय, लव. आनी मिनिस्टरान हें दाखयल्लें आहा ह्या सभागृहान. इतले वर्सां आमी खुबशे मिनिस्टर पयले सोशल वेलफेराचे, हो डिपार्टमेंटूच निग्लेक्टेड आसलो. ह्या डिपार्टमेंटान कामूच केन्ना कोणें करूंक ना. हो एक डिपार्टमेंट सायडीचो, एक मिनिस्टरा कडेन 2-3 डिपार्टमेंटांनी हो एक सायडीचो आसा कसो सायडीक. हे डिपार्टमेंटान कोणें काम करूंक ना. हांवें 12 वर्सां पयल्ले आहा सभागृहान, आनी खऱ्यांनीच मिनिस्टरान ह्या डिपार्टमेंटान काम केलां. वेदर इट इज फॉर द एल्डर्स, पयशे आतां फर्स्ट टायम गेली, आतां 2 म्हयने जाले सगल्यांच्या एकावंटान पयशे येयले. सगल्यांनी खूब म्हाका मेसेजी येतात, येनाय जाल्यार येता, येयले जाल्यार येता. खऱ्यांनीच मिनिस्टराक आय कॉंग्रॅच्युलेट यू फॉर दीस. ऑल्सो यू हॅव अंडर सोशल वेलफेअर सगळे पयले एका कडेन आहले, आतां डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज हें तुवें सेपरेट डिपार्टमेंट केलें. आनी फर्स्ट टायम आमचो विजय सरदेसाय जो सदांच ओपोज करता, तुका इनडायरेक्टली आयज फर्स्ट डिपार्टमेंटाक ताणें सपोर्ट केला. हे खातीर हांव तुका कॉंग्रॅच्युलेट करता, कित्याक तुवें काम केलां म्हणून ताणें सपोर्ट केला. सपोर्ट फॉर वॉट, तुका खाली सांगलें ताणें हे वस्तू कर म्हणून. सपोर्ट फॉर इवन द पर्पल फेस्ट जें डिपार्टमेंटान केलें अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी तुमी केलें. हेका आमचे इंडियेचे पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटी ऑर डिफरंटली एबल्ड म्हणटा आमी, ती म्हाका दिसता अरावंड 2000 सुमार आख्खे इंडियेचे अशे men and women and kids came. Disabled or specially abled from Goa, around 3,500 participated for 3 days. It was not that easy, Speaker Sir, to have a Purple Fest of that magnitude in the state of Goa. Arrange for accommodation, तांकां breakfast, lunch, dinner, तांकां transportation, तांकां व्हरोन फंक्शन करप, तांकां स्टेजीर हाडप, तांकां प्रिपरेशन करप, तांकां बिचार हाडली. म्हणजे म्हाका दिसता जें काम सुभाष बाबान केला, ऑनरेबल CMान केला, तेजे डिपार्टमेंटान केला. खऱ्यांनीच डिपार्टमेंटाचे हिंगासर तेंचे डायरेक्टर, तेंचे बाकीचे सगळे हे डिपार्टमेंटाचे हेड आनी बाकीचे तेणी बरें काम केलां. तांकां आमी आयज
ह्या सभागृहान देव बरें करूं म्हणोकूच जाय. कित्याक पयशे कितलेय मोडले, 6.5 कोटी मोडले म्हणटा, पूण 3 दिसांक तांकां हाडप, तांकां सगळें अरेंजमेंट करप आनी हें फंक्शन सक्सेसफूल करप, तितून प्रायम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री ट्विटींग ऑफ दीस lovely project, lovely work done by the government of Goa for special children, for special disabled people of the state of Goa. हें खरेंच वाखाणणीचें आहा. आनी प्रायम मिनिस्टरान बसून सांगलां दुसरे स्टेटींक तुमी असलें काम करपाची गरज आहा म्हणून. दीस इज वॉट पीपल ऑफ इंडिया आर लुकींग एट. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतां की सगळे डिपार्टमेंटाक तुवें बरोवपाची गरज आहा. आनी एकदां एवरी इयर यू हॅव टू रायट, बिकॉज ते डिफरंटली एबल्ड पीपल वीथ डिसेबिलिटीज, चिल्ड्रन कोणूय आसूं, तांकां अजुनूय फॅसिलिटीज जावंक ना, दिवंक ना. whether it is a toilet in their particular department for them, in children's park, तांकां स्पेशल स्लायड्स आसूं वो कितें आसूं, तांकां स्पेशल अरेंजमेंट करपाची गरज आसा. सगळे म्युनिसिपॅलिटींक तुवें बरोवपाची गरज आहा. वेदर इट इज लायब्ररीज, वेदर इट इज स्कूल्स, ऑल द डिफरंट डिपार्टमेंट्स इन द ऑफीस, हिंगासर तूं लेटर बरय आनी तांकां सांग हे चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटीज, डिफरंटली एबल्ड, हेंच्या खातीर हे सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान सांगला हो जावपाक जाय म्हणून सगळे डिपार्टमेंटांनी. म्हाका दिसता हिंगासर सगळे मिनिस्टर आहा पूण तेंच्या डिपार्टमेंटांनी ना. तेंच्यांनी हें चेंज करपाची गरज आहा, तेंच्या खातीर हें करपाची गरज आहा. दीज आर वी आर ड्युटी बाउंड. स्पीकर सर, आय वूड ऑल्सो लायक टू ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ द ऑनरेबल मिनिस्टर के अंडर सोशल वेलफेअर सोपयता हांव 5 मिनटांनी. सोशल वेलफेअर आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट. एका मिनटान करूं. स्पीकर सर, एका मिनटान की मिनिस्टरान एड्युकेशन डिपार्टमेंटान स्पेशली हें कॉर्डिनेशन आसपाची गरज आहा. आतां संजय स्कूल म्हणटा आमी, संजय स्कुलान जी भुरगीं येता ती आतां शिकल्या उपरांत तांकां जी एल्डर्स जाता म्हणजे वाडटा एजीन, तेंच्या खातीर तूं स्पेशल कितें तरी कर गोंयान. तेंच्या खातीर एक वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट कर. वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट तुजो तर करीत तांकां जाल्यार 100%, बिकॉज दे आर व्हेरी टॅलंटेड पर्सन्स. चायल्ड वीथ डिसेबिलिटी जे आहा ते टॅलंटेड आहा. ती फुलां करूंक शकता, क्रोशे करूंक शकता, स्टिचिंग वर्क, टेलरिंग, देर आर सो मेनी हँडीक्राफ्ट्स, डिफरंट टायप्स ऑफ हँडीक्राफ्ट, आर्टिस्ट, पेंटिंग्स. म्हाका उगडास आसा आमी ते डिपार्टमेंटान हितून संजय स्कुलान वचपी आनी थिंगासर अशे आर्टिस्ट आहले भुरगीं ती बरे पेंटिंगां करतात. तेंच्या खातीर एक वोकेशनल ट्रेनींग इन्स्टिट्यूट कर आनी तांकां एक बरी आमचे हितून कला एकाडेमीन एक जागो दी. तांकां एक सायडीक एक तांकां बरें घालून एक आर्ट गॅलरी कशी कर आनी तांकां दी की हे पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज, स्पेशल चिल्ड्रन खातीर ही गॅलरी आहा, डेडिकेटेड आहा आनी तेणी आवडून आपलो प्रोडक्ट थिंगा विकपाक जाता. एंड दे कॅन गेट सम एडिशनल इनकम फॉर देयर फॅमिली. खूब जाण उलयल्ले आहा स्पीकर सर. म्हाका दिसता आमी जर तर हें तांकां करून दीत जाल्यार दे वील ऑलवेज थँक अस फॉर दॅट, बिकॉज गोवोरमेंटान हें आमकां एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर करून दिलो वेर माय सन ऑर डॉटर इज टॅलंटेड एंड ही ऑर शी कॅन सेल हर प्रोडक्ट एट दीस प्लेस. स्पीकर सर, ऑटिस्टीक चायल्ड जे आहा पेरंट्सान, म्हाका दिसता हे आमी तेंच्या खातीर कितें तरी टायम फॉर गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज दिवपाक जाय. हें केरला गव्हर्मेंटान केलां पूण हांव मागता तुज्या कडेन not 16 hours, you give them 20 hours, because special child requires time from the parent. I know this. हांव खूब फाटी विजीट करता तांकां आनी मदर एंड फादर दोगांयची गरज आसता. आनी पाय जेन्ना कामाक वयता वो माय जेन्ना कामाक वयता, पायन घरा रावचो पडटा वो मायन घरा रावची पडटा. ते कोणा कडेन सांबाळना, नेबर, सोयरे आनी कोण हाडलो आनी ताका सांगलें राव आनी हे भुरग्याक पळय जायना तें स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवपाची गरज आहा. यू स्पीक टू द चीफ मिनिस्टर, कम आउट विथ सम सर्क्युलर that any of the teachers also, any of the government servant who is working and their son or daughter is
has got autistic problem, disability or differently abled, तेंच्या खातीर तेणी घरा वचपाक जाता, डॉक्टरा कडेन व्हर हो तेंकां एक्स्ट्रा टायम दी, 20 hours दी तेंकां स्पिकर सर, 20 hours दिवपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आनीक हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की सगळे जाण आर्किओलॉजीचेर उलयले आनी आर्किओलॉजीचो असो सब्जेक्ट आहा की मिनिस्टरान जर तर हेतून एक चेंज घडोवन हाडूंक शकता तूं. आनी हाव मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गॉट मनी, बट यूल हॅव टू मेक स्पेशल फायल्स करचे पडटले, कन्सल्टंट काडचे पडटले तुका, फायल करून तूं दिल्ली दिवचें पडटलें. आमी हाडल्या मिनिस्ट्री ऑफ कल्चराचे पयशे हाडले आमी फॉर लोवर फोर्ट ऑफ फोर्ट आग्वादा 25 crores, 25 कोटी हाडले आनी हो फोर्ट ही आदली जेल जी आहा विच इज पार्ट ऑफ द फोर्ट इज रेस्टोर्ड. मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, न्यू दिल्ली. इफ यू कॅन coordinate and make project reports of certain forts within the state of Goa, because we are talking from now 1961. तेन्नासून आयज पासून आमी उलयता वी आर गोइंग टू प्रिजर्व our forts, our archaeological sites. आयज पासून जायना आमचे कडेन स्पिकर सर. आमचो होच फोर्ट तूं येवन पयशी इन शापोरा, इट्स नॉट इन गुड शेप. काम स्टार्ट केला तेजेर, बट दॅट इज ऑफ द रॅम्प, दॅट इज फॉर द वॉकवे टू गो अप. बट वॉट अबाउट द फोर्ट्रस वॉल ऑफ द फोर्ट? इट इज क्रम्बलिंग, इट इज फॉलिंग डावन. फातर बिचार पावले ते, वचून पळया तुमी. म्हाका दिसता तुमी जर तर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चराक बरयत जाल्यार थिंगासून तूं पयशे हाडूंक शकता. प्रत्येक एक फोर्टाचो एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट कर. द नंबर ऑफ फोर्ट्स यू कॅन जनरेट मनी युअर सेल्फ स्पिकर सर. There is no need of any money to your department. Archaeologin तुका budget provision करपाची गरज ना, फायनान्सासून पयशे दिवपाची गरज, तुज्या अकाउंटानूच तूं पयशे जनरेट करूंक शकता. इतले पयशे आहा हिंगा, बिकॉज यू गो इंटरनॅशनल. मिनिस्टरान वचपाची गरज आहा. आमी जेन्ना गार्बेज प्लांट बांदलेलो आमी 3 countries गेले आनी पयले कशें चलता पळय ती टॅक्नॉलॉजी. तुमी वचून पळया. यू सी द आर्किओलॉजिकल सायट्स इंटरनॅशनल. And you see what is the model they have done over there. How they are collecting money and how much. एक entry भितर सरपाक म्हाका दिसता leader of opposition पासून जातलो $100, $200. They are charging single entry to go inside. And here we are charging 50 rupees, 100 rupees. कित्याक आमी तो स्ट्रक्चरूच सारको करूंक ना, आमी तो किल्लोच सारको करूंक ना. किल्ल्यान कितले वस्तू आहल्यो त्यो सोकला पडलेल्यो आहा. इवन दोज कॅनन्स आर फॉलिंग डावन. म्हाका दिसता इफ यू ब्रिंग मनी फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर यू कॅन रेस्टोर इट अँड पुट टू यूज, रायट यूज, अँड यू कॅन चार्ज 500 to 1000 rupees. स्पिकर सर, म्हाका दिसता जे फोर्ट सारके जाल्ले आहा ताका तुमी सारके चार्ज करा. म्हाका दिसता हिंगासर जे चार्जीस आहा एट रेज मागोज इज नॉट करेक्ट. यू आर चार्जिंग सम व्हेरी स्मॉल मनी. देर इज नो प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर इनसायड. म्हाका दिसता जे कॉफी शॉप घालूंक जाय आनी कितें रेस्टॉरंट घालूंक जाय ते घाला न्हू. हू इज स्टॉपिंग यू फ्रॉम डुईंग ऑल दीस? Let the people come there. कोण क्रिटिसाइज करता तेंकां तिंगाच करूं न्ही. बट वी नीड टू डू वॉट वी हॅव टू डू. वी हॅव टू डू. यू कॅनॉट से दॅट नो दिस इज नॉट अलाउड. हाऊ वी कॅन पुट अप दिस थिंग्स? आय थिंक स्पीकर सर, मिनिस्टर नीड्स टू वर्क ऑन थिंग्स वेर ही विल बी एबल टू डिलिव्हर. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Leader of Opposition. Speaker sir, I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, social welfare चे उलयतना I think most of the MLAs, सगळ्यांनी they have expressed their views. There are a few highlights that I would like to point out to the Honorable Minister. The budgetary provision, first of all, Speaker sir, of yours is below the revised estimates. आणि जे performance budget आहा, जे आमकां दिला, few things I would like to highlight from there. First, because जे pre-matric scholarship to SC students, a provision was made, a provision केल्ले 15 लाखाचे, आणि post-matric scholarship to SC students, हेजे provision केल्ले 18 लाखाचे. Now, after making these provisions, because it is seen that for the year 22-23, both the schemes of this department could not be utilized. Speaker sir, what are the reasons for this? Whether no students were available or whether SC and ST
जे भुरगे आहाय, they were not aware of this. The Honorable Minister needs to tell us about this. Speaker sir, जे pre-matric scholarship एक जे सफाई कर्मचारी मु 2 लाख provision आहले. हितूंतल्यान only 66,000 has been used. कन्यादान ही जी scheme आहा, हेका जे 25,000 मेळटाय for under this scheme is deposited as an FD and they are given after 12th. For this the provision was 10 lakhs. Out of this, Speaker sir, you have utilized only 6 lakhs 25,000. Speaker sir, the extension of ST scheme to SC mohalle, extension, provision was 55 lakhs. You have utilized only 24.84 lakhs. So why are these schemes not utilized? I think you need to express your views on the same, Speaker sir. Speaker sir, speaking about the social welfare schemes in general for general category SC, ST, EWS and the OBC. Now, I believe, and every time I highlight it, Sodanch I highlight kota ki there Sodanch delays ata. And the minister also gives the reason that financially, with the minute the finance gives him the green signal, ye poishe pautay म्हणून. पण हे पयशांचे स्पीकर सर कितलेशे आमगेले गरीब भाव भयण हेंगेलो घोराबो आज ह्या पयशांचे चलता स्पीकर सर. आणि you have to make sure that at least there is 1 month additional quota in advance this, because this is something that is very serious. कित्याक जायते गरीब आमगेले हे elderly जे आहाय, they bring their pharmacy needs, their medical needs, and they all come to all of us. All the MLAs here they come, because my amka mantrik phone maro botta, director ak phone maro botta. Speaker sir, this somehow has to stop. Now, I had filed a reply, and a question, and my reply LQ 12A on 18 July 2023. This was on all the schemes and the pending amount to the beneficiaries of social welfare schemes. And Speaker sir, to my surprise, a staggering 35 crores is pending in your department. Now, Speaker sir, there are 34,321 applications pending, and some are pending from 2016, not during your tenure. But Speaker sir, in the answer, of these applications, you have 3,072 DSS applications. They say that it is pending due to non-availability of bank-related details from 2016 onwards. I fail to understand that why is the government not acting? 8 years, 8 varsa zali. This government is not acting. There are 4,547 post-matric and pre-matric scholarship applications pending in the department from 2018. I believe you have written to them on 7th of June. In the reply it states. But why is this delay for so many years, Speaker sir? Speaker sir, 16 applications. Now these 16 applications are pending of intercaste marriage of SC. 2,027 applications are pending of Atal Asra Yojana. And this is a good scheme, and the Honorable Minister, I believe, has tried to implement it all over the state. But when there are so many applications pending, Speaker sir, 2,027 applications pending. Now, Speaker sir, there are 8 applications that are pending for grants of persons with severe disabilities from 2022. So I believe that I'm not blaming the minister. I believe the minister is quite capable enough. But right through, from the day I was an MLA, whenever we have demanded that these finance enka priority medpak jai. It is only when this finance he gets, he could perform, Speaker sir. Speaker sir, now this is an interesting part. In my reply, it also says there are 80 applications are pending for ex-gratia COVID victims from 2021. And 24,471 applications are pending of COVID relief to marginalized or unorganized sector. Now, Speaker sir,
in one of these reasons, it is stated that the reason given for non-availability is because of the Director of Health Services report. Now, whether these people, because सगळ्या आमदारा बरे येते असतात, ते 5,000 तांक मेटले काय. This is a huge amount, almost 21 crores, if you calculate the amount of applications that are pending, Speaker Sir. Speaker Sir, I request the Honorable Minister, while speaking on social welfare, that where the department is lagging, because you will have all the MLAs supporting you. No one wants these dues pending to their voters or to the innocent MLA Goinkar hai. He has to receive maximum finance. So I also request the Honorable Chief Minister, this is a very serious issue because people are dependent on these schemes. And right from the time where I agree to the sentiments of the people, ki there should be a evaluation done again. Check where je 2,000 rupees पावता है काय, 2,500 persons with disability या भुरग्यांक या family पावता काय, हेजेर तुवें एक म्हाका दिसता एक assurance आमकां हावजान दिवपाक जाय. Maybe the next financial year you implement it, but this is a very serious issue, Speaker Sir. Speaker Sir, speaking about archives and archaeology, now your budget, Speaker Sir, is 14.62% above the revised estimate. And amka solek khobara ki this archive of us was formed in 1595. It is one of the oldest archives. And it was, what is the role? Several MLAs I was listening have spoken about several sites in the archive department. Now the role, Speakers, of this department is because of its records and its job, preservation of this Goa's documentary. All this has to be preserved. And the cultural heritage it is for what? It is for the posterity, for all our future generations. Speaker Sir, there is a lot of records still with this agency, lying, Speaker Sir, with several sub-registers office, and Kepeche. Still it is lying there. And those some buildings are in dilapidated conditions, Speaker Sir. I believe that you need to acquire all these documents immediately, and the same documentaries are required to be preserved. Otherwise, if we don't preserve it, Speaker Sir, it is going to be lost forever. Speaker Sir, I request the Honorable Minister, and he is aware, or I could suggest that you have to establish a public record office also in South Goa. पणजेच्या गांवांत जेन्ना स्पीकर सर हो काणकोणचे सांगेचे जे लोक आहाय तांकां सगळ्यांक पणजे येवपा पडटा. And it is because they have to travel to Panjim for their old baptism certificates or something relating to inventory files. This, because I believe that the Honorable Minister should look at whether he could establish a public record office also in South Goa. Jay, you have said that you have started the commencement of digitization. What and exactly how many records have you digitized? How many is left? I believe the Honorable Minister should tell the House. Speaker sir, आज जेन्ना SITचो एक मोठो बोवाड जाला, and because of this SIT, these are practical things that I am bringing to the Mantri Nodre Mugarao Ata. Je म्हाका दिसता, as per your rule, you are allowed only 10 people in the whole day to go into your department. Now with this SIT people getting in, with the amount of things happening in the state, somehow that is injustice to these people going there. I think you need to look at streamlining at this particular process, because heritage policy je म्हाका दिसता तूं उलयला, and we had a calling attention also. You have promised us that in the next 1 year you would come out with a heritage policy. Because I believe, and I said during the calling attention as well, that this policy should be integrated with the heritage with tourism. Both of you, Speaker sir, have to work together. Speaker sir, I believe there are also failures of the archive department, because we have failed to protect and promote our archives. We have failed to protect their document. Scientifically, we have failed to preserve these. There is still a lot of scope that you have in this. We have failed to maintain and digitalize all these documents. So I believe that it is your responsibility to preserve these documents in a secured manner. Now, Speaker sir, we also need to ensure that staff thing hai.
the staff that are they should be, Speaker sir, they should have some integrity and commitment, because these are old documents. There are several cases where pages have been torn, and this is something that is known to all. So I believe, Speaker sir, the Honorable Minister needs to look at this very seriously. Jenna land grabbing issue high. After all these manipulations, the government, Speaker sir, needs to be more vigilant. Je advanced technology ha, I hope you will use this and store these documents and you will tell us, because this is not about us, it is about all our future generations, Speaker sir. Now, time and over again, this is one more aspect, and the Honorable Minister knows it, and I would ask him to clarify, because I think this is the fourth time, and I am given an assurance by the Chief Minister, and the Honorable Minister is aware about these places of historical importance. We need, Speaker sir, a new law to notify these places, and the Honorable Chief Minister said that the Honorable Amche Mantri hai, it will come under archaeology, it won't come under Goa Gazetteer. Speaker sir, historic and monuments connected to the first revolt, Chieftain Revolt, Goa Revolution Movement and Goa Liberation Movement. We were there, आमी दोघे आसले, जे Chieftaina functionak. And at that function, all the organizers, everyone, they expressed their views. हेजे एक refurbishment जावपाक जाय. Maka आशा हा, कित्याक he also holds it very close to his heart, that place and the people there. So I believe I request the Honorable Minister to give me an assurance जे refurbishment जावपाक जाय about this Chieftain Memorial Park हे जातले म्हणून. Now also जे menace जाता, जे म्हाका दिसता एक anti-social elements, they are seen at Azad Maidan, at Lohia Maidan, at Martyrs Memorial in Asolna, all these places, at Patra Devi, these are places of historical importance. You all need to do something. You see beggars around there, you see people playing cards, you see people just, some people are just without shirts, half naked, just moving around these places, because we have to protect. And we have to respect the sentiments of our freedom fighter. I believe that the Honorable Minister should also let us know what steps he is going to take, because of this, to protect these places. Now, जे heritage building hai, heritage site hai, I believe I have taken a lot of things, जे fort hai, Betulche Gaon, there's many other forts, you have taken initiatives. I believe there are several other forts. All these, म्हाका दिसता एक document जावपाक जाय, whether, I don't know whether you have a document, whether all these forts that are needed to be preserved, a study needs to be done. And whether you're going to look at this with a serious thing, म्हाका दिसता हें तुवें माननीय मंत्रीन हितून लक्ष घालपाक जाय. जे illegal construction जाताय at a lot of heritage sites. You also need to look at this very seriously with respect to Old Goa. जे heritage it is pending in the panchayat for so many months, so many years now, Speaker. Case is, it is taken 1 month, given 2 months, 3 months, 4 months. We need to protect these sites, Speaker. I believe that the Honorable Minister needs to also look into this and he needs to take further steps. जे हिंगा उलयले, जे आमचे बाब Michael Loboy उलयला, की a lot of sites should be given restaurants and whatever. But Speaker sir, we should not sell alcohol at these sites. I believe, especially at Agwada Jail, we were at a function, Honorable Chief Minister was also there, and the President of the Freedom Fighters Association. He expressed his views that it is not in Goa's interest that alcohol is sold, sale jata soryacho. Ye bond jaवपाक जाय, Speaker sir. These are places that are all our generations of the past. They have fought for all this, and we cannot sell alcohol in these places, because ek माननीय मंत्री कडेन I require an assurance today about the Chandor Heritage Village. What is the next step? When will you notify it? And when will we go together for an inspection? I believe you have to appoint a consultant. When will these things happen? I request you that this should be taken as a war footing, Speaker sir. Speaker sir, speaking about empowerment of person with disability, I believe technically I could see the sentiments that the Honorable Minister shares with these persons with disability, because
जेन्ना तो बर्लिनाच्या गांवांत गेलो, when he came back, and the way he celebrated with them, it shows that he has passion. There is no doubt about it for these persons with disabilities. But Speaker Sir, we need to know that these people face discrimination right from their early childhood. And we need to build awareness. Now this awareness, Speaker Sir, we need to tell or create awareness that this differently abled child has a lot of inborn abilities. आणि जे educators आहे, जे आमगेले teacher आहे, जे institution आहे, I believe with the early child care development or with the now NEP implementation of the NEP, there has to be coordination. There cannot be discriminations because about this हे जे special child आमगेले आहे. आणि एक special orientation जावपाक जाय टिचरांक. I believe they are unaware and some of them cannot understand the problems of these child, Speaker Sir. Now, I congratulate the Honorable Minister for the Purple Fest, but Speaker Sir, the basic problem, I think even the Prime Minister has congratulated him. Let him be the first, or let Goa be the first state to resolve these issues, because I believe, Speaker Sir, that the government has completely failed to show any sensitive approach towards these persons with disabilities. I'll tell you now, Speaker Sir. Now, there is no mechanism in the state in place to identify जे आमगेले graduate भुरगे आहाय, diploma भुरगे आहाय, they are provide them with jobs. Now, I have a reply. In this, Speaker Sir, जायते graduate भुरगे आहाय with autism. आणि I believe that the government needs to be a little sympathetic towards them by relaxing certain rules. आता LAQ 133 dated 1st August that I had put, in that म्हाका जबाब मेळ्ळा की 109 जाणांक 109 persons with disabilities are employed in various government departments. Now 9 of them are on temporary basis, 9 जाणां. And they have qualifications, because if you see, some are BCom, BCA, BA. And what is shocking, Speaker says, one that is a Bachelor of Engineer is working as an LDC. I believe we can definitely, Speaker, the government can utilize these people, keeping in mind, and take their service, Speaker, in better positions. I think the Honorable Minister needs to look into this very seriously. We spoke about their rights. So, right of persons with disabilities, or Act of 2016, which was notified on 4th September 2017. Speaker, sir, I think this is not implemented effectively. And I think the Honorable Minister shares the passion. All of us are with these children. Let us together look at, Speaker, sir, of Goa being the first state to implement the effectiveness of this Right to Persons with Disability Act, Speaker, sir. Now, I have a reply. And in this reply, in the same 1A, dated 1st August 23, you have stated that 31 buildings of yours are identified under phase 1 and 45 buildings under phase 2 to comply with Persons with Disability Act by making them accessible. Now, just making them accessible doesn't resolve the issues. Because je aaj maka dista 1A, the same question, subsection C, number of buildings or schools, street, public transports. I had put a question on all these things. And Speaker, sir, maka ek answer mela ki from the tourism department. Now it states 24 beaches are in Goa physically challenge friendly. Yeah, answer mela from the tourism department. I fail to understand, Speaker, sir. And it also states, the other day I was asking the Honorable Transport Minister, it says that only 16 bus stands in Goa, Speaker, sir, stand in these talukas are disabled friendly. Why this step motherly treatment? Speaker, sir, 63 basha je amge KTC bus hai, only 63 KTC buses are accessible for persons with disability. I asked the Honorable Minister that why is this? He said he's ordered almost 100 more buses. How many of them have this? He failed to give me an answer. Why are we not making this provision, Speaker, sir? Speaker, sir, I want to ask the Honorable Minister, what is the definition of a physically challenged person? What is the definition of a person with disability? And what is the definition of accessibility?
I think we need to have a clear thinking in our head. Soglyank ek understanding aspak jai. It is just not providing some ramp doesn't make that the facility is friendly for persons with disability. Speaker sir, just creating Magadista a ramp with just and no grab bars, no proper gradient, is that physical? Safe zata speaker, sarg zata. I believe it happened here in the Legislative Assembly, where it was highlighted by one of the news channels, where one child was lifted from the wheelchair and brought here. We are here making rules, Speaker sir, and then only a ramp was made. Speaker sir, is there any washroom, is there any toilet here that is physical in this particular Legislative Assembly? I would like to ask the Honorable Minister. I think, Speaker sir, these facilities of toilet, washroom for persons with disability is a must. Speaker sir, gadgets aspak jai. How many gadgets do we have for visual impaired and hearing impaired citizens? Do we have staff, like staff aspak jai, who can, Speaker sir, can facilitate the deaf and dumb by sign language? This is compulsory as per the Act. Do we have this in this place, or do we have this anywhere? Do we see this? Do we have proper parking? Parking una? Je tactile guide master for visually impaired. How many do we have? Speaker sir, je wheelchair assistance aspak jai at the parking site. Do we have it? So Speaker sir, I believe that the need of the hour is making each and everything accessible for persons with disability. You can take this step. The state will bless you. You will be remembered. Speaker sir, I believe that these persons with disabilities, right from the hospitals, cinema halls, government offices, holy places, shopping markets, restaurants, all of these demand this for these children, Speaker sir, because they are special children. Speaker sir, according to me, we are way behind in creating this accessibility to persons with disabilities. Now, the Honorable Sports Minister is also here, and I had asked him, he said before Chaturthi he would release this payment to these children, because there were no equipments and no sports facilities also provided. But he has agreed that he would look into it. I think we need to promote these people and give these people whatever they need, Speaker sir. Now, Speaker sir, I had written a letter when I was MLA, I think in the next month, to the Honorable Chief Minister to build a care center for person with autism. A care center bandpak. I believe you need to look at this, utilize these funds. He replied back to me. This is something that is a need of the hour. I believe that the minister, as a minister, you need to give an assurance that these type of care centers will be built on priority. The government must take steps, because to ensure that all these government buildings, public places, public transport is made accessible to persons with disabilities. Speaker sir, speaking on the last demand, river navigation, I believe that to get staff strength, how many number of posts are vacant? You need to possibly tell us. I believe that with regard to your ferry boats, there are, I think, 32 ferry boats in your fleet, and there are 17 routes. Now, how much of revenue is collected from the department? And officer building, it is in completely dilapidated condition. Has a structural audit been done of these buildings, Speaker sir? Now, the river navigation department or the R&D department, what is its role? Is its role, Speaker sir, it is limited? Is it limited only to ferry services? The Honorable Minister needs to tell us. Because I understand, Speaker sir, and I want to know whether the R&D plays any other important role apart from these ferry services. Speaker sir, the 7 rivers, Mandovi, Zuari, Sal, Terakol, Shapora, Mapsa and Kumbarjua, they have been designated as national waterways. And after this, the control and the management has automatically gone to the Inland Waterways Authority of India. Now, Speaker sir, I expect clarity from the Honorable Minister that
what is his role apart from the ferry boats with the R&D department? Speaker, sir, I believe that you, along with the tourism minister, you should look at taking cruise high, river cruise high. You should explore this in the state. Secondly, Speaker, sir, your river high, we have to protect them for posterity. It appears, Speaker, sir, to me that the government is not serious with these rivers. Speaker, sir, this government was not serious with Madai. And the same way, Speaker, sir, they have also compromised with these 6 rivers. I'm not personally telling him. But Speaker, sir, Goan should remember that on 10th July 2015, it was this BJP government that approved the proposal of the centre to declare 6 rivers as national waterways. Let us hope now that this, Speaker, sir, it is gone out of our hand. Let us hope that this coal transportation to these jetties are not constructed in the near future. And Speaker, sir, in my reply, LAQ 134, it says that you have around 545 staff and there are only 14 vacant posts. That means you have quite the staff strength and you are operating with 32 ferry boats. So whether you need to do, Speaker, sir, ye ferry boat hai, they are models of 1986, 1988, 1991. Whether these ferry boats are safe, the Honorable Minister needs to tell us. Speaker, sir, म्हाका दिसता बाब विरेशानूय हें काडलें. Solar electric hybrid high speed ferry boat. 3 crores 97 lakhs was spent on this, Speaker, sir. And the work order was issued in 2021. After 2021, and the payment was also given to the supplier. And now, as per my reply 160, I was surprised that this boat was kept floating at Penjim and till April 23, and the reason was that there was no proper manpower. And from 27 March, from 21 till April 23, it was just kept the line. Now, Speaker, sir, the reply also states on this 27 March that the government did not do any study pertaining to the feasibility, logistics and revenue generation before placement of the order and finalization of this solar electric high speed ferry boat. Now, I have a reply from the Honorable Minister, 160. He says on 27 March that the government has procured 3 ro-ro ferry boats at 24 crores. Now, Speaker, sir, I know he will do his study, but I hope the government has done this study about this proposal. Do you have this trained manpower to operate these ro-ro ferry boats? I need an assurance from the Honorable Minister as I end that you have to review the entire operation of your department and introduce innovative ideas into river navigation. And I social welfare, I think it is the duty of the Honorable Finance Minister also to provide what is required to this department. It cannot be because of paucity of funds, Speaker, sir, that this department and these people do not receive what they have to receive. So I expect an answer from the Honorable Minister on how he is going to go about all this. Thank you, Speaker, sir. Honorable Minister. Speaker, sir, I rise here to reply the cut motions placed on the various demands before this House. The first demand I would like to take up is empowerment of person with disabilities. Speaker, sir,
पयली सुवातेर आयज जे सभागृहान भितर चर्चा जाल्ली आसा चारय सगळ्या डिमांडाचेर. It is very healthy discussions that has taken place without accusation or without any fiery word or without any harsh statements. So I considered all these suggestions are very much needed for the improvement, because I believe all these departments were not taken very seriously in the beginning, because there was no discussion was taking place on these departments. You know, and for the first time, person with disability, empowerment of person with disability, when we speak about this department, आम्ही वो डिपार्टमेंट घेवपाक माननीय मुख्यमंत्र्यांनी अनाउन्समेंट केलो ते ह्याच खातीर की ह्या डिपार्टमेंटा कडेन बरे तरेन लक्ष वचपाक जाय, आनी हो जो सेक्टर आसा, हो जो सेगमेंट आसा, द मच नीडेड अटेंशन इज रिक्वायर्ड, एंड वी नीड टू really see how we can empower the person with disability in various sectors, like empowerment in their social life, empowerment in their education, empowerment in their health, or empowerment in their placements. या सगळ्या डिपार्टमेंटाक ह्या पर्सन विथ फिजिकल डिसेबिलिटी जावं पर्सन विथ डिसेबिलिटीज हांकां परत अटेंशन दिवपाक जाय. म्हणूनच हांव समजता की ते पर्पल फेस्ट वॉज अ रिजन. And then after we came to know, and the sensitization eyes, whatever has happened, and all those our members, honorable members in the house, realized the importance of this issue, and they have come out with various suggestions. And I take all the suggestions in a very positive manner. आम्ही पळयतात की पर्सन विथ डिसेबिलिटीज म्हणटा तेन्ना इट इज नॉट जस्ट पेमेंट ऑफ सम अमाउंट, मंथली अमाउंट. आम्ही पयले फावटी हे डिपार्टमेंट घेतले तेन्ना आम्ही पळयलें आसा की पयलीं केन्नाय खंयचेय फॉर इयर्स टुगेदर द पेमेंट्स वेर नॉट हॅपनिंग टायमली. नाव इफ यू सी, आम्ही जे 6 महिन्यापासून जे पेमेंट बॅलन्स उरताले, 4-5 महिने पेमेंट बॅलन्स उरताले, पेंडींग उरताले, ते आता तुम्ही पयले जर जाय जाल्यार म्हयन्याक रेग्युलरली पेमेंट येतात. आनीक आमकां खुशी आसा की एखादे वेळ हातून भितर एनहान्समेंट करपाक जाय जर जाय जाल्यार वी वील टेक इन टू कन्सिडरेशन, ऑर वी वील सी दी अदर स्टेट्स इन ऑल ओवर इंडिया हाव दे डू इन दीस. म्हाका दिसता की वी आर एट अ बेटर, पूण हांव केन्नाय म्हणना की आमी बाकीच्या पळयल्यात ताचे परस आमी काम करपाक चड जाय, आनी त्या खातीरच हांव म्हणटा की पयले फावटी हे सगळे सेन्सिटायझेशन जाल्लें आसा, एंड वी वील सी दॅट आमचे जे कितें तुमी म्हणटात की 9 कोटी आयले, आनी तातूंत भितर आमचे जो इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जाय आशिल्लो, एक्सेसिबिलिटी करपाक जाय आशिल्ली, वेदर इट इज इन पब्लीक ऑफिसीस ऑर इन द प्रायवेट ऑफिसीस ऑर इन द ट्रान्सपोर्ट ऑर इन द एज्युकेशन ऑर बिल्डिंग्स, हे सगळें करता आसतना आमी घेतिल्ले आसा. आनीक म्हाका दिसता की आमी जे पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ले कोणाकय, the contractors have not taken up it very seriously, and for last 1 year I am reviewing it, and we have taken other steps also, other mode also, how to execute them. And I think in a year's time, out of 9 crores we could see to that ह्याच काळान भितर 22 बिल्डिंगो आमच्यो आयज एक्सेसिबल जाल्ले आसात. आनी आमी पळयला की एखादे वेळ हांव म्हणना की तुमी जे बीचीस एक्सेसिबल जाल्ले आसात ते तितके बीचीस एक्सेसिबल जाले ना. बट आय रियली आय एम रियली टेकिंग कीन इंट्रस्ट इन डेव्हलपिंग ऑल दीस थिंग्स. त्या खातीर हांव पयले सुवातेर ह्या डिपार्टमेंटाचे जे कोणी आमकां सजेशन केल्ले आसात, ती इनकम क्रायटेरिया फ्रॉम 24,000ची इनकम हांव ते हाजे बरोबर घेता, कारण दीस डिपार्टमेंट इज इन दी फॉर्मेशन स्टेज एंड वी डू नॉट हॅव अ डिपार्टमेंट, सेपरेट डिपार्टमेंट एज ऑफ टुडे. सो एलोकेशन ऑफ बजट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड टू बी डन, एंड वी नीड टू रियली आमचे जे ऑफिस आसा ते सेटअप करपाक जाय. त्या खातीर आमी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन फायल धाडले आसा, एंड इट वील कम विथ देअर सजेशन्स. आतां ही कट मोशन सांगा, हांव घेता आसतना सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचेरच उलयता. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आयज आमच्यो वेरियस स्किम्स आसात. विजय बाबांनी खूब बरी सजेशन केल्ले आसा. फॉर लास्ट फ्यू इयर्स सम ऑफ दी स्किम्स वीच वेर फ्रेम्ड वेर
नॉट रियली इम्प्लिमेंटेड किंवा तांचे कडेन जे बजेटरी एलोकेशन आशिल्ले वे आर नॉट युटिलायज. सो फायनली allocation for this year was zero and nil and implementation nil. अशो खुबश्यो स्किमी आसात त्यो गेल्ल्यो आसात, पूण ज्यो स्किमी रियली आमी काम करून घेतिल्ले आसात, ज्यो समाजा भितर जाय आसात त्यो स्किमी आमी बऱ्यो केल्ल्यो आसात. फॉर एग्जाम्पल अटल आसरा योजना ही आयज आमी मोठ्या प्रमाणात घेतात. तुम्ही एप्लाय केल्या नंतर 3 म्हयन्या भितर अटल आसरा योजनेचे बेनिफीट तुमचे कडेन पावता. तुम्ही आयज पहिले जर जायत 1,39,000 सुमार आमचे DSS आसात, तातूंत भितर विधवा महिला आसात, तातूंत भितर आमचे सिनियर सिटीजन आसात, तातूंत भितर आमचे पर्सन विथ डिजेबिलिटीज आसा. पर्सन विथ डिजेबिलिटीक 2,000, 2,500 आनी 3,500 हे तांच्या डिजेबिलिटीच्या अनुसार तांकां मेळटात. आमी जे विडोज आसात, ऑल दोज विडोज विच आर बिलो 60 years they get 2,500 आणि आमच्या खुबशा मेंबरांनी म्हणलेले आसा की तातूंत भितर तुमी समानता हाडपाक जाय आणि युनिफॉर्मिटी हाडपाक जाय. हाच्या खातीर आमी काम करतले. अशें आसात, फेल्युअर ऑफ द गव्हर्मेंट टू इफेक्टिवली इम्प्लिमेंट सोशल वेलफेअर स्किम्स. The Directorate of Social Welfare providing different types of 65 schemes to other backward classes, scheduled castes, minorities, persons with disabilities, etc. Failure of government to provide timely assistance to beneficiaries of social welfare schemes. Directorate of Social Welfare providing financial assistance under different schemes from time to time, and they are very regular. Failure of government to provide timely benefit under the social welfare schemes to other backward classes. Post-matric scholarship for OBC student. The number of beneficiaries for the last 5 years is 12,533 and expenditure incurred to the tune of 2,906.76 lakhs. Pre-matric scholarship for OBC student. This number of beneficiaries for last 5 years is 16,544 and expenditure incurred to the tune of rupees 617.88 lakhs for last 5 years. Atal Asra Yojana, the number of beneficiaries for last 5 years is 807 and expenditure incurred to the tune of 1081.55 lakhs for last 5 years. Welfare of Dangar schemes. Under this scheme, 8 schemes are formulated for Dangar communities, including Atal Asra Yojana. The number of beneficiaries for last 5 years is 578 and expenditure incurred to the tune of rupees 1024.76 lakhs for last 5 years. Failure of the government to provide, dusri cut motion asa, failure of the government to provide timely benefit under social welfare schemes to tribal community. Directorate of Social Welfare under DSS rupees 2,000 per month providing 13,160 number of beneficiaries to tribal community amounting to rupees 31.50 crores per annum. Failure of the government to provide timely benefit under social welfare schemes to scheduled caste community. Post-matric scholarship for SC student. The number of beneficiaries for last 5 years is 537 and expenditure incurred to the tune of 87.18 lakhs. Pre-matric scholarship for SC student. Speaker sir, I'm just getting palpitations. I think the sugar is low or something. Just take a seat. उद्या